Calling attention, Sri Vijay Sardesai. Fear and anxiety in the minds of people, especially the persons with disabilities and senior citizens who have to access government buildings and public transport, which are not barrier-free for such persons. The steps the government has undertaken to audit and prepare a plan to make all public infrastructure and government offices barrier-free for the persons with disabilities and for senior citizens. Sir, Accessible India campaign with the Central Fund. Under the Accessible India campaign, the Government of Goa has undertaken significant measures to enhance accessibility in public buildings. In the first phase, the government has identified a 30 number of buildings to be made accessible. The appointed agency, the Public Works Department, PWD, is responsible for executing these tasks. During this phase, the focus has been on non-civil work, which includes modification and installation that do not involve the structural change to the buildings. These non-civil works include installing ramp and handrails, setting up accessible signages, implementation tactile flooring, installing accessible restroom, providing assistive devices and technologies. In the second phase, the Accessible India campaign, the Government of Goa through the PWD is in process of carrying out civil work. The phase involves the more extensive modification, which will include structural alteration to create barrier-free access, construction of elevators or lift, widening doorways and corridors, renovation existing facilities to meet accessibility standards. In phase 1, the work done for 41 crore 80 lakhs 466.3 under the Accessible India campaign, and this work was assigned to PWD. 20 buildings have been completed for the creation of barrier-free environment. Accessible India campaign state fund. In addition to the central fund initiatives, the Government of Goa has allocated budget of rupees 9 crore for a state-sponsored initiatives under Accessible India campaign. This initiative aims to make the 45th number of the government building accessible to the person with disability. The implementation of this accessibility enhancement will be managed by the Public Works Department. The planned improvement under the state fund initiatives include construction accessible entryways and exits, installing the accessible pathways and parking space, upgrading the facilities to be the wheelchair accessible, ensuring auditory and visual aids are available for the individuals with hearing and vision impairments, modifying interior to include accessible sittings, service counters, and other public amenities. White order dated 4/10/23, Chief Secretary has nominated PWD as the nodal officer for carrying out the audit of all the government buildings to formulate the guideline for the effective implementation to maintain the standard as per Accessible standard outline in the Right Person with the Disability Act, RPWD Act of 2016. By undertaking these initiatives, the Government of Goa is committed to create an environment where the person with disability can access the public building and services without barrier. In the view of above, there should be no fear and anxiety in the mind of the people, especially the person with disabilities. Circulate kar de. Okay, circulate. Circulate kar same de. Honorable Speaker, Yes. in this issue, as the Honorable Chief Minister has said, as far as the buildings are concerned, as far as the transport is concerned, Section 41 of the Persons with Disability Act 2016 speaks of, I'll just read this, facilities for persons with disabilities at bus stops,
railway stations and airports conforming to the accessibility standards relating to parking spaces, toilets. I'm talking about at bus stops, because that you will have to start making. Our bus stops are simply bus sheds. In B, it speaks of access to all modes of transport that conform the design standards, including retrofitting old modes of transport. That means whenever these old buses are there, even some step if they can be made, make it compulsory for them to put it. And even the Kadamba buses, because that will give them that at least to move. I'm not saying everyone should have that back door opening and put a wheelchair, but at least that what can be done, because this is provided here. So if anything else, assurance. Sri Because sir, Lobo, Sri Michael Lobo. I am the mover. Mare. Jack Pelur. He's a mover. He's a mover. Speaker sir, मुख्यमंत्र्याने एक बरो व्हडलो फिगर दिला. In the first phase, work done of rupees कितले 41 crore आहे. 41 crore ते. शे ते कोटी बी म्हाका पळयल्या भंय दिसता सारखे. स्पीकर सर, एक खरी खबर आहा की स्नेल स्पेस म्हणटा पळय अशी सारकी स्लो आमचें काम चालू आहा. आयकुपाक बरें दिसता, पूण एक स्टेटमेंट जर वाचलो तुमी, there is no point in organizing events if newly constructed buildings are not going to be accessible for persons with disability. हो स्टेटमेंट कोणाचो म्हजो न्ही. हो स्टेटमेंट प्रेसिडेंट ऑफ डिसेबिलिटी रायट्स असोसिएशन ऑफ गोवा एवेलिन डिसा म्हणटाली, ताजो हो स्टेटमेंट. हो पयलो हांव तुमकां स्टेटमेंट वाचून सुरवात करता. स्पीकर सर, हो मुवमेंट बॅरियर फ्री आनी डिसेबल्ड फ्रेंडली करपाचो जो आहा, हो जो स्लो चलता हांव जे म्हणटा, तर सरकार जर येदो व्हडलो इशू इग्नोर करूंक लागले जाल्यार प्रायवेट कंपनी नेक्स्ट जातले, तेच करतले. एक घरांतले भायर सरले, बस धरली आनी गव्हर्मेंट ऑफिसान गेलो, हें एक नॉर्मल मनशाक इजी, पुणून दीस बिकम्स अ चॅलेंजींग टास्क फॉर डिफरंटली एबल्ड पर्सन. स्पीकर सर, 2011चे सेन्ससा प्रमाणे 33,012 लोक डिफरंटली एबल्ड गोंयांत आसात. तातूंत जर तुवें सिनियर सिटीजन एड केले जांकां मोबिलिटी इश्यूज आसा, जाल्यार नंबर ऑफ पीपल हू नीड बेटर एक्सेसिबिलिटी ही वाडटा. 26 डिसेंबर 2022 सोशल वेलफेअर मिनिस्टरान एक पेपराक सांगलें की दो द टेंडर्स वेर फ्लोटेड अबाउट 4 years ago, we have sped up the work of making buildings accessible for specially abled persons. We will complete the work in 4 months. We have planned to make 200 buildings disabled friendly. हो आमचो स्टेटमेंट बाब सुभाष फळदेसायाचो, मिनिस्टर फॉर सोशल वेलफेअर. 5 फेब्रुवारी 2024 म्हळ्यार 2 वर्सां नंतर एक रिप्लाय आमकां असेंब्लीन मेळटा की 45 बिल्डिंग्योच आयडेंटिफाय जाल्या म्हणून. तो म्हणटा 200, हांगा येता 45. ताजे खातीरूच हांव हें स्नेल स्पेस म्हणटा तें स्पीकर सर जस्टिफाय करता. म्हाका दिसता ते भशेन अशें की आतां मुखेलमंत्र्यान सांगलां की चीफ सेक्रेटरीन ऑर्डर काडल्या आनी PWD नोडल एजन्सी म्हणून अपॉयंट केल्या. एज अ रिजल्ट ऑफ वीच म्हज्यान म्हणूंक जायना की तुमी सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाच्या हातान हें दियात म्हणून. नाजाल्यार हांव म्हणपाचो ताणें पर्पल फेस्ट बरें केलें, हें केलें, चल ताजेच हातान हें सगळें दी म्हणून. पूण तें आतां म्हणूंक मेळना, कित्याक तुमी ऑर्डर डेटेड 4/10/2023 चीफ सेक्रेटरी हॅज नॉमिनेटेड PWD एज नोडल ऑफिसर. सो आतां स्पीकर सर, 23 आज मेरेन कितें जालां हें जर विचारपाक गेले जाल्यार आमकां उत्तर अशें दिलां, एक्शन इज इनिशिएटेड टू मेक ऑल द गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स डिसेबल्ड फ्रेंडली इन अ फेज्ड मॅनर एंड द सेम इज अंडरटेकन ऑन प्रायोरिटी बेसीस. हें म्हाका उत्तर दिलां स्पीकर सर गेले खेपे. म्हणटकर प्रश्न कितें आशिल्लो, the list of all government buildings that are not disabled friendly, along with the details of that the buildings are fitted with requisite facilities such as ramps, lifts, the cost of the facilities and the time period for implementation. उत्तर स्पीकर सर दिता ताजेर सरकार सिरियस आसा अशें दिसना. न्यूली कन्स्ट्रक्टेड सायक्लोन शेल्टर्स हे खंय जाल्यात, सगळे तालुक्यांनी जाल्या. पंचायत घर जालां रेश मागोस, गोवा वेल्ल्या, सोडिया, सिओले. These are not accessible for persons with disability. I mean, I've got documents to prove this. ताज महाल जो आहा स्पीकर सर, ओजळ हांव मुखेलमंत्र्या कडेन गेलो उलोवपाक एक भुरग्यांचो इशू. तो एक
हाजेर पेपराचेर रोखडेंच आयलें की जे ताज महालाक सदां क्रिटिसायज करता तो आनी मुखेलमंत्री बरें कितें उलयतात म्हणून सो कितें ताज महालाची डील केल्ले भशेन सो आतां तो न्यूली रिनोवेटेड ताज महाल जाला म्हणल्यार कला अकादमी तोय एक्सेसिबल ना फॉर पर्सन्स विथ डिसेबिलिटी मोपा एअरपोर्ट ना स्पीकर सर सो हाजो अर्थ कितें की एक्सेसिबिलिटी फॉर पर्सन्स विथ डिसेबिलिटी म्हणल्यार फक्त रॅम्प एट एंट्रन्स न्ही स्पीकर सर ताका रेट्रोफिटींग तो म्हणटा ते भशेन लिफ्ट्स एक्सेसिबल टॉयलेट्स ब्रेल सायनेज टॅक्टायल सायनेज रिजर्व पार्किंग हें सगळें आसपाक जाय स्पीकर सर आनी चड करून नव्यो पब्लीक बिल्डींग ज्यो जाल्या तातूंत आनी ताजे खातीर ते अशें म्हणटात की खंयची गव्हर्मेंट बिल्डींग ओपन करचे पयलीं तांणी NOC हाडची स्टेट डिसेबिलिटी कमिशनरा कडच्यान म्हळ्यार जे भशेन ऑक्युपन्सी घेवपाक तुमी टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंटा कडेन वतात कित्याक टावन प्लॅनिंग मंत्र्याक तुमी नंबर 2 पोजिशन दिल्लें आहा आनी तें सामकें इम्पॉर्टंट जाता की ताजे शिवाय तुजी ऑक्युपन्सी मेळना तशी ऑक्युपन्सी घेवपा खातीर हांव आतां डिमांड करतां की स्टेट डिसेबिलिटी कमिशनरा कडेन धाडचें थंय तुमकां कसलो टॅक्स बी पडचो ना तो म्हणटो रॅम्प कर हें कर आनी केलें जाल्यार सारकें आहा म्हणून सो फायनल कॉन्ट्रॅक्टराक पेमेंट मेळचे पयलीं ह्या स्टेट डिसेबिलिटी कमिशनरा कडच्यान NOC घेवची अशें PWDन डिसिजन घेवं येता मुखेलमंत्री PWD मिनिस्टर आहा नोडल एजन्सी आसा आनी आज हें कॉलिंग एटेन्शन रिप्लाय करता स्पीकर सर एक अशें म्हणणें आहा की इम्प्रुवींग एक्सेसिबिलिटी ब्रिंग्स अबाउट इन्क्रीज्ड क्वॉलिटी ऑफ लायफ क्रिएट्स मोर इंडिपेंडन्स एंड बेटर सोशल इंटिग्रेशन हें सोशल इंटिग्रेशन म्हणजे चड गरजेचें नॉट जस्ट फॉर पीपल विथ स्पेशल नीड्स बट ऑल्सो सिनियर सिटिजन्स जाणटे लोक जे आहा गव्हर्मेंट बिल्डिंगांनी वता मोबिलिटी तांकां इश्यूज आहा तांकां आनी पब्लिकाक पसून हें सोशल इंटिग्रेशन जावपा खातीर हें आमी कॉलिंग एटेन्शन हाडिल्लें आहा देव बरें करूं Michael Lobo. आयचो जो मुद्दो आहा कॉलिंग एटेन्शन टेबल बाय बाब विजय सरदेसाय एंड कार्लूस बाब हो इम्पॉर्टंट आहा स्पीकर सर 2012 ह्याच सभागृहान हांवें क्वेश्चन मांडलेलो आनी हो क्वेश्चन बरो लेंदी गेलो आनी मिनिस्टरान रिप्लाय दिलो तितून आमचो आदलो चीफ मिनिस्टर मनोहर भाई पर्रीकरान तेणें रिप्लाय दिताना तेणें उणशे 10 मिनटां उलयलो हेचेर की this government will do all the things required for person with disabilities or special children asu accessibility to beach asu आणि तेन्ना आमी मुद्दो काडलेलो की बार्देजान खंयची बिल्डींग एक्सेसिबल आहा फॉर PWDs ते आमकां दाखय म्हणून खंयची बिल्डींग एकूय ना स्पीकर सर आयज हे गजालीक आयज 12 वर्सां जाता स्पीकर सर 12 years and we are still talking about giving them ramp giving them these are small things speaker sir we do not require accessible India campaign central fund तो व्हडले ने बिल्डिंगींग आतां आहा तेका यूज कर हे बारीक वस्तू आमी मागता स्पीकर सर आमी मुख्यमंत्र्या कडेन मागता की he was there also in this assembly he was chairman of GSIDC हांव म्हणटा की आतां जे म्हापशां बार्देजान आसूं कित्याक पणजे आतां स्मार्ट सिटीन घोडे केलां आसतलें ना एक स्मार्ट सिटीन केलां आसतलें पूण आख्खे बार्देजाचें उलयता हांव स्पीकर सर कितलीं गव्हर्मेंट ऑफिसां आहा कितलीं स्कुलां आहा कितलीं गव्हर्मेंट एडीड स्कूल्स आहा आनी कितलीं गव्हर्मेंटाचीं स्कुलां आहा ही म्हापसा कोर्टान स्पीकर सर म्हापसा कोर्टान एक दीस वचपाचें तेदूस एकटो कोण व्हील चॅरार येयलो म्हापसा कोर्टान हांवूय आसलो थिंगा आतां तेका वयर कसो व्हरप 4 जाणांनी उबारून तेका वयर व्हेलो तेका सेकंड फ्लोरार वचपाक जाय आसलो सेकंड फ्लोरार 4 जाण मनीस उबारून तेका सेकंड फ्लोरार व्हरता लिफ्ट ना थिंगा टॉयलेट आहा म्हणल्यार थिंगा पर्सन विथ डिसेबिलिटी तांकां कांयच ना म्हणजे दवरपाक कांय ना थिंगा म्हणजे ही स्थिती जी जाल्ली आहा आमचो चीफ मिनिस्टर PWDचो मिनिस्टर आहा आनी चेअरमॅन GSIDCचो आहा तेणें ताबडतोब आयज आमकां सगळे सभागृहाक एक उतर दिवचें की आपूण फाल्यांच्यान ही कामां सुरवात करता म्हणजे दीज आर स्मॉल थिंग्स स्पीकर जर व्हडले कोट्यांनी पयशे नाका एका कोट्यांनी पयशे नाका हांव सांगता तुमकां 2 कोटी भितर एक बारीक गजाली जाग्यार घालूंक जातले लायक रॅम्प गोईंग अप ते होल्ड करपाक तेका हँडल मागीर थिंगासर लिफ्ट थोडे बिल्डिंगेचे लिफ्ट चलत ना सब रजिस्ट्राराची बिल्डिंग म्हापसा जी आहा
ती आतां लिफ्ट सारकी गेल्या कित्याक असेंब्ली सुरवात जाता म्हणून असेंब्ली सुरवात जाता म्हणून लिफ्ट सारकी गेली म्हणजे कोणाक काय पडोनूच वचोंक ना स्पीकर सर हांव चीफ मिनिस्टरा कडेन मागता आय नो ही इज डुईंग लॉट ऑफ वर्क सगळे डिपार्टमेंटाचे फायनली तेजेच कडेन येता पूण हे पर्सन वीथ डिसेबिलिटी एक्सेस तांकां टॉयलेट फॅसिलिटी तांकां स्पेशल रूम बसपाक तांकां जे जे वस्तू लागता हे सगळे गव्हर्मेंट बिल्डिंगांनी पयले प्रोवायड करच्यो हे उतर आमकां चीफ मिनिस्टरा कडसून आयज जाय स्पीकर सर बिकॉज ही इज होल्डिंग बोथ द पोर्टफोलियोज जे फायनान्साचो मिनिस्टर तो GSIDCचो चेअरमॅन the chief minister. You don't have to hold portfolios. अरे ना PWD त्याच्याच कडे This alone means that there is a chief minister for town planning, there is chief minister for tourism, there is chief minister for कोणतो fisheries. तो बाबा ओगी पळयता घुसपाता पूण अशे सगळे चीफ मिनिस्टर आहा स्पीकर सर प्रूफ जाले तो उलयता ताजेर पळय चीफ मिनिस्टर फॉर टुरिझम सारकें प्रूफ जालें स्पीकर सर हाजेर कित्याक तांचोच आमदार सांगता ही इज इन चार्ज ऑफ दीस एंड दॅट एंड ही इज द मिनिस्टर ऑफ PWD. See, the work which will be executed will be by GSIDC or PWD. So CM is the minister for both. हांव मागता CM कडेन हे तांकां आमी करून दिवपाचो आमी आमचो कायदो स्पीकर सर हे वी आर स्पीकिंग इन पार्लमेंट म्हणजे पार्लमेंटानूय प्रायम मिनिस्टर उलयला हे फाटल्या दिसांनी चीफ मिनिस्टरूय खूब फाटी उलयता आदलोय मुख्यमंत्री उलयता पूण आमी दिवंक पावोंक ना आयज पासून दिवंक पावोंक ना हे दिवपाची गरज आहा स्पीकर सर थँक्यू श्री दिगंबर कामत. स्पीकर सर हावसाचे मुखार जें कॉलिंग एटेन्शन आसा आनी जाचेर आमी आज सगळे जाण डिस्कस करतात तें अत्यंत म्हत्वाचें कॉलिंग एटेन्शन आहा. रायट ऑफ पर्सन्स वीथ डिसेबिलिटीज एक्ट जो आसा हो रायट आमी पयलीं एक तेप आशिल्लो की आमी तांचे कडेन दयेन पळयताले काकुटायेन पळयताले आज हो तांचो रायट आसा हें तांकां दिवपाकूच जाय जें कितें तातूंत भितर प्रोवायड केलां आतां बाब कालूश म्हणपा लागलो पळय बस स्टॉपाचेर तर इट हॅज टू बी फ्रेंडली तुगेले सिनेमाक गेले इट हॅज टू बी फ्रेंडली हें तांकां दिवपा जाय दीस इज देर रायट आनी जगभर सगळे कडेन तांकां त्या भशेन आसता म्हणजे तांकां पार्किंग सेपरेट आसता तांकां खंयी गेले जाल्यार तांकां ट्रान्सपोर्टाचें हें सेपरेट आसता अशे पद्दतीचें चलता. गोंयांक म्हाका दिसता एक नव्यो बिल्डिंग्यो ज्यो जातात सरकाराच्यो थंय सँडींग इन्स्ट्रक्शन्स दिल्लीं आसतलीं अशें हांव गृहीत धरतां की दे हॅव टू बी दीस डिसेबिलिटीज फ्रेंडली म्हणजे ताजे प्रमाणे एक्टा प्रमाणे ते प्रोवायड करपाकच जाय. प्रश्न उरता तो ओल्ड बिल्डींग इतल्यो आसा की थंय करप कितें ताजेर सरकारान मातशें लक्ष दिवपाक जाय ताजेर प्रायोरिटी घेवन म्हणजे ज्यो बिल्डिंग्स आर फ्रिक्वेंटली विजिटेड त्या बिल्डिंगेनी इमिजिएट इन्फ्रास्ट्रक्चर हें जर प्रोवायड करत जाल्यार खुबशी रिलीफ त्या लोकांक मेळटली. म्हाका याद जाता की इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवलाच्या वेळार तांणी एक मुवमेंट केल्लो की आमी पिक्चरां कशीं पळोवप हातूंत ESCच्या थिएटरां भितर आनी तेन्ना मागीर मिटींग जावन डिसिजन जालें की तांचे खातीर एक ल्हानशें कॅप्सूल लिफ्ट बसोवप आनी तातूंतल्यान तेन्ना म्हणजे वेलेन दिसा होच तेन्ना तांचो प्रेसिडेंट आशिल्लो आनी तातूंतल्यान एक कॅप्सूल लिफ्ट थंय तयार जालें जाचो फायदो तांकां पिक्चरां पळोवपाक वचपाक जालो. आज सगळे कडेन हो तांचो रायट जाल्लो आसा आनी आमी तांचो रायट तो डिनाय करपाक शकना. वी हॅव टू मेक प्रोविजन म्हणजे चीफ मिनिस्टरा कडेन मागणी आसा आनी टायम बाउंड करचें म्हणजे ओल्ड बिल्डिंग्स खूब आसा जेन्ना पयलीं नाशिल्लें हें थंय चड प्रॉब्लेम जाता. ते नवे बिल्डिंग्स आसा तातूंत ते रॅम्प करतात तातूंत ते रेलिंग लायतात थोडे कडेन थोडे बिल्डिंगेक लिफ्टी आसा थोडे बिल्डिंगेक लिफ्ट ना जाल्यार थंय कितें जाल्यार ऑल्टरनेटीव करचो पूण ते आत्ता ताजे बरोबरच ते बस स्टँड आसतात बस स्टँड म्हणपा वटेना बस स्टॉप म्हणना बस स्टँड आसतात मोठे जंक्शन आसतात बस स्टँडाची थंय तांचे खातीर सेपरेट अरेंजमेंट किंवा आनी खंय हॉस्पिटलांक गेले जाल्यार तांचे खातीर वेगळो अरेंजमेंट हे पार्किंगा खातीर सेपरेट जागो आनी तांचे भितर त्या गाडयेक त्या जाग्यार गाडी दवरली दुसऱ्यान कोणें जाल्यार ते सामकें ताका पेनल्टी सारके मारता ते काकूट करना कोणाची अशें मातशें जर एक प्रोविजन ज्या जाग्यार फ्रिक्वेंटली विजिटेड बिल्डिंग्स आसात त्या जाग्यार सुद्दां जर हें इमिजिएट जर इम्प्लिमेंट करत खुबशी रिलीफ तांकां मेळटली अशें हांव मागतां ते मुख्यमंत्र्यान करची अशें ताचे कडेन विनंती करता. Because sir, when it comes to disabled persons, because sir, I would like to point out the Goa SDG index जे आमी हे बुक प्रिंट केला हो प्रिंट केला तो बरो आसता पूण मुख्यमंत्री आतां जायते सांगता पूण म्हाका दिसता की सरकार
खंय तरी आज चुकला आनी ह्या बुकाचे प्रिंटूय करपाक चुकला आनी SDG 10 आनी 10.2 वी टॉक अबाउट रिड्यूस्ड इनइक्वॉलिटीज आनी इन रिड्यूस्ड इनइक्वॉलिटीज आम बुकाचे चोयल जाल्यार देर इज नथिंग ऑफ प्रोवायडींग एनीथिंग फॉर दीस डिसेबल पीपल. बिगस्ट फेलियर ऑफ गोवा गव्हर्मेंट टुडे. वी आर ट्रायing and we have seen that our state talks of becoming number one in these SDGs. And when we are talking about becoming number one in press, the actual situation over here, 10.2 should talk about what we should be doing to make sure that we become number one. But ह्या बुकाचेर प्रिंटूय ना आनी हेजे कांयच बरयल्लो ना की what we are going to do, because goal 10 which strives to reduce inequality within and among countries by empowering and promoting the social, economic and political inclusion of all, including persons with disabilities. आमगेलो जर तर लास्ट स्कोर चोयल जाल्यार SDGचो on goal number 10, it shows we are in yellow. Green आहे ते जायत बरें आसताय. So yellow is 50% or 50% less. That means आमी आतां हे रॅम्पाचे उलयताय, आमकां तेजे भायर आमकां कांय कळना. हाव वी आर गोइंग टू मेक देम सोशली, इकॉनॉमिकली, पॉलिटिकली इन्क्लुसीव. आम वयल्यान तेंगे पयशे स्किमी पयशे सारके दिनाय, तो टॉपिक सेपरेट. सो वी आर टॉकिंग ओनली ऑफ रॅम्प्स. बट वॉट आर वी गोइंग टू डू टू मेक देम empowered and to bring our SDG goal number 10 up? We need to have an assurance today की SDG goal number 10 ह्या बुकाचेर प्रिंट आनी करपाची गरज आहा. एक अमेंडमेंट हाडून आनी एक भितर इन्क्लुसीव घालपा जाय की ह्या वर्सा ह्या फायनान्शियल बजेटाक कसली वर्क ऑर्डर पावस करतलो. That will improve our score in the SDG goal number 10. That is what we want assurance on this floor for today's this calling attention, Speaker sir. Thank you. श्री विरेश बोरकर. खूप गरजेचो हो विषय आसा आनी ह्या विशयाचे पयलू पासून आमी उलयल्ले पण अजून पर्यंत तेजें सॅटिस्फॅक्शन तरी कोणाकूच मेळोंक ना. मेन म्हटल्यार आतां तुमी स्मार्ट सिटी पळयता. स्मार्ट सिटी आतांच आमी नवीनूच कन्स्ट्रक्ट केल्या आनी स्मार्ट सिटीन जे डिसेबिलिटीचे आमी उलयता, पर्सन विथ डिसेबिलिटी, स्मार्ट सिटीनूच ते स्पीकर सर, आमी तो आतां रिफर डिसेबिलिटी वर्डच्या ऐवजी दिव्यांग किंवा डिफरंटली एबल्ड असो रिफर करता. एक्चुअली तो घेता आसतना सुद्दां तसोच घेवपाक जाय आसलो, एक तर दिव्यांग म्हणून किंवा डिफरंटली एबल्ड म्हणून तसोच वापरतो सगळे. ओके स्पीकर सर, आतां स्मार्ट सिटीन तुमी पळयता आसतले बस स्टॉप. स्पीकर सर, बस स्टॉप जे आसा, आमी आतां उलयता आसतना बस स्टॉप जे आसा ते बस स्टॉपाक नॉर्मल मनशांक पासून बसपाक बस स्टॉप सारकें ना. थंय बसपाक बेंचीसूच ना, असले बस स्टॉप आसा. आनी जेन्ना आमी उलयता की सिनियर सिटीजन जावं स्पेशल जे आमचे आसा तांकां बरे भशेन आमी सगळे फॅसिलिटीज दिवपाक जाय. तुमी पळयता आसतले फुटपाथीचेर पासून आमी चलोंक वयता, ते स्टेप्स आसा, थंय समज व्हिलचॅर वयतली नाल्यार व्हिलचॅर वयतली नाल्यार ताका लेवलिंग ना. स्पीकर सर, हें खंय ना खंय स्मार्ट सिटी आमी जेन्ना म्हणटा तेन्ना स्मार्ट सिटीन हें पयलीं इम्प्लिमेंट जावपाक जाय आसलें आनी ही फॅसिलिटीज मेळपाक जाय आसली. स्पीकर सर, आतां प्रमुख्यान जेन्ना हांव रिप्लाय वाचतालो ते रिप्लायान अशें आसा की PWD इज अ नोडल ऑफिसर, जें सगळें सेटअप करतलें नाल्यार PWD आसा. आमी PWDच्या जुंता हावसाचें ऑफिस आसा, थंय जुंता हावसाच्या ऑफिसान समज वचून गेले नाल्यार तेंची एवरी नाव एंड देन लिफ्ट बंद आसता. आनी थंय जुंता हावसान PWDचें वयर ऑफिस आसा, BDOचें ऑफिस आसा आनी थंय एकटो जो पर्सन विथ डिसेबिलिटी आसा हो राकेश नायक म्हणून, हो एवरी नाव ताका सफर करचें पडटा. आनी तशें कितलेशे जाण सिनियर सिटीजन्स आसा तांकां सफर करचें पडटा. आमी एवरी नाव एंड देन आमचो PCक फोन मारता, इंजिनियरांक फोन मारता आनी ते रिपेर करता, परत हें करता. पण हेज्या बाबतींत आजून पर्यंत सोल्युशन येयल्लो ना. 15 दीस लिफ्ट बंद आसता. स्पीकर सर, जेन्ना आमी तांकां सगळी जी प्रोवायड करपाक जाय, फॅसिलिटीज प्रोवायड करपाक जाय, ती टायमली प्रोवायड जायना. अशे बाकीचे कितलेश्यो डिपार्टमेंट्स आसात, कितलेशे इन्स्टिट्यूट्स आसा, हितून आजून पर्यंत ते जाल्ले ना. जावं ते स्कुलां पासून खुबशे स्कुलांनी स्पीकर सर आजून पर्यंत हें इम्प्लिमेंट जावंक ना. हांव पयल्यांदा आनी एक विचारपाक सोदतां, आमच्या असेंब्ली कॉम्प्लेक्सान ही फॅसिलिटी आसा काय कितें हेंय जाणून घेवपाक जाय, कित्याक पयलू आमच्या घरांतल्यान चालू करपाक जाय. आनी म्हाका हें CMा कडल्यान आन्सर जाय, जाप जाय की आमच्या असेंब्ली कॉम्प्लेक्सान आसा काय कितें. स्पीकर सर, आनी एक
आमच्या गोवा वेल्या पंचायत घर एक नवीन पंचायत घर बांदलेलें आसा आनी ताका लिफ्ट फॅसिलिटी आसा आनी हांवें जो रिक्वेस्ट आसा तो सीएमा कडेन केल्लो पंचायत मिनिस्टरा कडेन केल्लो की हांगा ट्रान्सफॉर्मराची गरज आसा आनी बेगांच्या बेगान हांगा दिवचो आयज आमच्या लोकांक त्रास जाता सिनियर सिटीजन जावं पर्सन विथ डिसेबिलिटी हांकां लोकांक त्रास जाता वयर चडपाक मेळना ते बंद उरता तांकां कांयच काम करूंक मेळना सो सीएमान एश्युरन्स दिवचे हेजेर कितें हें बेगांच्या बेगान आपूण इम्प्लिमेंट करून घेतलो म्हणून आनी फॅसिलिटी प्रोवायड करतलो स्पीकर सर आतां कितल्योश्यो पंचायती आसा पंचायतींनी जे सेम फॅसिलिटी मेळोंक जाय ह्यो पंचायतीन आजून पर्यंत ना हेजेर ऑडिट करपाचें आनी ऑडिट पंचायती जावं स्कूल आसा इन्स्टिट्यूट आसा एड्युकेशनल इन्स्टिट्यूट आसा हेजेर टोटल ऑडिट करपाचें आनी खंय ना थंय ह्यो फॅसिलिटी बेगांच्या बेगान प्रोवायड करपाचें आनी PWD जो आमी डिपार्टमेंट नोडल डिपार्टमेंट म्हणटा तेंच्या डिपार्टमेंटान हें पयलू जावपाक जाय तेंच्या डिपार्टमेंटान जुंता हावस जी बिल्डींग आसा सामकी इतली वायट परिस्थिती दिसता स्पीकर सर परत हांव मेन्शन करता हेजे पयलूय सांगलेलें आसा परत म्हणजे आयज अशें आमकां फोन येता एवरी नाव आमी बसून वयता तेन्ना आमकां चलत वयचें पडटा सगळ्यांक चलत वयचें पडटा सो हें जावपाक जायना आनी खंय ना खंय कितें तरी ओल्ड लिफ्ट आसली खरी पूण ती कितें ना कितें कशी ना कशी रिपेर करून घेवपाक जाय थँक्यू स्पीकर श्री निलेश काब्राल कॉलिंग एटेन्शनचे उलोवपाक खूब रावलो स्पीकर सर आमी पळयता की जे कंटेन्शन आसा ऑनरेबल सीएमाचे आपणाचे रिप्लायनूय दिल्लें आसा की Chief Secretary has nominated PWD as a nodal officer for carrying out the audit of all government buildings to formulate guidelines for effective implementation to maintain standards as per accessible standard outlined in the Rights of Persons with Disabilities Act of 2016. त्याच्यानंतर खूप पाटी हो ॲक्ट स्पीकर सर चेंज जाला आज आमी म्हणटा थोडे लोक बॉन्ड स्पेशली आसता आमचे मतदारसंघांनी सीएमान पयर येयला आनी पळयला 3 स्कुलां आसा त्यांची परिस्थिती कशी आसा ते आमकां खबर आहा वी आर इन टू दॅट सिस्टम पूण आज म्हाका दिसता होलिस्टिकली आज सीएमान बरें केलां की डिसेबिलिटी कमिशनर केला पूण डिसेबिलिटी कमिशनर करतरी डिसेबिलिटी कमिशनराक ताका पावर दिवपाक जाय PWD नोडल एजन्सी जालीच पूण म्हाका दिसता डिसेबिलिटी कमिशनराक जेन्ना केला आय थिंक ही इज एन्टायटल्ड फॉर द एन्टायर डिसेबिलिटी मुवमेंट ऑफ गोवा आनी ज्यो गोश्टी करपाक जाय तेजे म्हाका दिसता वासपूस करून वेगळे वेगळे गव्हर्मेंट बिल्डिंगान जे डिसेबिलिटीचे वेस्ट वस्तू करूंक सोदता ऑनरेबल सीएम ती मे बी थोडे कडेन पॉसिबिलिटी जावचे ना कित्याक पयलीं बिल्डिंगां बांदलेलीं आहा ती सारकी स्टॅकेसी आसा ताका एक्सेसिबिलिटी दुसरे सायडीन करपाक जायना लिफ्ट घातली जाल्यार एक्सेस जाता पूण थोडे पोरणी गव्हर्मेंट बिल्डिंगान एक्सेस जायना सो अशें करून खुबश्यो गोश्टी आसतल्यो बट वी हॅव टू फायंड अ सोल्युशन सो म्हाजे ऑनरेबल सीएमाक रिक्वेस्ट आहा की जरी तरी PWD हांवें पयला PWD कशें काम करता तेजें हांव कांय उलयना पूण PWD नोडल एजन्सी केली फक्त दाखोवपाक केली पूण जावचें ना स्पीकर सर म्हाका दिसता डिसेबिलिटी कमिशनर जे ऑनरेबल सीएमान केल्लें आसा गेले फावटी आनी तेजे बजेट स्पिचानूय केल्लें आनी आतां एक मनशाक जो इंडिपेंडंट दिल्ले आहा ताका म्हाका दिसता हे सगळे गोश्टी घालपाक एक रिस्पॉन्सिबल मनीस म्हूण दिवपाक पडटलें आनी PWD बाकीच्या डिपार्टमेंटाक तांकां एन्टेंगल करून ही वील हॅव टू फायंड अ प्रॅक्टिकल सोल्युशन आज हांव पळयता की गव्हर्मेंटान म्हजेच मत हांव नांव घेयना की PWD डिपार्टमेंटानूच तो ड्रायव्हर पयलो बरो आशिल्लो अंडर सेक्शन 17 एक्टान चेंज जालें की आफ्टर ही इज बिकम डिसेबल्ड सबसिक्वेंटली ही हॅज टू बी प्लेस्ड इन टू अ सुटेबल जॉब आणि सुटेबल जॉब वॉट ही कॅन डू इफ ही कॅनॉट डू दॅन ही शूड मेक टील सुपरनेशन अ पोस्ट शूड बी क्रिएटेड फॉर हिम हें म्हाका दिसता खंयचें डिपार्टमेंट करना स्पीकर सर आनी खंयचेच ऑटोनॉमस बॉडी करना आनी कांयच करना स्पीकर सर सो वी हॅव टू लूक इन टू द हॉलिस्टीक पिक्चर आनी डिसेबिलिटी जे आज हितू आसा सिनियर सिटीजनूय आसा सिनियर सिटीजनाचे म्हणटा आमी सांगता की बँकान सिनियर सिटीजन लायन गव्हर्मेंटा हितू कितें तर करपाक जाय सिनियर सिटीजन लायन वेदर इट इज प्रॉपरली फॉलोड वेदर इट इज एफेक्टिवली फॉलोड हें म्हाका दिसता विथ द सेटिंग अप ऑफ द डिसेबिलिटी कमिशन आय थिंक वी हॅव टू empower him with all these necessary steps to see that whatever is required for this disability, whether it is senior citizen, whether it is disabled people, even in my constituency, senior citizen forum, before even social welfare could give cards, they had started their senior citizen forum and they were giving cards of their own with stamp and here to identify people with 60 years. So, ashe kurun active lok khub asa speaker sir, and we should involve this to get this done. Ekूच सांगता चड उलयना स्पीकर सर एकूच सांगता की जे आमी सदांच उलयता की एलिवेटर्स लिफ्ट जे आमचे बिल्डिंगान स्पेशली गव्हर्मेंट बिल्डिंगान चलना तितू ऑडिट करताच पूण म्हजें एक रिक्वेस्ट आहा वी हॅव टू मेक सिस्टम्स वेर असले गव्हर्मेंट बिल्डिंगान जेन्ना लिफ्ट बी आसा वी शूड सी दॅट दे आर टोटली गिवन ऑन अ
मोशन म्हणजे कशें म्हणजे ताका जे पेमेंट दिवपाक जाय रिपेर करपाक आनी कितें करपाक जाय शूड बी टोटली रिमूव्ड फ्रॉम नॉर्मल ब्युरोक्रेसी एंगल अशें केलें जाल्यार फुडें मागीर त्यो लिफ्ट गव्हर्मेंट बिल्डिंगान बी चलतली स्पीकर सर नाल्यार चलचें ना कित्याक हांवें पळयलां की खंयचे जर कोण आतां टेंडर जे गव्हर्मेंटाचे आसा जे व्हडले व्हडले लिफ्टीचे जे एएमसीज आसता हें आसता ते करना सो इवन PWD एक्चुअली मूव करता तांकां दिवपाक एक्चुअली GSR स्पेसिफायज that if it is a OEM operation म्हणजे कोणें जर मॅन्युफॅक्चर केला डायरेक्टली ताणें 5 वर्सां 7 वर्सां तेजे पेमेंट सिस्टम मातशें पळोवपाक जाय स्पीकर सर हे सगळे जर जाग्यार घातलो ऑनरेबल CM करूं शकता हे CMान करचें अशी विनंती करता आनी जो कॉलिंग एटेन्शन जो सिरियस मोडान हाडलेलो आसा आमचे कलिगान फॉर डिसेबिलिटी आमचे कालूस बाबा आनी विजयन बाबा हाडला इट हॅज टू बी टेकन सिरियसली आज आमी सगळे आसा हांवें पळयता इवन आमचे मतदारसंघात आमदार आशिल्ले तेही थोडे आतां डिसेबल्ड जाल्ले आसा म्हणजे बिकॉज दे वर गूड बिफोर सो अशें न्ही की लोकांक केन्नाय कितें जावंक शकता पूण दॅट इज वाय वी हॅव टू टेक इट सिरियसली ट्राय टू मेक द लायफ इजी एंड एज पार्ट ऑफ दीस गव्हर्मेंट वी शूड लूक इन टू दीस एक्सपेक्ट सिन्सियरली एकूच स्मार्ट सिटी डिसेबलेट केल्या अशें जावचें ना एंटायर गोवाक वेरियस एटलीस्ट गव्हर्मेंट बिल्डिंग्सान ह्यो गोश्टी मातशें करूंक पडटल्यो स्पीकर सर थँक्यू स्पीकर श्री डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी कॉलिंग अटेन्शन आसा जे आमचे फिजिकली पर्सन विथ डिसेबिलिटी आनी सिनियर सिटीजन एक्सेस करपाक आतांच जशें आमच्या मुख्यमंत्र्यान सांगलां आनी सगळ्या कलिगांनी उलयलां बाब विजयान उलयलां की हेच्या खातीर जेन्ना नवीन बिल्डींग जाता तेन्ना ते एक प्रोविजन आसपाचें ताचें सिग्नेचर आसा विच इज करेक्ट मुख्यमंत्र्यान म्हटलें की आपूण हे PWD डिपार्टमेंटा मार्फत करता म्हाका एकूच कितें आसा जे फिजिकली डिसेबल्ड आसा तांकां रॅम्प आनी लिफ्ट ही दोनूच सोल्युशनां ना खुबशीं सोल्युशनां आसा त्या खातीर तांच्या डिपार्टमेंटा कडेन डेजिग्नेटेड इंजिनियर कित्याक आज प्रत्येक हातून डिपार्टमेंटान सुपर स्पेशालिटी जाल्ली आसा हू कॅन रियली आयडेंटिफाय की हे बिल्डिंगेक कितें कितें जाय डिसेबिलिटी लोकांक आनी सिनियर सिटीजनांक आनी हू कॅन मॉनिटर दॅट वर्क नाजाल्यार खुबशे टायमाक कितें जाता ते टेंडर येता आमचे रुटीन इंजिनियर सगळे पळयता करता हांगा केन्ना केन्ना कशें आसता रुटीन काम करपाक सुद्दां प्रॉब्लेम करता सो हे काम करपाक तांचे आनीक तेतून ते मिस्टेकी करतले हे मिस्टेकी तांच्यांनी करपाचे न्ही हांकां जे आमी आज फॅसिलिटी दिता हे ह्या लोकांनी मागपाची गरज ना हो तेंचो रायट आसा आनी हे आमी मस्ट करपाक जाय हे कित्याक आज कोणायकूय गरज आसा आज जर तुमी सर्वे करशात जाल्यार पर्सन विथ डिसेबिलिटी आनी सिनियर सिटीजन हांचे जर पॉप्युलेशन पळयशात आनी जर तुमी पयलींचो सर्वे काडशात जाल्यार पॉप्युलेशन डेफिनेटली वाडलेलें आसतलें सो त्यामुळे हांव परत रिपीट करना कोणी सगळें सांगलेलें ते एक जो तांच्या डिपार्टमेंटान हू हँडल्स दीस इशू स्पेशली वेन इट कम्स टू डिझायनींग अ बिल्डींग ही शूड बी अ एक्सपर्ट हू कॅन से लायक दीस इज द थिंग वीच हॅज टू बी डन एंड इट शूड नॉट गो थ्रू अ रुटीन इंजिनियर इतलीच रिक्वेस्ट सर थँक्यू श्री रुद्र फर्नांडीस स्पीकर सर हीच होच डिसेबिलिटीचो इशू एक पार्ट हांवें ह्याच असेंब्लीन उलयलोलो की डिसेबिलिटी लोकांक जाता तितली फॅसिलिटी दिवपाक कितें आसता जेन्ना मनीस डिसेबल आसता तांकां आमच्या गव्हर्मेंटाची ड्युटी जाता तितले तांकां फॅसिलिटी दिवपाक आनी CMांनी आतां बऱ्यांतले बरे प्रपोजली दिलेले आहा ताका लागून हांव चडांत चड थँक्यू म्हणटा CMाक तशेंच कितें जाता जेन्ना मनीस डिसेबल आसता सिटीनी जावं जेन्ना तो वयता तेन्ना टॉयलेट फॅसिलिटी इम्पॉर्टंट आनीक टॉयलेट फॅसिलिटी आतां खुबशे आमचे भाव उलयलेले आहा मात टॉयलेट फॅसिलिटी एवरी 300 मिटर म्हाका दिसता सिटीनी जावं हूंय क्रावडेड एरियांक फुटपाथांचेर ही टॉयलेट बांदपाची गरज आहा कित्याक फुटपाथ आमची सगल्याकूच आहा पणजेन आहा सिटीनी आहा तशेंच दुसरे कडेन चान्स पडटा फुटपाथीचेर बांदपाक नाल्यार तुका बांदपाक जागो मेळना आनी तांकां मागीर टॉयलेट आसना लोकांक तशेंच एक मांदवी कोडेय एक टॉयलेट आसलो तोय आतां बंद पडलेलो आहा तोय चालू करूंक जावो आनी अशें लोकांक फॅसिलिटी दिवंक जाय आनी कितें आसता जेन्ना बस स्टॉपाचेर जेन्ना एक सिनियर सिटीजन जावं एक हँडिकॅप डिसेबल जो आमचो मनीस जो हूंय ट्रॅवल जाता ताका थिंगासर टॉयलेट आसपाची चड गरज आनी त्या टॉयलेट ना जाल्ल्या फाक जेन्ना एक सिनियर सिटीजन ताका डायबिटी आसता ताका बगर बगर टॉयलेटीक वचोंक जाय आसता आनी टॉयलेट नासलेल्या फाक ताका पत्तो घरा वचो पडटा अशें कळोवप काडना आनी कितें जाता जेन्ना मनीस एक व्हील चॅराचेर आसता एक पाट चडश्यो फॅमिली आपल्या तांकां मनशांक सांबाळटा
डिजेबल आहा तांकां मात थोड्यांक कोण आसना पळोवपाक आनी त्या कडेन सायकल आसता मात तो सायकलीन कितल्या पयस वयतलो फाल्यां तो ताका म्हापशा वचूंक जावं जावं मडगांव वचूंक जावं जाल्यार फाटल्या दिसांनी पासून हांव एसेंब्लीन उलयलों की रॅम्प करचो म्हणून ताका जाता ते भाशेन अशी फॅसिलिटी दिवपाच्यो आनीक जाता ते भाशेन ह्या गोवोरमेंटान तांकां हेल्प करपाचो तशेंच बिल्डिंगी आदल्यो अबावट 40-50 इयर्स ओल्ड बिल्डिंग्यो हिंगासर आहा ते बिल्डिंगेक व्हडली फॅसिलिटी ना त्यो ह्या गोवोरमेंटान आमच्या करून तांकां डिसेबिलिटी जे आमचे लोक आहा तांकां बऱ्यांतले बरी तांकां फॅसिलिटी दिवच्यो थँक्यू Alex Lawrence. Speaker, sir, I always believe that a person, a child, जो भुरगो आहा with special needs or differently abled, ते आवय बाबायकू खबर आहा दूख आनी सुख म्हणल्यार कितें. What is it to have a child? Touch wood, none of us have such a child. It's not that. It is finally a gift of God. But then कितें आहा, as far as these buildings are concerned, as far as facilities are concerned, I think we should go one step ahead. No doubt, Purple Festival Cone is the first time. I want to say, congratulate the minister also, ki Sangpak, ki first time, tenka all persons with disabilities, wheelchairs, जावं bikes, जावं special needs, तेंगेले hearing aids, जायत्योच दिले. ह्यो successive government येयले, कोणें दिवना. At least I have got some few years to my credit for being in the assembly, and it has never been given. But just because these things are given, we cannot make it less. Like for example, a person with difficulties or the associations will always ask for something more. It will be a situation where we have to go one step ahead and settle all these issues. Buildings, zaun facilities, zaun toilet facilities, zaun tenka even assistance, medical assistance. The social welfare department has even given them that extra assistance have to be given. The National Commission has already announced that we have to increase the giving them for them grants, what you call it, social welfare schemes. So I would request the government to look at it more sympathetically. I think we should take it up as a challenge to complete these things and give it to such type of people who have the utmost importance, because more and more now children are going into this type of, children, more children. The number of children are increasing, they are not decreasing with the way we are going and with the systems we are adopting in life. Thank you, Speaker, sir. Shri Premen Chet. Because आमचं सरकार डिजेबल आणि सिनियर सिटिझन्सांचे जास्त केअर घेता हे आमकां खबर आसा. पण स्पीकर सर, ज्यो फॅसिलिटीज वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटांनी आनी ट्रान्सपोर्टेशन खंय तरी कमी जे पडटा थंयसर आमचे डिजेबल भाव खंय तरी तस्त जाता. जशें हॉस्पिटलांनी प्रत्येक हॉस्पिटलान डिजेबलांक खातीर स्पेशल लिफ्ट आसता, पण ऑपरेशन आनी मेंटेनन्स जशें आमचे कलीग निलेश काब्रालान म्हटलें की हे ऑपरेशन आनी मेंटेनन्स इतले फास्ट जावंक जाय, टायम बाउंड जावपाक जाय, त्या टायमार ते रिपेर जावपाक जाय. ही काळजी थोडीशी घेवची आनी सरकारान हे टायम बाउंडान सगळें ऑपरेशन परत जाग्यार हाडपाक लागून बेगींतल्या बेगीन हे प्रयत्न करचे, जेणे करून सबस्टिट्यूट जो मार्ग आसता, थोडे पेशंट कितें आसता सिनियर जे सिटिझन्स, थोडे पेशंट आपल्या व्हीलचॅरीचेर बसोन स्टेरकेस सुद्दां वचपाक भियेतात, म्हणून तांकां लिफ्ट ही कंपल्सरी जाय पडटा. काही गोष्टी आमच्या CSC बिचोलेन तशा जाल्यो, जे सिनियर सिटिझन डेली 2-3 दिसांनी डायलिसीस करपाक वयता, तांकां लिफ्ट नासल्या कारणान डायलिसीस सुद्दां करपाक मेळोंक ना. अश्यो गोश्टी घडटा. तेन्ना हांव सरकारा कडेन मागतां की ज्यो आमच्यो फॅसिलिटी दिल्ल्यो आसा, सगळ्यो सरकार आमच्या फॅसिलिटी दिता आमच्या डिजेबल पीपल तशेंच सिनियर सिटिझनांक, पण ह्यो खंय तरी मोडल्या कारणान, मशीन आसल्या कारणान ते कोणा तरी मोडटलेच, पण त्यो टायम बाउंडली रिपेर जावपाक जायो किंवा तो सबस्टिट्यूट एक आसपाक जाय ताजो, अशे तरेची काळजी थोडीशी घेवची पडटली. काही स्कुलां जी आसा आमच्या डिजेबल स्पेशल चिल्ड्रन्सां खातीर आसा, ती स्कुलां काही भुरग्यांक ड्रॉप अँड पिकअप जो आसता तो तेंची जबाबदारी आसता की तांकां व्हरप आनी हाडून थंय घरा कडेन दवरप. ही काही स्कुलां जी आसा न्हू आमच्या हे ट्रान्सपोर्टेशन दिना, हेजेर थोडी जी
देखरेख करपाक जाय, ही करपाक जाय स्पिकर सर. दुसरें सोशल सेक्युरिटी कार्ड जे आमचे सिनियर सिटीजनाक आमी दिता ते खूब टायम लागता. ते टायम बॉन्ड तेकाय दिवचो जेणे करून ह्यो परत परत तांकां फावटी मारपाक मेळपाक जायना. आनी हे टायमान जर जालें जाल्यार त्या सिनियर सिटीजनाक खूब फायदो जातलो. थँक्यू स्पिकर सर. श्री जिता रुलकर. एक कॉलिंग अटेन्शनाचेर उलोवपाक उबो रावला. स्पिकर सर, म्हाका दिसता हांव स्पेसिफीक पेडण्या तालुक्याचे विशयी उलयता, कित्याक सगळ्यांनी बाकीचे उलयलेले आहात. स्पिकर सर, 2022 कॉलिंग एटेन्शन संबंधित उलय. हय रिलेटेड कॉलिंग एटेन्शन हय रिलेटेड. कॉलिंग रिलेटेड. स्पिकर सर, 2022 पयलेच फावट एसेंब्लीन हांवें पॉयंट रेज केल्लो, आमचो एडमिनिस्ट्रेटीव ब्लॉक आहा पेडण्या तो सारको वायट परिस्थितीन आहा म्हणून. आनी डिजेबल लोकांक आनी सिनियर सिटीजनांक वचपाक वयर चडपाक त्रास जाता ऑफिसांनी. सब रजिस्ट्रार थंय, मामलेदार ऑफिस थंय, डेप्युटी कलेक्टर ऑफिस थंय, एकाच बिल्डिंगेन सगळे ऑफिसीस आमचे. आनी म्हाका दिसता आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर एका इनॉग्रेशनाक येयलेले तेन्ना तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन थंय केल्लें आनी डिपार्टमेंटाक सांगलेलें स्टेबिलिटी रिपोर्ट दी म्हणून. सो म्हाजें इतलेंच म्हणणें आहा की आतां अख्ख्या पेडणे तालुक्यान वेरियस गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट्स व्हडले व्हडले येयले, मोपा एअरपोर्ट येयले, पॉप्युलेशन वाडत आसात आनी कामांय तशींच वाडटात. आनी आजून पर्यंत कितलींशींच वर्सां पयलीं जो एडमिनिस्ट्रेटीव ब्लॉक आहा, जो BDO ऑफिस तेतूनच सगळीं ऑफिसर्स आनी आमच्या स्थानिकांक सिनियर सिटीजनांक लिफ्ट ना थंयसर. परत पार्किंगेचो मेजर इशू, ते पेडणे टावनान पडल्या कारणान पार्किंगेचो इशू, कितलेशेच पयस पार्किंग करून चलोन येवचें पडटा. डिजेबल लोकांक आनी आमच्या सिनियर सिटीजन व्हेरी डिफिकल्ट जाता. केरियेच्यान ट्रॅव्हल जातात, इब्रामपूरच्यान ट्रॅव्हल जाता. म्हणजे हे कॉर्नर भागांतल्यान जेन्ना जाणटे येतात तांकां खूब त्रास जातात. हांव इतलेंच ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करूंक सोदता की बेगिनात बेगीन ह्यो एडमिनिस्ट्रेटीव ब्लॉक आहा तो आमकां नवीन पेडणे तालुक्या खातीर खंय जागो आयडेंटिफाय करून बेगिनात बेगीन तो दिवचो. कित्याक आनी हे दिल्या उपरांत आमच्या सगळ्या सिनियर सिटीजन आनी डिजेबल भुरगे जे आहात तांकां बेनिफीट जातले. हां ना, ते लिफ्ट आनी ताका लिफ्ट आनी बाकीचे फेसिलिटी ना. आनी स्पेशली त्या बिल्डिंगेन टॉयलेट आहा ते सारके वायट परिस्थितीन आहा. ते टॉयलेटीचेर मातशें लक्ष दिवचें. थँक्यू. स्पीकर सर, कॉलिंग अटेन्शन उलोवपा जाता न्हू? ना कॉलिंग अटेन्शन बाब विजय सरदेसाय आनी दोतोर कालूसान घाल तेजे उलोवपाक उबो रावला. आनी स्पेसिफीक उलयता बिकॉज 2022 जेन्ना आमगेलो PW मिनिस्टर बाब काबरा आशिल्लो, हांवें एक पॉयंट काडलो रिगार्डींग एडमिनिस्ट्रेटीव ब्लॉक ऑफ केपें. तितून मामलेदार, डेप्युटी कलेक्टर, PWD, सिवील रजिस्ट्रेशन हें आहा. आनीक कितलींशीं वर्सां तशें आहा. आनी इट वॉज प्रॉमीस टू मी तेजेर नोंद घेतली म्हूण. म्हाका दिसता आज पासून तेजेर कांय जालें ना. आनीक सिमिलर आनी एक ब्लॉक आहा केप्यांक जे 3x3 लिफ्ट आहा, 3 feet by 3 feet, which holds तुगेले सर्वे डिपार्टमेंट, RTO, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट, हेवूय त्या बिल्डिंग आहाय दुसरे बिल्डिंगां. तेकाय पर्सन विथ डिसेबिलिटीज हेंकाय फेसिलिटी ना. म्हाका सुद्दां म्हाका एश्युरन्स मेळ्ळें 2022 म्हळ्यार आज पासून. हांवें तरी खबर काड जाल्यार तेंगे एक इन्स्पेक्शन जालें ना. कोणेंय तेजेर PWD न्हू कोणेंय तरी तेजेर विचार केलो ना. आनी हें म्हाका लागना, म्हाका दिसता बाब काबरालाकूय लागता, आमगे ऑनरेबल मेंबराक प्लस मिनिस्टर बाब सुभाषाकूय ताका येता. सांग्याचे जे एडमिनिस्ट्रेशन आहा तेच दोनी बिल्डिंगां येता. हें एक जालें. दुसरें म्हळ्यार लास्ट एसेंब्लीक आनी एक बाब लक्ष्मण वेळीप क्लार्क आहा जे बारशें, आमगेली बारशें पंचायतीक, इट इज ऑन द ऑलमोस्ट 2nd floor उंच आहा. थिंगा तो इज डिसेबल पर्सन. सो ताका कितें फेसिलिटी करपा लायिल्ली. सो एटलिस्ट टील देन ही शूड बी शिफ्टेड समवेअर. वो ताका एक फेसिलिटी दिवपा म्हणाली. म्हाका प्रॉमीस केल्लें आज पासून तशें तेंच ना. स्पीकर सर, आय गो अ स्टेप अहेड. आज सगळे सिरियस आहाय, ऑल द मेंबर्स आर सिरियस इन विथ द पर्सन विथ डिसेबिलिटीज. हांव आनीक एक म्हणपाक शकता, सिन्स आय एम सो इन टू कन्स्ट्रक्शन, आतां जी बिल्डिंगां येताय, जे बिल्डिंग्स बांदताय, कन्स्ट्रक्शनान जे न्यू प्रोजेक्ट्स येताय, नॉर्मली ट्रेंड इट इज ग्राउंड +3 and above जाल्यार लिफ्ट फेसिलिटी आसोता कायद्यान. बिलो 3 floors कोणूय लिफ्ट गायना. मायट बी बिल्डरागे कॉस्ट कंट्रोल करपाक, फ्लॅट्स होय इंकपाक, दॅट इज सेकंडरी. बट वॉट आय फील गव्हर्मेंट, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी आमगेलो TCP मिनिस्टर should TCP minister should make it mandatory
की ऑल द बिल्डिंग्स इफ ग्राउंड अबाव फर्स्ट फ्लोर एंड अबाव ऑल शूड हॅव फॅसिलिटीज फॉर पर्सन विथ डिसेबिलिटीज. हे म्हाका सुद्दां स्पीकर आमगेले चीफ मिनिस्टरान आनी TCP मिनिस्टरान म्हाका सिरियसली घेत दिसता म्हाका. वी आर टॉकिंग अबाउट ओनली ऑफ गव्हर्मेंट ऑफिसीस. वॉट अबाउट प्रायवेट बिल्डिंग्स? तितून पर्सन विथ डिसेबिलिटी वचनाय. सो म्हाका दिसता सगळ्यांक करपा जाय कंपल्सरी ग्राउंड फ्लोर एंड अबाव फर्स्ट फ्लोर आहा तांकां सगळे बिल्डिंगां घालचे फॅसिलिटी दिवची फॉर पर्सन विथ डिसेबिलिटीज. श्री दिगंबर कामत. श्री राजेश फळदेसाय. स्पीकर सर, हांव कॉलिंग एटेन्शनाक उलोवपाक उबो रावला. स्पीकर सर, खरोच एक बरो एक मुद्दो काडलेलो आसा. कारण जेन्ना आमी आतां पळयता डिजेबल जे लोक आसा तांकां आमचे भाव म्हण भयण म्हण आवय बापूय तांकां जेन्ना खंयच्याय एक हॉटेलान जर गेले खंयच्याय एक हॉटेलान जाल्यार तांकां मेन म्हणजे पयलीं पार्किंग सारकी मेळना. जर तांकां जर पार्किंग करतलो जाल्यार खूब पयस वचून पार्क करचें पडटा. एक आमच्या सरकारान लक्षांत धरून जे हॉटेलां आतां न्यू कोण बांदता जावं जी हॉटेलां आसा तांकां एक तेंच्यांनी एक नोटीस काडून तांकां सगळ्यांक सांगपाक. कारण एक डिजेबल जे लोक येता ती गाडी तांकां पार्किंग स्पेशल करपाक लागून तांकां एक अशी म्हणून म्हाजी एक मागणी आसा स्पीकर सर. त्याच बरोबर आमच्या सेक्रेटरिएटान सुद्दां डिजेबल जे लोक येता तांकां पार्किंग करपाक लागून हांगाय तांकां प्रोविजन दवरचो. त्याच बरोबर आनी आमकां जाय डिजेबल हांगा येयल्ले एसेंब्ली पळोवपाक जावं बाकीचे तांकां ही सुविधा मेळपाक सारकी गरजी. तशेंच तांकां एक रॅम्प बांदून एक ब्लॉक सुद्दां आमी सेक्रेटरिएटान हांगा तांकां बांदून दिवचो हेंय हांव आमचें मागतां. आनी म्हाका गॅरंटी आहा की आमचो सरकार आमचो मुख्यमंत्री हेजेर सातत्यान लक्ष घालतलो आनी जी पळय कामां आसा आतां आमी जे सगळ्यांनी काडला टॉपीक तेजेर लक्ष घालतलो. कारण ही खूब गरजेची. कारण आमी खंय गाडी पार्क करता आनी रोखडेच वयता. आमकां खंय VIP मेळटा जावं आमी कितेंय करता पण जे ते लोकांक जे पळय मेळोंक जाय डिजेबल लोकांक ते बावडे 200 मिटर 300 मिटर ते चलोन येवंक शकना. हांगा देंवलेले व्हीलचेअर तांकां कोण पळोवन सुद्दां घेयना. पण आमचो सरकार खूब बरें काम करता म्हणून हें एक सारकें लक्षांत दवरून तें काम करपाचें स्पीकर सर. थँक्यू. येस. Speaker sir, I rise to speak on the calling attention moved by my colleague Carlos Ferreira and Vijay Sardesai. Speaker sir, सगळे हिंगा उलयले खास करून the importance of this issue. आनी म्हाका दिसता आमी आमदार जाल्यार सगळे 2 वर्सां जालीं होच विशय ह्या विधानसभेन गेले ते बजेट सेशना पासून आमी उलयल्ले. आनी जेन्ना उलयल्ले 10-15 मिनटां एकलो आमदार उलयल्लो. स्पीकर सर, म्हाका दिसता that this government is not serious to resolve the issue of the persons with disability. हें हांव तुमकां कित्याक सांगता स्पीकर सर, कित्याक हो सरकाराचो लक्ष हा इव्हेंट करपाक. आतां पर्पल फेस्ट ऑर्गनायज केलें, बरी गोश्ट. इट इज अ फेस्ट कोण 7 दिसां फेस्ट आनी 365 days हे लोकां गेले प्रॉब्लम कोण आयडेंटिफाय करतलो. ह्या भुरग्यांक स्पेशल डिसेबल्ड भुरग्यांक पर्सन विथ डिसेबिलिटी भुरग्यांक हाडटा आनी त्या फेस्टाक यू ऑल प्रेजेंट देम एंड इट गोज वेल. बट वॉट हॅपन्स टू 365 days? यू ऑल रेज देअर एक्सपेक्टेशन्स. आफ्टर द फेस्ट सरकार न्हिदता. स्पीकर सर, म्हाका दिसता जे बेजीक रिक्वायरमेंट होच प्रश्न जेन्ना बजेट सेशनाक गेले त्या वर्साक ह्याच हावजांक जेन्ना एक म्हाका दिसता वन स्टुडंट ताका दे हॅड टू कॅरी द स्टुडंट एंड ब्रिंग देम हियर इन द विजिटर्स गॅलरी. त्या वेळार तुवें एक रॅम्प आनी 2 दांडे हे रॅम्प आनी 2 दांडेचो प्रोविजन केल्लो. एंड इज दीस द स्टँडर्ड where we are as legislators speaking about it time and over again, highlighting this issue, and this house, it is absolutely shocking. Speaker sir, inga suvidha na, ya assembly complex and suvidha na. This itself shows of the lethargic attitude of the government. Because Speaker sir, आमी जेन्ना पयच्या दिसाक मडगांवचे गांवांत गेल्ले त्या ऑफिसान जे ऑफिसान RTO आहा, जे PDA आहा, whatever it is, excise and थिंगा lifts don't open, and on the 3rd floor they had to lift that child. Now all our buildings as per PWD and PWD minister is there here are in dilapidated condition. आमी social welfare चे मंत्रीक request केले की ते जनता house म्हणे हा, that building is also all dilapidated condition.
this government is absolutely, Speaker sir, not serious. God forbid some incident happens, and this is like a ticking bomb today. Speaker sir, Sanjay Skulacho issue आशिल्लो, आणि भुरगे सारखे तांकां त्रास जाता, पेरंट्साक त्रास जाता. हे इश्यू रिझॉल्व करपाक मुखेलमंत्रीन म्हाका दिसता, if we are unable to do it, it is a shame on us as legislators sitting here and going on explaining. The government has to act. Why are they not acting? Gelte pusa Speaker sir, आमी प्रश्न गायल्ले LAQ number 222 on 5th February, आणि त्या वेळार आमकां उत्तर मेळ्ळें की out of 31 buildings identified in phase 1 of the Accessible India campaign, works are undertaken only in 22. फक्त 22 building you have spent by spending 13 crores 71 lakhs. This was the reply. मुखेलमंत्रीन आमकां सांगचें नो जे बॅलन्स बिल्डिंग आशिल्ले, what is the status of that? Secondly, Speaker sir, what exact work you have done with this 13 crores 71 lakhs? Can the Chief Minister explain? Dusre je list of 45 buildings identified under phase 2 of Accessible India campaign. And as per the reply, Speaker sir, that includes all government offices, buildings, aaj pasun no works have been undertaken. Speaker sir, when will this work start? Maka dista, this is a very, very serious issue. Purple Festac, jenna amka reply mela in 2023, for construction and installation of various items of barrier-free environment for persons with disability and elderly person. Speaker sir, ye Miramar beach, you have spent an amount of 49 lakhs. Is this existing at Miramar beach currently after spending 49 lakhs? Are any of our beaches person with disabled friendly? Speaker sir, aaj maka dista why I am showing that this government is not serious. Je funds in the year 22-23, 99.21 lakhs were released, but zero amount was spent. When funds were released from the Ministry for Accessible India campaign, zero amount is spent. So maka dista, across the spectrum, not only J. Bab Eltanan Sangilde Bashi, not only buildings of government, but all the buildings, private buildings, wherever we go, I think this is their right, and the Honorable Chief Minister has to ek kaida adpak jay that it has to be mandatory that person with disabled friendly building aspa jay. Speaker sir, maka dista सुरवातेक जेन्ना आमी हे प्रश्न मांडटा आनीक जे आमगेले अश्युरन्स कमिटी आसता तेमी हेजेर नंद घेवपाक जाय, दखल घेवपाक जाय. आज it's sorry for me to say, because I feel sorry, because we've spoken on this for 10 minutes in the last demands during the social welfare ministry's demand. We were assured by the Honorable Chief Minister, but nothing happens. आता हिंगा या बिल्डिंगेकूच गेल ते बजेट सेशनाक उबान हाडले भुरग्यांक, आणि तुम्ही मागीर दुसऱ्या दिसा रॅम्प आणि बार हाडले. व्हीलचेअर वॉज नॉट एक्सेसिबल हियर, मागीर उबान हिंगा हाडले. So this is the status, because if our building where we are living, if we are setting a bad example, what is the state, what is the signal we are sending to the people? Speaker sir, opposition leader भाषण बरे करता आणि नेटान करता सामकें आनी आवाज वाडून करता. कारण 2 वर्सांनी कितें केलें काय तो विचारता. बाब विजय हाणें जो कॉलिंग अटेन्शन हाडला पळय न्ही, हांवें आन्सरूय दिला आनी आय एम व्हेरी मच सिरियस. स्पीकर सर, हांव दिव्यांग म्हज्या भाव भयणीच्या बद्दल हांव सातत्यात म्हज्या 5 वर्साच्या टेन्युअरांतल्यान हांव कंटिन्युअसली म्हजे कडल्यान जाता तितकें सिरियसली काम करीत आयलां. आनी म्हणून तर प्रत्येक फावटी म्हाज्या समोर जो विशय आयला तांच्या रिलेटेड तो रिजॉल्वूय केला. आनी हो फक्त दाखोवपा खातीर आनी भाशण करपा खातीर न्ही. त्या खातीर म्हाका दिसता उलयल्या पैकी 3 जाणांनी जें काम केलां तेजो मेन्शन केलें आनी एप्रिसिएट केलो. एक बाब रिजिनाल्ड, दुसरो बाब राजेश फळदेसाय आनी समवट निलेश. ह्या ते स्पीकर सर टिका करची म्हजी कांय चिंता ना, बट जें बरें काम केलां त्या बऱ्या कामाचो उल्लेखूय करचो की बाबा कितलें बरें काम ह्या सरकारान 2 वर्साच्या टेन्युअरांत केलां. स्पीकर सर, द गव्हर्मेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. गव्हर्मेंट कितलींशींच वर्सां कंटिन्युअसली काम करता. आनी दिव्यांग आमचे भाव भयण हे पयलींच्यान आसात. आत्तां म्हणजे तांणी म्हटलें की पर्पल फेस्टिवल करून तांकां शो करून. स्पीकर सर, ती आमची तळमळ कळकळ
तांकां घरांतल्यान पयले फावटी तांच्या चेहऱ्यांचेर हास्य फुलताना आमी पळयलो. तो फंक्शनाक येवंक ना दिसता काय आयल्लो जाल्यार म्हाका खबर आज 365 डेज आसपाक जाय. स्पीकर सर हांव उलयतां 7 दिसां आसपाची रिपोर्ट. हांव उलयतां तूं उलयतना हांव उबो रावंक नाशिल्लो हांवें आयकलां. स्पीकर सर आमी 365 डे बी हास्य हाडपाचो प्रयत्न करता. स्पीकर सर दिव्यांग जी स्पेशल स्कूल आसा पयर निलेशाच्या बर्थडेक हांव चेतना स्कुलान गेल्लो. चेतना हायस्कूल रायट चेतना स्कुलान गेल्लो. इट इज वन ऑफ द बेस्ट मॅनेजमेंट. म्हणजे हांव एप्रिशिएट करता की तांच्यांनी ज्या पद्दतीच्या स्पेशल भुरग्यां खातीर इक्विपमेंट हांवें तांकांय सांगलां म्हणजे स्पेशल स्कुला खातीर त्यांनी 2-3 पोस्ट उडिल्ले तेय दिता म्हण सांगलां. आनी दॅट इज एन एकूच म्हणजे थंयसर स्पेशलिटी कितें आसा तीय सांगता स्पीकर सर. हांव केन्ना ट्रान्सपोर्ट दिवपाक तांकां दिता तांकां सांगलां ऑलरेडी. त्या स्कुलांत हांव स्पेशली गेल्लो तेंचे वायलंट जी भुरगीं जातात ताच्या खातीर तेंच्यांनी दॅट स्पेशल रूम वॉट दॅट रूम हेज कॉल्ड कितें तरी त्या रुमाक स्पेशल म्हणजे वायलंट कंट्रोल रूम तो तेंच्यांनी स्पीकर सर स्पेशली केला. म्हणजे तो आनी खंयसरूच आसचो. ऑडिओमेट्री टेस्ट तांच्यांनी स्पेशल जे भुरग्यांक आयकूंक येना तांच्या खातीर ऑडिओमेट्री टेस्ट हें स्पेशली केलां. स्पीकर सर हांव फक्त एकच सांगता म्हणजे पर्पल फेस्टिवल आमी 2दा केलें. गोंयांतलीच न्ही देशभरांतलीं भुरगीं गोंयांत आयलीं आनी देशभरांतल्या भुरग्यांक जवळपास 25-30 तरेच्यो गेम्स 25-30 तरेचे म्हणजे वेगवेगळे फेस्टिवल्स डिजाबिलिटी कमिशनर्स हे वेगवेगळे देशांतले हांगासर आयले आनी देशांतले हांगासर येवन तांच्यांनी पॉलिसी डिसिजनचेर भासाभास केली आनी दे हॅव सबमिटेड द पेपर फॉर द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया टू टेक द पॉलिसी डिसिजन ऑन द दिव्यांग भुरग्यांच्या खातीर. स्पीकर सर कोणीच उल्लेख करूंक ना प्रधानमंत्री दिव्यांशू केंद्र जें आमी गोवा मेडिकल कॉलेजीन एस्टाब्लीश केलें आनी त्या दिव्यांशू केंद्राच्या मार्फत पुराय देशात आज 1 नंबराचेर ताका एप्रिशिएट केलां गव्हर्मेंट ऑफ इंडियात. कारण ताका अशा पद्दतीचे इक्विपमेंट दिवपी सेंटर आनी गोंयांत ना. एका वर्सात म्हणजे गोंयांत जितके दिव्यांग आसा जेका एफोर्डेबल ना आनी जेका ज्या पद्दतीचो इक्विपमेंट जाय तितक्या पद्दतीचे इक्विपमेंट फ्री ऑफ कॉस्ट प्रधानमंत्री दिव्यांशू केंद्र बांबोळे हांगासर फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल जाता इन्क्लुडींग व्हीलचेअर. 200 लोकांक जेन्ना पांय दिले पळय न्ही ह्याच गव्हर्मेंटात दिले अंडर CSR. ते 200 लोक जेन्ना आपले पांय लावन धांवतना हांवें पळयल्या कार्यक्रमाक हांव गेल्लो. स्पीकर सर पयले फावटी स्पायनल रिहॅब सेंटर गोंयांत एस्टाब्लीश केलो. आयज पर्यंत स्पायनल रिहॅब सेंटर नाशिल्लो. जाल्यार बांबोळेच्या सकयल ते बी प्रायवेटली केलां. आमचे दॅट आमचे हेजे रुग्णाश्रयांत स्पायनल रिहॅब सेंटर केलां. स्पायनल रिहॅब सेंटराची ट्रिटमेंट घेवपाक चेन्नय वयचें पडटालें. म्हाका एकटी चली 24 वर्साचें चली तेजो स्पायनल कॉर्ड इंजरी. तेणी म्हाका दोतोर आपूण देव बरें करूं म्हणपालें आपूण दर म्हयन्याक 2 फावटी चेन्नय ट्रॅव्हल करताले. ते स्पायनल रिहॅब सेंटर आमी रुग्णाश्रयांत विथ अ मिनिमम पे थंयसर ते आमी रुग्णाश्रयांत ते ओपन केलें. ह्या पर्पल फेस्टिवलच्या उपरांत फक्त इव्हेंट करिना त्या इव्हेंटाच्या उपरांत गोंया खातीर बरें कितें जाय पळय न्ही तेंय करता. तुवें सांगलें त्या फक्त भुरग्यांक पयलेच फावटी पॅरा ऑलिंपिकाक भुरगीं जर्मनीक गेलीं आनी तांच्यांनी जवळपास 26 मॅडल्स हाडलीं. 26 मॅडल हाडलेल्या सगळ्या भुरग्यांचें फेलिसिटेशन जें आहा पळय न्ही 5 लाख 3 लाख 2 लाख रुपया ह्याच सरकारान दिले. स्पीकर सर पयले फावटी आमी ह्या सरकारान डिपार्टमेंट फॉर द एम्पावरमेंट ऑफ पर्सन विथ डिजाबिलिटी सेपरेटली डिपार्टमेंट केलें. आमी सिरियस आसा म्हणून केलें नाल्यार आमी करचे नाशिल्ले. स्पीकर सर पयलेच फावटी डिजाबिलिटी कमिशन अपॉयंट केलो. लॉंग पेंडींग आशिल्लो करपाक जाय आशिल्लो. नाव म्हणून तर आमकां ताका रायट्स दी ताका ऑफकोर्स मेळटा करपाक जाय हांव ना म्हणना. तेणी ताच्या कडल्यान सगळें एप्रुवल करून घेवपाक जाय. तुमी दिल्ली सजेशन्स जी आसा पळय न्ही ही सगळी सजेशन्स हांव खंयसरूच ना म्हणना तीय करपाक जाय. फाटले फावटी विथ द रोटरी क्लब हांच्या बरोबर म्हणजे तुमी ट्रान्सपोर्ट म्हटलो म्हणून सांगता हांव जवळपास 10 ते 12 रिक्षास अशा पद्दतीन तांकां व्हीलचेअर एक्सेसिबल घालून भितर म्हणजे कॉल करून तेणी रिक्षा आफोवची त्यो रिक्षा ज्यो आसा पळय न्ही अशा पद्दतीन तांकां प्रोवायड केल्यो. ओके हें सगळें आनी हें सगळें करता आसतना म्हाका दिसता स्पीकर सर आमी आमचे प्रत्येक पोलिंग सेंटर
हाजेर रॅम्प जो आसा पळय न्ही 100% पोलिंग सेंटराचेर रॅम्प केलो. कारण केला ते कोणी सांगूंक ना, करूंक ना तो सांगता. म्हणजे पोलिंग सेंटराचेर रॅम्प करप म्हणजे प्रत्येक प्रायमरी स्कूल ज्या ज्या जाग्यार आसा इट इज एन फ्री एसेसेबल केलें. त्या जाग्यार ऑलरेडी टॉयलेट्स ज्यो आसा पळय न्ही डिजाबल फ्रेंडली ह्यो करपा खातीर ऑलरेडी सुरवात केल्ल्यो आसा. स्पीकर सर, आमी उलयता आसतना बऱ्याच जाणांनी आनिकूय वेगवेगळ्यो गजाली ज्यो आसा ह्यो सांगल्यो. SDG इंडेक्साच्या पुस्तकाचेर उलयलो तो हांव ते मुद्दम फक्त कित्याकूच सांगता तर तेणी ते पेजीचेर कांयच बरोवंक ना. म्हणजे लोकांकूय वयर बरयल्यार खरें दिसतलें. कारण तो जो कॉलम तूं वाचता पळय न्ही त्या कॉलमान म्हणजे 10.2.2 it is in proportion of seat held by the women in national parliament, state legislature and local self-government. Similarly, 10.2.2, it is a targeted 10.2 by 2030. Sir, the state need to take care of a survey is required to be done of disability, differently able person and buildings, etc. And the government is seriously considering once the survey is done, the indicator will be used in ESDG calculations. Also, the most of the concerns of all this in this August House will be get resolved. चडान चड आमी ते रिजॉल्व करतले. स्पीकर सर, हांव हें सगळें सांगता आसतना म्हणजे जुंता बिल्डींग तेजी खूब जुनी जाल्ली आसा. PWD डिपार्टमेंटाचो तो तेज्या बद्दल एक वेगळो म्हणजे जुंता बिल्डिंगेच्या विशयाचेर आत्तां उलयना. स्पीकर सर, बरेचशे कडेन म्हणजे दोन तरेन हांवें जशें म्हटलां की स्ट्रक्चरल निलेशानूय हें सांगता आसतना रायटली सांगलां स्ट्रक्चरल आणि ताका आमी जो दुसरो बदल म्हणजे विदाउट डुईंग द एनी स्ट्रक्चरल चेंजीस म्हणजे हँड्रिल्स आणि हे जे आसा पळय न्ही ओल्ड बिल्डिंगेक लिफ्ट लावप खूब कठीण आसा. ताच्या खातीर बाकीचे जे सगळे प्रोविजन जे करपाक जाय पळय न्ही ते आमचे डिपार्टमेंट करपाक ऑलरेडी सुरवात केला. उरलेले सगळे आमी करतले. स्पीकर सर, आमी पळयता की बरेच जाण डिजाबिलिटी पार्किंगाच्या विशयाचेर उलयले. 18 जून रोडाचेर आमच्या 4-5 पार्किंग ही डिजाबिलिटी खातीर आसा. वायट दिसतात, बरे लोक येता आनी थंयच गाडी दवरतात. म्हणजे सेपरेटली थंय पुलीस दवरचो पडटा थंय गाडी लावनाका म्हणून. लोकांनी बी समजूंक जाय की हें पार्किंग जें आसा हें डिजाबिलिटी खातीर आसा, थंयसर गाडी लावची न्ही म्हणून. म्हणजे आमी जशें गव्हर्मेंट सगळे रूल करता, गव्हर्मेंट सगळें करता, बट सामान्य मनशांनी बी तांच्या कडेन पळयता आसतना आमी त्याच खूब म्हणजे जर नदरेंतल्यान पळयले आसत आमी म्हणटा तांकां आमकां फक्त म्हणजे तेंच्या कडेन पळयता आसतनाय बी आमकां एक बऱ्या भावार्थान तेंच्या कडेन पळोवपाक जाय. आमकां फक्त मदतीचोच हात न्ही तर आमकां मायेचोय बी हात हो तेंच्या कडेन दिता आसतना पळोवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, गव्हर्मेंट बींग इन अ होलिस्टीक पॉलिसी इन ऑल वेज, इट इज नॉट ओन्ली द कन्स्ट्रक्शन, हांवें जशें म्हटलां इन सगळ्या दृश्टीन करता आसतना आमकां तेज्यांनी वेगवेगळे म्हणजे न्यू बिल्डींग बांदता आसतना ते एक्सेसिबल जावपाक जाय. बाकीचे सगळे ह्यो सगळ्यो गजाली लक्षांत घेवन इवन दो म्हणजे हांवें त्या चेतना स्कुलाक इवन सांगलां की त्या भुरग्यां खातीर इन फ्युचर हॉस्टेल जे आसा पळय न्ही ह्या हॉस्टेला खातीर सुद्दां आमी रेडी आहा तांकां बाकीचे जे दिवपाचे आहा त्याय खातीर अशा पद्दतीन हे दिवपा खातीर स्पीकर सर तयार आहा. म्हणून म्हणजे ताणें जे कॉलिंग एटेन्शन घातलां तितून तेंच्यांनी सजेशन्स दिल्या. ती सगळीं सजेशन्स जी आहा ती आमी एक्सेप्टूय करता. हांव खंयसरूच ना म्हणना तुमी दिल्ली सजेशन. आनी जी आमकां जितक्या बेगीन करपाक मेळटा इम्प्रुवमेंट पळय न्ही तितक्या बेगीन सगळीं सजेशन्स जी आसा पळय न्ही ही हांव इम्प्रुवमेंट करपा खातीर तयार आसा. आनी हें सगळें सांगता आसतना फक्त हांव 2 बाबा आमटेच्या कवितेंतल्यो एक 2च लायनी हांव मुद्दामून वाचूनय दाखयता. कारण बाबा आमटेचें काम हाज्या बद्दल खूब व्हडलें आसा. त्या खातीर शृंखला पायी असू दे मी गतीचे गीत गाई, दुःख उधळ्यास आता आसवाना वेळ नाही. हें सांगता आसतना बाबा आमटेन केल्लें काम हें खूब व्हडलें काम आसा. ह्या तेकाच लागून म्हाका दिसता आमच्या ह्या दिव्यांग भाव आनी भयणी खातीर आमी सदोदीत आमचें सरकार म्हणजे 2 वर्सांत कितें करूंक ना तेज्या पेक्षा 2 वर्सांत कितें केलें हें समोर येवपाक आनीकूय करपाक जाय. हांव ना म्हणना स्पीकर सर, बट 2 वर्सांत जें काम केलां हेकाय खंय तरी एखाद्या दृश्टीन एप्रिसिएट करपाक जाय. आनी ज्या जाग्यार प्रिफरन्स दिवपाक जाय हांव म्हज्या सगळ्या डिपार्टमेंटांक म्हणजे सगळे कडेन स्पेशली वीथ द मेडिकल फेसिलिटीज PHC CSCs ह्या जाग्याचेर तांकां प्रिफरन्स दिवप हें गरजेचें आसा. इतकें सांगता आसतना आमचें सरकार इज व्हेरी मच सेन्सिटीव अबावट आमी तेंच्या प्रती सदोदीत म्हणजे काम करपा खातीर म्हाका खबर आहा. म्हणजे वेगवेगळे जेन्ना पर्पल फेस्टिवल किंवा कितें जाता तेन्ना ते एटलिस्ट उलोवपाक आनी तेंची वेगवेगळी एसोसिएशन आपले वेगवेगळे प्रश्न मांडीत आसता. हांव स्वता प्रत्येक फावटी वेगवेगळ्या
म्हणजे गुरुप्रसाद पावसकर आणि आमचो सुभाष फळदेसाय हांच्यांनी खूब बरें काम केलां फाटल्या 2 वर्सांक आणि त्यांच्या वेगवेगळ्या कार्यक्रमांक हांव पर्सनली वता बारीक सारीक सुद्दां कार्यक्रम जरी आसलो जाल्यार ते कार्यक्रम पर्सनली हांव स्वता वचून अटेंड करता म्हणून स्पीकर सर हाज्याय फुडें तेंच्यांनी सगळी मांडलेली सजेशन्स जी आसा पळय ते एक्सेप्ट करता आणि 365 दीस तांच्या चेहऱ्याचेर हसूं येवपा खातीर आमच्या कडल्यान जें काम करपाक जाय तें आमी करपाक तयारी आहा थँक्यू स्पीकर सर स्पीकर सर एकूच मिनिट चर्चा- ना स्पीकर एकूच मिनिट सीएमान आतां सांगलां की मी सजेशनाक हें आहा एक तांकां नॉर्मल सारको इश्यू येता म्हणटा तो ओपीडीन जीएमसीचे ओपीडी जेन्ना आहा तुमी तांकां नव्यो फॅसिलिटी हाडल्या पूण तांकां एक हें दिताले ते कितें टोकन जो तांचे खातीर सेपरेट पूण ते ना इन द न्यू बिल्डींग दे टेल देम ना तूं यो आनी लायनीन उबो राव सो स्पीकर म्हाका सर तांच्या स्पेशल नंबर काडपा लाय तें करूंक लाय बरें फुडें वचया आमी विधेयकाक अनुमती सेक्रेटरी जे जुना म्हयन्या पयशे मेळनाय चर्चा जाली पयशे टायमार दिवपा पूण आतां असेंब्ली आसतना क्लियर करुया तेंगे पयशे डिजेबल आले सेक्रेटरी Sir, I report the assent of the Honorable Governor to the bill shown in today's list of business. कामगार सल्लागार समितीचा अहवाल मुख्यमंत्री Sir, I rise to present the second report of 2024 of the Business Advisory Committee. आता तुम्ही प्रस्ताव मांडचो Sir, I move that the House do agree with the second report 2024 of the Business Advisory Committee. आता हांव प्रस्ताव सभागृहाच्या मतदाना खातीर घालता जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें प्रस्ताव मंजूर जालो 2024-25 वर्सां खातीर गोंय राज्याच्या अर्थसंघा वयले सर्वसाधारण बसपा चर्चा रुलींग सायडीच्यान म्हाका 5 नांवां आयिल्लीं आसा रुलींग सायडीच्यान 5 नांवां आयिल्लीं आसा चर्चे खातीर आं तूं दी मरे कोण कोण आं श्री मायकल लोबो कोण उलयता निलेश काब्राल स्टार्ट करा स्पीकर सर तूं उलयता पयलो स्पीकर सर पळय आतां कोणें दामूंक ना तूं म्हाका बंद करनाका हांव 2-3 वरां उलयतां कित्याक कोणें दामूंक ना दामपा लायन नांवां दिलीं म्हणून आतां सर स्पीकर सर दामपा लावपाक ना म्हाका हाडे नाका म्हणटा कोणें दामूंक ना बटन कोणाचें उलोवपाचें ना 2-3 वरां उलयता प्रेस बटन प्रेस कर हय स्पीकर सर म्हाका नांवां दिल्या जाल्यार तेणी बटन दामपा जाय न्ही सो हांव म्हजें तशें भाशण करता 2 जाण आमचें हावस सहन काबार जावपाक जाय सो आतां 3:30 जाल्या सो 3 मायकल लोबो श्री निलेश काब्राल गणेश गांवकार चंद्रकांत शेट्टे आणि प्रेमन शेट ही नांवां आयिल्लीं आसा ताणें बटन प्रेस करलें तुजो दाबलो स्पीकर सर बुधवारा दीस हांव आन्सर करतलो म्हटल्या उपरांत बुधवारा दीस जर परत 4 जाण उलोवपाक रावले जाल्यार परत 11-12 जातले पूण म्हाजी ऑपोजिशन लिडराक रिक्वेस्ट आसा की तांच्यांनी कोण ते फक्त 2 जाण बुधवारा उलोवपाक दवरचे कारण तोय परत उलयतलो कोण ते 2 जाण तुमच्यांतले ठरया तुमी उरलेल्यांनी फाल्यां उलोवन सोंपोवचे बुधवारा लास्ट दिसाक जर 2 जाण उरले जाल्यार फक्त ते आमच्यांतले न्ही तुमच्यांतले 2 कोण ते ठरयात उरलेले आज कोण हांव सांगता ते तूं गोंय आयकता निलेश काब्राल अजूनय दामूंक ना स्पीकर सर दाबू ना म्हजें सांगपाचें इतलेंच की म्हाका तुमी हाडूं नाका ना आतां आमचें ऑपोजिशनाक दामूंक ना कोणें बरें स्पीकर सर तूं सांगता म्हूण चालू करता स्पीकर सर कोण ना रे आजच्या ह्या जनरल डिस्कशन ऑफ द बजेट फॉर द फायनान्शियल इयर 24-25 डिस्कशनाक हांव उबो रावल्लो स्पीकर सपोर्ट करपाक आनी बजेट सपोर्ट करपाक हो विशय म्हणटा आमी रुलिंगां आसा म्हूण सपोर्ट आमी आसतलेच पूण एक चर्चेन भितर घालता तेन्ना एक लक्षांत येता की ऑनरेबल सीएमान जे एक विशय मांडपाचो केला मेन म्हणटा तो विदाउट इन्क्रिजींग टॅक्सीस ऑर एनी फॉर्म ट्राय टू मेक अ बजेट ऑफ ऑलमोस्ट 26,465 crores आणि 26,465 crores बजेट करपाक आमचे बारीकचे स्टेटीन इट इज समथींग वेर आमी पळयता की एवरी इयर आमचे फंड युटिलायझेशन जायना आमचे बजेट सरेंडर जाता
कॅपिटल सरेंडर जाता, रेव्हेन्यू सरेंडर जाता. पूण हे पाटी त्याने सरप्लस बजेट ऑफ 1720 कोटीचो केल्लो आसा. पूण म्हजें सांगपाचें कितें स्पीकर सर की खुबश्यो गोश्टी बऱ्यो बऱ्यो केल्ल्यो आसा. मेजर हायलायट्स खुबश्यो जाता आनी सदांच ऑपोजिशनाची टिका आसता की सरकार हो लोन काडून आमचो लोन व्हडलोसो जाल्लो आसा. पूण स्पीकर सर खंयचें सरकार म्हाका दिसता हांव फाटीं पळयतालो आनी वासपूस काडटालो की इतले वर्सां आमचे आतां स्टेटहूड जाले. जेन्ना आमी युनियन टेरिटरी आसताले तेन्ना सेंट्रल ग्रांट येतालो आनी आमकां व्हडलेशें गरज पडनाली कित्याक ते धाडटाले पयशे आमी यूज करताले. स्टेट जातरी आमी पळयता की पयशाचो जो व्हॅल्यू हो वाडत आसा. म्हणजे कितें जर 10 रुपयाचे तेन्ना मेळटाले म्हाका कडेन अजुनूय उगडी आसा. आमी भुरगेपणान 4 आण्यांनी आयस्क्रीम खाताले, आतां 4 आणे कोण खाता. सो ऑटोमॅटिकली तो पोटेन्शियल ऑफ अ रुपी इज ऑलमोस्ट नाव इज बिकमिंग व्हॅल्यू हॅज टू इन्क्रीज. सो इफ यू सी द बजेट ऑफ द फास्ट गव्हर्मेंट्स आनी जे फाटल्या गव्हर्मेंटांनी जेन्ना लोन काडलेलो आनी आतांचे लोन काडटा इट इज ऑलमोस्ट ऑन द सेम बॅलन्सीस बिकॉज ऑफ द डिव्हॅल्युएशन ऑफ रुपी. सो म्हाजें सांगपाचें कितें आसा स्पीकर सर, आज एक्सपेंडिचर जेन्ना 26,855 प्रोजेक्टेड आसा, एक लक्षांत हाडपाक जाय की CMन आपणाचे बजेट स्पिचान एक फोरकास्ट करता तेन्ना खुबश्यो बऱ्यो बऱ्यो गोश्टी केल्या. आतां बारीक बारीक गोश्टीची उलयनासतना एक EV सबसिडी स्कीम म्हाका दिसता हांव मंत्री आसतना चालू केल्ली आनी करपाक कारण की गोंय आमी उलयता कोण उलयता की पोल्युशन जाता म्हळ्यार खंय तरी व्हेकल पोल्युशन कमी करपा खातीर जे पेट्रोल वर्जन व्हेकल आसा तांकां EV व्हेकल सबसिडी दिवन ह्या वर्साकूय 25 कोटी तेणें प्रोविजन केल्लें आसा. जे 2 व्हिलर 4 व्हिलर आमचो सुदीन बाब मिनिस्टर आसा. हांव फक्त मागता की ह्यो मातशें कोणाची पेंडींग आसा मातशी बेगीन करच्यो कित्याक लोकांचें एक्सपेक्टेशन सरकारा कडेन आसा की सरकार कित्याक आतां EV गाडयो लोक जेन्ना कंपेर करता दोन करता EV गाडी आनी पेट्रोल गाडी. कॉस्ट ऑफ द व्हेकल इज व्हेरी हाय सबस्टेन्शियल कित्याक फुडें कॉस्ट मागीर व्हेकलाचो देंवतलो. पूण आज ऑलमोस्ट मार्केटान 4, 5, 6 वर्सां जालीं ह्यो गाडी येयल्या आनी थोड्यो गाडयांचे कांयच प्रॉब्लम ना म्हणजे 4 व्हिलराच्यो. सो म्हाजें इतलें आसा की 25 crores दिल्ले आसा. पूण 25 crores दिले आनी लोक जर चड घेवपाक सोदता जाल्यार तेणें मागीर सप्लिमेंटरी बजेटान मागीर आनी करचें. पूण एक प्रोविजन एक बजेटान दाखयल्लें आसा. सो हेका लागून खूब गोश्टी बरी करपाचे विचार जे ऑनरेबल CMन घातल्या EV सेक्टरान ते फुडें व्हरपाक जाय. आज फाटीं CMाची टिका करताले गव्हर्मेंट सर्वंट की तेंचे लोन स्कीम बंद केली. लोन स्कीम बंद करपाचें कारण CMन सांगलें की खंय तरी एक बँक तेंचे म्हणजे गव्हर्मेंटाचे कुस्तार सरकारा कडेन चड पयशे घेताले. तो आज तेणें 15 कोटीचें प्रोविजन केल्लो आनी रिइन्ट्रोड्युसींग द स्कीम टू द गव्हर्मेंट इन्स्टेड ऑफ बँक. सो ह्यो गोश्टी फुडें व्हरता तेन्ना ते बेगीन करपाचें आसा कित्याक हावजींग लोन स्कीम फॉर गव्हर्मेंट एम्प्लॉईज दिस इज वॉट इट हॅज बीन डन. आज आमी पळयता की आमची भुरगीं आमी म्हणटा की आमच्या गोंयान पशु पक्षीचे स्कूल कॉलेज नाशिल्ली म्हणजे वेटनरी हॉस्पिटल हे नाशिल्लेच आनी आमची सिटां 3-4 कॉलेजी भायल्यान आउट ऑफ गोवा तांकां भुरग्यांक शिकूंक पडटलें. हांव पळयता फाटीं पोस्ट जेन्ना वेटनरीचे येयले आमचे गोंयचे लोक वेटनरी पोस्टाक घेवपाक GPSCचे वेकन्सी भरपाक शकनासले आनी मागीर ते कॉन्ट्रॅक्च्युअल भरल्यो आनी फुडें गेल्यो. पूण आज डॉ. प्रमोद सावंतान एक वेटनरी स्कूल करपाचें संकल्पना हे गोंयांत घेतलेली आहा. ही बरी गोश्ट आहा कित्याक आमकां वेटनरी स्कूल जायच. आमी पळोवपाक जाय की आमी आमचे बाकीचे खूब स्किमी आसता आमचे फॉर म्हणजे रेअरिंग ऑफ कावज. मागीर आमचे आज पळयता की आमी सरकारान जो स्टेप घेतला की आमी पयलीं जे एक एनिमल हजबंड्री डिपार्टमेंटान एक स्कीम केली जी भटकी गोरवां आसा तांकां पंचायतीक आनी म्युनिसिपालिटीक पयशे दिवन ते कलेक्ट करून सर्टिफाय करून कोण तरी तेंचो देखभाल करपाक वयतालो स्पीकर सर. पूण आज गव्हर्मेंटान डिसायड केला की तांकां पंचायतीक आनी म्युनिसिपालिटीक दिवनासतना डायरेक्ट तांकां दिवपाची बरी गोश्ट केली. आमच्या मतदारसंघात तिनूय जे दोनूय पंचायती आसा आनी म्युनिसिपालिटी आसा आमी टायप केल्ले आसा बरें काम करता गौशाला स्पीकर सर. आमी जे स्ट्रे कॅटल जे लोक जेन्ना तांकां कोणाक घेना ती रस्त्यार भटकी आसता तेन्ना व्हरून ऑलमोस्ट म्हाका दिसता आमच्याच मतदारसंघात 350 कॅटल व्हरून तेणी दवरलेले आसा. सो सिम्प्लिफायींग द स्कीम इज वॉट ऑनरेबल CM इज ऑल्सो प्रॉमिस इन इज बजेट वीच इज विल हॅपन. जे डायरेक्टली पयशे ते कोण केअर घेता तांकां वयतले स्पीकर सर. आज अशें पळोवपाक गेले जशें वेटनरी सर्विसीस वेटनरी डॉक्टराचे म्हणजे वेटनरी सर्विसीस कॉलेजीस जे चालू करपाचे प्रयत्न करता एक स्ट्रे डॉग्साचो मेनन्स आज सगळे आमी उलयता
म्हाका दिसता हेजेरूय मातशें खंय तरी लक्ष घालपाक जाय. पेटा हेंचे कडेन उलोवन, कित्याक पेटा इज अ रिस्पॉन्सिबल ऑर्गनायजेशन आनी पेटा शूड ऑल्सो टेक रिस्पॉन्सिबिलिटी. वेन हांव भुरगो आसतना म्हाका खबर आसा की स्ट्रे डॉग्स म्हणल्यार कितें, कोणाकूय नाका ताका म्हणटा स्ट्रे. म्हणजे ताका आवय बापूय ना, म्हणजे ते जे डॉग आसा ताका कोण देखभाल करपाचो ना. हांव भुरगेपणाक खबर आसा की पंचायती लायसन्स काडूंक पडटाले, तो बिलो त्याला गड्याक घालताले, सो तूं आयडेंटिफाय जाताले. हे सगळे सिस्टमा बंद जाल्या. आतां कोणाचे हें आसा, म्हणजे घरचे कुत्रो आसा वो भायलो कुत्रो आसा हो कळना. सो आज हेजे खातीर लोकांनी जे म्हणजे सीएमान आनी लोकल बॉडीज जे आज तेंचे लक्ष आसता ते करना. सो म्हाका दिसता खंय तरी जशें सीएमान म्हणजे गोरवां खातीर, जे भटकी गोरवां खातीर केल्लें आसा, हे स्ट्रे डॉग जो मेनन्स आज गोंयभर जाल्लो आसा. आमी पळयता एवरीडे न्यूजपेपराचेर स्टोरी पळयता की हेणे कुत्रो चावलो, बिचार हेका चावलो आनी तेका चावलो. आमच्या मतदारसंघानूय अशी म्हजे कडेन कंप्लेनी येता. आज काल म्हाका एवढली मेसेज धाडल्या कोणे तरी, तूं कांयच पळयना म्हण मतदारसंघात, तूं युजलस एमएलए म्हण, ती कुत्री आमच्या भुरग्यां फाटल्यान धांवता म्हण. हांवें कितें करपाचें म्हाका समजना. सो तेजे खातीर सरकारान हो प्रपोजल जो आसा, हो पेटा ही संस्था जी तेंची एडवोकेसी करता, हांकां ऑन बोर्ड हाडून बाबा हें कितें करून सोल्युशन काडपाक जाय. आज आमी पळयता की स्ट्रे डॉग जे आसता ते कोण तरी तांकां जेवण घालता, आनी जेवण घातलें म्हूण जायना. आमकां खबर आसा ती मनजात उपाशी उरपाक जायना, पूण म्हाका दिसता त्या लोकांनी तांकां घरा व्हरून पोसपाक जाय आनी तेणें देखभाल करपाक जाय. सो म्हाका दिसता हेजेरूय खंय तरी लक्ष घालून फुडें लोकांक जे त्रास जाता, स्पेशली भुरग्यांक, कित्याक आज भुरगीं स्कुलाक वयता तेन्ना स्ट्रे डॉग सकाळीं फुडें बंच ऑफ स्ट्रे डॉग तेंच्या फाटल्यान लागता. आनी पयलीं आमकां म्हाज्या भुरगेपणां म्हाका खबर आसा, आमी जेन्ना रावताले तेन्ना कोणाक तरी लायसन्स दिवन डाक करून उलयता, तें बंद केलां. सो इट इज ओके, बंद केलां, बरें केलां, यू कॅनॉट डू दॅट वे, बट समबडी हेज टू टेक द ओनर्स. आज गार्बेज मॅनेजमेंट जे आज आमी म्हणटा, ऑनरेबल सीएमान कलंगूट सालेगांव प्लॅटवर गेला, म्हाज्या मतदारसंघान केला आनी एक बरे प्लांट घातला, पूण मॅनेजमेंट खंय आहा? हाडपाचें गार्बेज ऑटोमॅटीक. हांव पळयतालो की चिट्टी बरयल्या, जेन्ना म्हाज्या मतदारसंघान गार्बेज प्लांट घातलो, 4 तालुक्याचे गार्बेज थंय हाडपाचो, आमी सगळ्यांनी मान्यता दिली, प्लांट चालू जाला, पूण आजुनूय तो गार्बेज थंय हाडपाचो हो सुविधा आजुनूय करूना स्पीकर सर. आमचे कडेन वेस्ट मॅनेजमेंट मिनिस्ट्री आसा स्पीकर सर. म्हाका दिसता पंचायत बॉडी, लोकल बॉडीज आर फेल्ड इन द मॅनेजमेंट, आनी वी हॅव टू एज वेस्ट मॅनेजमेंट मिनिस्टर आतां प्लांट घातल्या, सो इनक्लूड कलेक्शन करपाक जाय. आज ट्युरिजम कलेक्शन करता, कोण रोडा वयले कलेक्ट करता, आनी कोण कलेक्ट करता. इट इज अ होलिस्टीक, एज गव्हर्मेंट वी शूड टेक रिस्पॉन्सिबिलिटी. हांव जाणा की ऑनरेबल सीएमान म्हाका प्रॉमीस केला गेल्या असेंब्लीन, म्हणजे फाटल्या असेंब्लीन, की आमच्या मतदारसंघात आमी तालुक्यान जे आमचे 4 तालुक्याची गार्बेज घेता, कोणूच गार्बेज प्लांट घालूंक सोदना. आज तुमी पळयता खंय वेर्ना खंय ऑपोजिशन हाडटा, आनी खंय ऑपोजिशन हाडटा, म्हणजे कोणाकूच नाका गार्बेज प्लांट. पूण आमच्या मतदारसंघान 20 टन निघून जायना, पूण आमी 100 टनाचो प्लस गार्बेज प्लांट घातलेलो आहा, वेलकमींग इट. आनी अशें करून जर आमच्या लोकांक जर खंय तरी सुविधा मेळना, आतां कलंगूट बरें आहा, तेंचे सालेगांव कलंगूट म्हणजे ते ट्युरिस्टीक बेल्ट, तेंचे 300-400 टन अशेंच जाता हॉटेलाचो गार्बेज येवपाक. सो म्हजें सांगपाचें इतलें स्पीकर सर की आज ही बरी गोश्ट सरकार करता, प्लांट घातलेले आहा, अँड टू फीड दीस प्लांट वी शूड नाव फोकस ऑन द गार्बेज मॅनेजमेंट. सो म्हाका दिसता ऑनरेबल सीएम पळयतलो खुबशी गोश्टी. आयुश हॉस्पिटल आमचें 50 बेडेड हॉस्पिटल जें सावथ गोवाक चालू जावपाचें आहा. हांव आतांच आमचे कलिगा कडेन उलयतालो, आमचे सुभाष बाब, की आयुश हॉस्पिटल जे आमचे पेडणे भागान घातलां, इतली लायन लागता आनी इतले पेशंट देशात, म्हणजे आय एम नॉट सेइंग गोंयचे भायले पेशंट येवन लायन लागता, आनी ते अपॉयंटमेंट आमी येवपाक आतां मुश्कील जाला. सो बेगिना बेगीन ते 50 बेडेड हॉस्पिटल तो चालू करता, कंप्लिशन ऑफ कॉस्टिंग 55.50 crores इज अ गुड सायन. आनी हांव जाणा की ऑनरेबल सीएम ते करून बेगीन आमकां सावथ गोवाक दितले, सो दॅट पेशंट जे आमचे सावथ गोवाचे जर सेम फेसिलिटी जर आमचे नॉर्थ गोवाचे आयुश हॉस्पिटलान दिवपाक गेल्या, ते कंप्लीट जावपाक थंय आमकां मेळटले स्पीकर सर. स्पीकर सर, आज स्कील डेव्हलपमेंटाचेर उलयता, एड्युकेशन एंड स्कील डेव्हलपमेंट, NEPचे कोण कोण उलयता ते उलोवन स्पीकर सर. पूण स्कील डेव्हलपमेंट आज म्हाज्या मतदारसंघान एक ITI आसा, आनी आमच्या मतदारसंघान कोर्सीस खुबशे चालू करता, पूण तांकां भुरग्यांक आज जाल्लें आसा की दे डोंट अंडरस्टँड वॉट इज स्कील. ते खंय तरी पयलीं इंजिनियरींग मेळना, आनी खंय मेळना, आनी खंय मेळना करून लास्टाक ITI घेता. But somehow down the line, I think the government's responsibility is to educate the youth of our state. It is just, ITI is not a failure in life. ITI is something when they are doing their skill, so that today, we being the youngest nation in the entire country, we have the workforce to supply to the whole world. आज आमी पळयता जपान अशे कंट्रीन
जे केन्ना भितर त्यांचे भायल्या लोकांक घेनासले दे आर नाव वेलकमिंग बिकॉज दे आर एजिंग पॉप्युलेशन इज बिकमिंग देर इज नोबडी यंग टू टेक ओवर सम पार्ट्स ऑफ देअर लायवलीहूड टू हेल्प देम. So like this, if we have to make our youngsters who are in schools, colleges now in the 11th, 12th, to make them understand that ITI is just not failure in life. आता कोणाक engineering मेळना, I will tell them that you don't go to engineering colleges, you don't go to diploma colleges, you go to an ITI, skill yourself, take 2-3 sets of skills and make yourself employable by taking those skills, because employable is something which we have to see, which comes out of within themselves to learn. आणि दॅट इज वाय दीस ITI जे स्कील डेव्हलपमेंट मुवमेंट जो आज प्रधानमंत्रीन केल्लो आसा, आमचे चीफ मिनिस्टरान घेतलेलो आसा, म्हाज्या मतदारसंघात जशें हांवें सांगलें ITI काकोडा आसा, ऑल आर NCVT ट्रेड कोर्सीस, SCVT नाच, आमचे टोटल NCVT आमी करून घेतला. आमचे एक ते बिल्डींग बांदपाचें आसलें सर, हांव नको कित्याक ती बिल्डींग जशें स्कूल कॉलेजीचे बिल्डींग पयलीं जे पयशे येयल्ले जेन्ना सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे फॉर अ स्पेशल बिल्डींग, तो आतां स्कीम बंद जाली, पूण अजूनही ते 7.5 कोटी ते पडलेले आसा. पूण आज हांव परतून फायल पळयतालो की फायल ती मुवमेंटूच जायना, ते बिल्डिंगा भितर स्पेस आसा, 1000 स्क्वेअर मिटर भितर बिल्डींग बांदपाक जाय, ग्राउंड प्लस 4 बिल्डींग, ते फुडें वचना. हांव रिक्वेस्ट करतलो CMाक की स्कील डेव्हलपमेंट मुवमेंटान भितर तेणें आज इतलो प्रोविजन केलां, सो एनहेन्समेंट ऑफ एक्झिस्टींग ITIs इंटू अ बेटर सिस्टम करपाक जाय. आनी तेणें प्रोविजन PWDन म्हाका एस्टिमेट करून धाडला, पूण बिकॉज ऑफ ब्युरोक्रेसी एंगलान भितर ते रिफ्यूज करता. म्हाका समजना स्पीकर सर, I don't understand. One side, Honorable CM is making such big provisions of 3,243 crores for education and skill development. It is a good sign. It is for our future of our children. But when the moment of building is coming and the file is moving in chakkars, what skill can we give them, Speaker sir? So I think Honorable CM has to also see that below him, whatever is there, that giving a provision is not going to happen. Whatever is required for the institute also has to be a big part of it, and somebody has to be responsible. Just moving the file as a MLA, I don't know. आम्ही आमदार झाला पोस्टमॅन स्पीकर सर, फायली घेऊन हाक्या घालून आमच्या रिजनल 4 टर्म MLA झालो सर, अजूनही खाक्यान घालून फायली घेऊन भोंवता स्पीकर सर. भोवलो म्हण काय ना स्पीकर सर, टेबल टू टेबल होता ब्युरोक्रेसीचे टेबल टू टेबल. रिजनल हांव डायरेक्ट सांगता, नाव घेवन सांगता, रिजनल रिलायन्सो MLA कुर्तोरी हांवें पयला स्वता स्पीकर सर. सो इफ दिस इज हाव द सिस्टम इज गोइंग टू वर्क, स्पेशली इन स्कील डेव्हलपमेंट मुवमेंट आनी आमचे हितू भितर, आय थिंक वी हॅव टू फायंड अ सोल्युशन स्पीकर. ब्युरोक्रेसी हॅज टू वर्क in a situation when the demand has been put forward. I think system should operate and system should give the best result. Provision in the budget he has made. Now we have to utilize this 100% budget, and that is why I request Honorable CM to look into this aspect also, Speaker sir. Speaker sir, one good thing has happened. I know that IGNO was always there, but today they have set up the institute in Goa, regional center in Goa. It's a good sign. Because there are a lot of dropouts in schools or colleges who want to do different schemes, in the sense those who have been educated themselves, they want to become upskill themselves. So IGNO center is what Honorable CM has made, and I am very thankful to him, because I remember Majya Matdarsangha IGNO center, I had identified 4,000 square meters of land, of government land, to give in to them, but somehow they wanted in a prime center, in the sense one of the towns. But now I have seen that it is being set up. It is a very good school. It is a very good initiative taken by the Honorable CM in establishing the center in Goa, Speaker sir. Speaker sir, EWS आम्ही सर्टिफिकेट म्हणटा. EWS ग्रांट इन एडा भितर आज प्रोविजन करपाचो विषय जो एडीड आनी नॉन एडिडान भितर कंपल्सरी करपाचो आसा, इट्स अ गुड सायन. आय हॅव सीन Honorable CM's budget, and it has been put into the system where EWS will be also introducing grant in aid institutions. It's a good sign, because in general category, as we all know, but introducing is one part of it. As the EWS certificate general category कोण घेवपाक गेले, it is like भीक मागलेल्या भशेन करता स्पीकर सर. The streamlines are very म्हणजे गायडेड आसा, आनी तितू भितर बाबा 8 लाख इन्कम, जो म्हाका असो केन्ना केलो बरें 8 लाख इन्कम एन्युअल, म्हणजे आवय बाबाचे 8 लाख इन्कम, आनी कितें घर प्लॉप एक जागो agriculture जागो नॉट मोर दॅन 4,000 स्क्वेअर मिटर्स, वा घर रावता ते नॉट मोर दॅन 80 स्क्वेअर मिटर्स, अशें करून घातले. हे सगळे जातरी थंय खंय तरी एक हें आसता की ताका दिवपाचें ना सर्टिफिकेट. जे EWS सर्टिफिकेट हांकां दिवपाचें ना, जर तेंचे तकलेन घातलेलें अशें आसा. हांव CMाक मागतलो की हेजे तोडगो काडचो, जो खऱ्यांनी EWS सर्टिफिकेट जर घेवपाक जाय, ताका सिम्प्लिफायड करून ताका बाबा खऱ्यांनी जे आमी पळयता तेंची परिस्थिती तशी आहा, जे इन्फ्लुएन्स मातशें अशें करूं शकता ते घेवं शकता, बाकीचे ते घेयना स्पीकर सर.
आणि इतले जर EWS जर आमी जर फोकस करता जनरल कॅटेगरीक सो द सिम्प्लिफिकेशन मस्ट नीड्स टू बी डन. आमी गोंयांत पळयता की म्हज्या बापायच्या आज्याचें नांव अजुनूय 149 आसा, म्हजो शेअर डिफायन्ड ना, म्हजें घर जें आसा म्हज्या आज्याच्या नांवार आसा पूण हांव त्या घरान रावता पूण तेजो ऑटोमॅटिकली तें घर तुज्या आज्याच्या नांवार आसा म्हणून EWS सर्टिफिकेट एलिजिबल जायना. सो ह्यो गोश्टी म्हाका दिसता स्ट्रीमलायन करपाक गरज पडटली फुडें. सो ह्यो सगळ्यो फुडें वयता तेन्ना जशें हांवें सांगलां स्पीकर सर की आज सिम्प्लिफिकेशन ऑफ वेरियस स्किम्स जे आमी इंट्रोड्यूस करता CMन खुबश्यो गोश्टी बऱ्यो केल्ल्यो आसा आनी हें करता तेन्ना फुडें जे आमी गोंय निसर्गान आमचे भितर आसा आनी ताका सांबाळपाचें काम जे ऑनरेबल CMन ग्रीन क्लायमेट फंड जो नाबार्ड, सिडबी, वर्ल्ड बँक 1650 कोटीचो जो हे पाटी यूज करपाचो काम जे करपाचें ह्या बजेटान प्रॉमिस केल्लें आसा म्हाका लक्षांत आसा की CM करूं शकता पूण ताका फक्त एडमिनिस्ट्रेशन ते यूज करून घेवपाक खंय तरी तो फंड यूज करून जे खातीर तो करपाक केल्लो आसा हो फुडें व्हरपाचो भाग तो ऑनरेबल CM अशें करतले. आज जशें हांवें सांगलां की आमी पळयता आतांच कॉलिंग एटेन्शन जेन्ना आमचे विजय बाब सरदेसायान हाडलेले रिगार्डींग सिनियर सिटीजन आनी स्पेशली एबल्ड पीपल हांव म्हणटा स्पेशली एबल्ड पीपल आज आमचे 100 बेडेड IPHBs अशें म्हणप न्ही आमी पूण ते म्हणटा IPHBs म्हणटा इन्स्टिट्यूट ऑफ फिजिकल म्हणजे आमचे बांबोलीं आसा इट इज गेटींग एनहेन्स टू 100 बेडेड. आमी पळयता की पेरंट्सांक खुबशे गोश्टी जाता की भुरग्यांक जेन्ना रेस्टलेस जाता तेणें सांगलां आमचे मतदारसंघान स्कुलान जे आमी तो रूम घातला तूं सेन्सर रूम म्हणटा आमी ताका सेन्सर रूम त्या रुमा भितर कूल जाता भुरगीं आनी दे गेट हायपर जाल्ली भुरगीं कम्फर्टेबल जाता. अशें IPHBनूय तशेंच करपाक जाय. बेश्टे तांकां पेशंट तपासले वखदां दिली म्हणून करपाक जायना. सो वी शूड हॅव मॉडर्न सिस्टम्स in understanding the patients coming to that IPHB hospital. Even though we made a 100-bedded hospital, we should make the amenities and if required, some of these things should be outsourced to people who have got skills in doing this because it's very important. केलें म्हणून हांवें पळयलां गव्हर्मेंटाची हॉस्पिटलां आमी बांदल्या तितूंत भितर OT घातल्या आज ते OTन भितर OT चलच ना ते दोतोर ना कांयच ना अशें जावपाक जायना स्पीकर सर. If required, government has to take it up into a different way. I know that Honorable CM can do it and विश्वजीत बाब म्हणटा आज ना पूण तो करतलो. सो म्हजें इतलें सांगपाचें आहा की ह्यो गोश्टी जेन्ना IPHB 100 बेडेड हॉस्पिटल जे आज चालू करतले ह्या वर्साक तितूंत भितर जे ट्रिटमेंट करपाक जाय लोकांक आनी तितूंत जो स्पेशलायजेशन कितें जाय तें मातशें इंट्रोड्यूस करून आनी आमी सरकारान ना चलयत ते कोण तरी स्पेशलायज्ड एरिया भितर तांकां दिवन हे लोकांक आमचे बरें करपाचो प्रोविजन हो ऑनरेबल CM करतलो हे म्हाका खबर आसा स्पीकर सर. स्पीकर सर आज आमी पळयता की गोंयभर आमी पळयता की सगळे रस्ते ऑलमोस्ट जाल्ले आसा थोड्या गोश्टीन मे बी उरलेले आसतले चडशे म्हाका दिसता 85-90% रस्ते जे गोंयान आसा हे हॉटमिक्स जाल्ले आसा. पूण आमी पळयता की आज ह्यो गोश्टी फुडें वयता तेन्ना बारीक बारीक गोश्टी तेन्ना खेडे गांवांनी रस्ते करपाक सोदता पांयवाटी आसता हो 4 मीटर रस्ते करून सोदता हो 5 मीटर रस्ते करून सोदता भितरले रस्ते एनक्रोचमेंट खूब जाल्लो स्पीकर सर एक्झिस्टींग रस्त्याचेरूच एनक्रोचमेंट जाल्लो. एक TCP म्हणटा की खंय तरी 30 मीटर रस्ते धरपाक जाय हो 20 मीटर रस्ते धरपाक हो 15 मीटर रस्ते धरपाक जाय आनी तितूंत भितर इल्लिगल एनक्रोचमेंट जे 30 मिटरा भितर आसा ताका कोणाचें परमिशन घेनासतना बांदता आनी मागीर खंय तरी काडपाक वयता तेन्ना ह्यो गोश्टी मायकल करूं शकता कित्याक मायकल केल्यार CSR खूब आहा. मायकला पयला आपणाची कॉन्स्टिट्युन्सी भितर CSR घेवन सोशल कॉर्पोरेट रिस्पॉन्सिबिलिटी खूब आता ताका कित्याक तेजें ट्युरिजम वेळा आमचे सारकें तशें जायना स्पीकर सर. ते घेता तांकां बरेपणान तो पयशे दिता आनी तो रस्तो वाडयता आनी तो स्वताचे 100 वर्सांनी करता जे हांवें पयल्लें आसा कितलेच वर्सां करता. आतां तो दुसरे कॉन्स्टिट्युन्सी वयत गेला म्हणजे आमचे दिलायला तेजो दिलायला कॉन्स्टिट्युन्सी करपाक गेला आतां तिसरे वयतली चवथे वयतलो पूण ताका आतां चलता स्पीकर सर कित्याक ताका CSR मेळटा. पूण आमचे सायडीन सारके जो रुल्स एंड रेग्युलेशन जे केल्या हांव सदांच ऑनरेबल CMक रिक्वेस्ट करतालो आतां म्हणटा TCP मिनिस्टर विश्वजीत जाला की सगळ्यो गोश्टी 17B 16 हे सगळ्यो गोश्टी बऱ्यो आहा पूण जेन्ना रोड जेन्ना वायडनींग एज पर TCP एक्टा भितर हो 30 मीटर आहा 15 मीटर आहा हो 10 मीटर आहा हो 8 मीटर आहा हो कितें आसा तितू भितर एक प्रोविजन करचें TDRचे आज पासून ते करूं ना. हांव CMक रिक्वेस्ट करता की TDR जसो हो हांव म्हज्या बरेपणान जर तो रस्तो दिता तर ते एरिया भितर जो सपोज जर 100 FAR आहा तो 300 FAR दी तांकां तो यूज दुसरे कडेन करूं शकता. हें लक्षानूच घालना सरकार स्पीकर सर. हें लक्षान घालपाक जाय. आतां मायकला सारकें सगळें जावंक शकना स्पीकर सर.
मायकल कितें आहा मायकला कडेन आसा CSR खूब सो तो करता आनी तो करता खऱ्यांनी करता ते ही कॅनॉट डिनाय इट आतां हांव दाखयता केला ते तेणें खूब सकल केल्या ड्रीम सकल केल्ले कलंगूट ड्रीम केलें सकल ते सकल केला आनी कितें केलें सो इट इज पार्ट ऑफ हीज कमिटमेंट बट सगळे आमदार कडेन जाता अशें ना स्पीकर सर सो TDR कॉन्सेप्ट जर घातलो जाल्यार इवन इफ वी कॅन स्पीक टू देम वी कॅन आस्क देम टू गिव दीस land for broadening and subsequently whatever FAR can be consumed in anywhere wherever he wants त्याचे 149 घालून दिवपा जाय स्पीकर सर हे केन्ना करतले स्पीकर सर आमी सो ह्यो सगळ्यो गोश्टी जेन्ना फुडल्या प्लॅनिंग करता तेन्ना करूंक पडटलें कित्याक आज 2013तल्यान 1 जानेवारी 2013 एक स्क्वेअर इंच आमचे कडेन गोवा स्टेटी कडेन विदाउट द कन्सेंट कॅनॉट बी एक्वायर्ड हें हांव सुदीन बाबाक खबर हांव कितें सांगता कित्याक तेन्ना तो PWD मिनिस्टर आसलो सो ह्यो सगळ्यो गोश्टी करता तेन्ना आमी जेन्ना हें करता तेन्ना आमी फुडें व्हरपाक जाय सो ह्यो लक्षांत दवरून आज आमी पळयता की फुडें वयता तेन्ना जे प्रोविजन ऑनरेबल CMन केला वॉटर सप्लाय 250 crores इलेक्ट्रिसिटी 4 Honorable member, the house is extended by 5 minutes. I'll continue, Speaker, sir. Thank you. Extended? 5 minutes. 5 minutes. कोण ना रे उलोवपा सगळे बसत उलोवपा जाय ते हावस nobody is going to speak. They are not pressing also. So you want to speak after the tea break? After, please. I want to The house is adjourned till 4:30. Thank you. हांव बरें एक वर उलोवपाचो एक तुम्ही फकाडा करता म्हाजी अरे हांव मरे उलोवपाचो मारीत आहे डाव
Honorable Deputy Speaker. निलेश काब्राल. कंटिन्युएशन आज आमी जेन्ना उलयता की आमी पळयता उदकाचो इशू खूब जाता. फाटीं हे वर्साक न्ही फाटीं वर्साक मोयसाळ हे डॅमाक उदक बंद पावस मातसो लेट जालो आनी मोयसाळ डॅमाचें उदक सुकलें आनी थंय वॉटर ट्रिटमेंट प्लांटाक उदक ना जालें. ह्या वर्साक प्रोविजन ऑनरेबल CMन ऑलमोस्ट 675 crores फॉर WRD हे वेरियस काम करपाक आनी स्टडी करपाक नदी परिक्रम संगम हे करपाक 5 कोटीचें एलोकेशन केल्लें आसा स्पीकर सर. स्पीकर सर बंस कंस्ट्रक्शनां करपाक 18.74 crores गेले. म्हणजे इट इज अ फोकस ऑन जे वाठारांनी उदकाचो इशू आसा जशें हांवें आतां सांगला उल्लेख केलो. आय थिंक वी हॅव टू फोकस एंड सी टू कन्जर्व वॉटर फॉर आवर ड्रिंकींग पर्पज एंड दॅट इज अ रिक्वायर्ड थिंग स्पीकर सर, एंड दॅट इज वॉट ही हॅज डन स्पीकर सर. स्पीकर सर, I only have a sincere request to Honorable CM. He has made provisions for this financial year, almost 436 crores of DSS, 282 crores of Ladli Lakshmi. Then even he has taken care of आमचो regional बाब सदां उलयतालो Visionaries Bank, ते bankrupt जाला, तांकां कांयच provision ना. He has made a provision of deposit scheme up to 1 lakh under liquidation societies. He has made a provision, financial provision for this budget. But it is a good sign, Speaker sir. But my request to Honorable CM, की जे आज म्हारगाई वाडटा खुबश्यो गोश्टी करता पयशे म्हण तूं एवरी मंथ हे 2 म्हयने दिवना ते जातले आतां हे जातरी पूण ते वाडोवपाचें करपाक जाय स्पीकर सर. आज हांव आजुनूय लक्षांत आसा की आमचो तेन्नाचो चीफ मिनिस्टर मनोहर भाई पर्रीकर his popularization came to a different level because he had started schemes which would touch the people's hearts. Like DSS scheme जे जाणटेल्यांक जे 500 रुपयान चालू केले ते आज 2000 रुपया येता. So I think high time that we should increase the allocation to the individuals because they are the people who are needed. जेंका कोणाक जे बेश्टे घेता कित्याक now they have divided म्हणजे विडींग करून जेंका कोणाक मेळपाक जाय त्या सरकारान लास्ट 2-3 वर्सान ते लक्ष घालून ते केल्लें आसा. पूण आतां ते काडटरी जेंका खऱ्यांनी गरज आसा हे आयडेंटिफाय केल्लें आसा स्पीकर सर. आनी तेजे खातीर म्हाका दिसता ते 3000चेर बी वचपाची गरज आसा. आनी आय एम शुअर की ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डायनॅमीक यंग चीफ मिनिस्टर आमचो गोंयचो आहा तो फुडें व्हरून ते 3000चेर हे फुडल्या बजेटान जायना जाल्यार ताका प्रोविजन सप्लिमेंटरी करून बाय द एंड ऑफ दीस फायनान्शियल इयर ते करचे अशी विनंती करता स्पीकर सर. स्पीकर सर, एक बरी गोश्ट आमचे मतदारसंघात म्हणजे म्हाज्या न्ही आमकां सांगे मतदारसंघात न्यू ऑफिस लँड एंड सेटलमेंट रिकॉर्ड करता स्पीकर सर. आमकां ते आतां एक्चुली केपें सांगे वयले लोक केपें येताले. सो आतां ते न्यू इस्टॅब्लीश करतकीर मातशें आमचे केपेचेर भार कमी पडटलो आनी सांग्यार ते काम करतले. एक बरी गोश्ट आसा की इवन प्रोविजन्स जे आज मुख्यमंत्री कला विरुद्ध सम्मान अवॉर्ड फॉर आउटस्टँडींग वर्क इन आर्ट एंड कल्चर ह्यो आनी बाकीचे रिलेटेड टू आर्ट एंड कल्चर स्किमी भितर खुबश्यो गोश्टी करपाच्यो सुविधा फुडें वयल्ल्यो आसा. पूण हे करता तेन्ना म्हजें इतलेंच मागणी आसा की हे जे आर्टिस्ट आहा हांकां ते मानधन दिवपाचें बरें आहा पूण मानधन दिवनूच तेंचो टॅलंट जो आसा जो आज आमचे फुडले पिढी कसो वचपाचो तेंचे कशें तेंचे कडेन घेवपाचें तांकां आर्टिस्टाक इनवॉल्व करून स्कुलांनी तेंचे कला जी आसा तांकां दिवपाची हेचेरूय हांव ना म्हणना कशें केल्लें आसा पूण आय थिंक इट रिक्वायर्स मोर सिग्निफिकन्स आनी इट हॅज टू गो टू देम कित्याक आज आमी पळयता कल्चर संस्कृती ही यंग टॅलंटा भितर चड पयस जावपाक पावल्या आनी हे जर कला जे आमी जे भाग घेता म्हणजे तांकां सन्मान करता तांकां इनवॉल्व करून तेंचो फायदो घेवपाचो काम आनी मातशें करचें अशें हांव विनंती करता. चड टायम उलयना स्पीकर सर, तुवें म्हाका खूब टायम दिलो आनी 2 मिनटान सोंपयता. एक लक्षांत दवरपा जाय की एलोकेशन हेल्था भितर GMC 900 कोटी, डेंटलाक 16 कोटी, IPHB 82 crores अशें खुबशें एलोकेशन केल्लें आसा आनी फेलोशीप स्किमीक 93 lakhs केल्लें आसा CM फेलोशीपाक. सो एक लक्षांत आसा स्पीकर सर, आमच्या मतदारसंघानूय आमी फाटीं कम्युनिटी हेल्थ सेंटर इनॉग्रेशन केलें आनी करता तेन्ना ऑनरेबल CM आनी ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर दोगांयनी सब डिस्ट्रिक्ट सेंटर तशें
हॉस्पिटल बांदलां पूण आज लोक टिका करता की आजुनूय ते सब डिस्ट्रिक्ट जावना तेजेरूय लक्ष घालून ते सब डिस्ट्रिक्ट हांव मागीर हितू करतलो पूण प्रोविजन करता तेन्ना तितूले भितर आमकां एक प्रोविजन दवरचो अशें विनंती करता आनी सिंगल विंडो पोर्टल फॉर ऑल क्लियरन्सीस टू बी डेवलप्ड तो बेगिना बेगीन करचो कित्याक सिंगल विंडो केलो म्हूण जायना म्हाका तो सिंगल विंडो जाता वा ना हेजेरूय लक्ष घालून ही हॅज टू फॉलो अप विथ द ब्युरोक्रेसी सो दॅट एक्चुअल सिंगल विंडो ते लोकांक जो CM चिंतता फायदो करपाचो हो फुडें जावपाक जाय असो विशय आसपाक जाय. आज IT डिपार्टमेंटाक एलोकेशन ऑलमोस्ट केल्लें आसा. आमी पळयता की फाटीं जे ब्रॉडबँड बूट सिस्टम केले ते भू केले टी उडयली तेन्ना खूब वर्सां पयलीं आनी आज आमकां त्रास जाता आनी बूट सिस्टम हो सिस्टम आतां ती आउटडेटेड जाल्ली आसा जी ब्रॉडबँड लायनी गेल्ली आसा ज्यो खूब म्हाज्या मतदारसंघात 2-3 कडेन आजुनूय कनेक्शन जावना गव्हर्मेंट ऑफिसान पूण तांकां टेंडर ना ह्यो सगल्यो गोश्टी जाग्यार घालपाक पॅरलली दुसरो आज वायरलेस टायप ऑफ इंटरनेट म्हणजे आमी पळयता की जियो सारके की टावर घातले आनी मागीर लास्ट लिंक ते मागीर केबल ओडटा सो ऑन दीस बेसीस न्यू गोवा ब्रॉडबँड सर्विसीस जे एक संकल्पना CMान सांगलेली की हर घर फायबर हो बेगिना बेगीन करचो कित्याक आज इंटरनेट जे आसा हे म्हाका दिसता इज द थिंग ऑफ द डे आमची फुडली पिढी जी आसा इंटरनेटाचेर डिपेंड उरतली एवरीथींग वील बी ऑन इंटरनेट आनी तेजे खातीर हर घर फायबराचो कॉन्सेप्ट जो ऑनरेबल CMान फाटीं सांगलेलो तोय फुडें वचून काबार बेगीन करचो पूण एक लक्षांत हाडपाक जाय की वन नेशन वन रेशन कार्ड केला आनी वन नेशन वन रेशन कार्ड करतरी जी प्रोविजन जी आशिल्ली आमच्या थोड्या लोकांक जी मेवताली ताका वाडोवपाची ऑनरेबल CMान लास्ट टायम सांगले प्रोविजन बजेटान केल्ले आसा डिक्लेअर करून आसता म्हाका कित्याक आतां स्टेट गव्हर्मेंटान पयलीं जेन्ना रेशन कार्डाक जे आज खुबशे लोकांचे जेका लागना तांकां कॅन्सील केल्लें आसा आनी जे उरल्या तांकां लोकांक हे प्रोविजन करचे म्हणजे एक शुगर तेल हो प्रोविजन एक्स्ट्रा करचो असो विनंती करता आनी परतून एकदां हांव हे जे आज चर्चेक जे जनरल डिस्कशन ऑफ बजेट जे आज आसा हे आमी करतले आनी एक कुडचड्यार तेणें बजेटान न्यू लिगलिजी मेट्रोलॉजिकल ऑफिस करतलो अशें आश्वासन दिल्लें आसा ते बेगिना बेगीन तेजी चालीक लावचे अशें विनंती करता आनी हो बजेट जो ऑनरेबल CMान जो इन्क्रीज करनासतना कोणाक टॅक्सीज इन्क्रीज करनासतना टेकिंग टू 26,855 म्हणजे 26,465 crores रिसीट्स आनी 26,855 crores एक्सपेंडिचर बजेट तेणें केल्लो आसा हांव ताका शाबासकी दिता आनी रायट अंडरस्टँड हो बजेट ह्या वर्साक जे आमचे मतदारसंघांनी वेगळे म्हाज्या तरी स्पेशल मतदारसंघान आमचो बस स्टँड जो आसा लेक ना हांगा कित्याक फाटले 2-3 वर्सांनी तो लेक जायत जाल्लो मनोहर पर्रीकर साहेब आसतना ताणें केल्लो डॉ प्रमोद सावंत आसतना ताणें केल्लो हे वर्सा लेक ना म्हूण तेजें प्रोविजन जें आसा कित्याक तेजें टोटल प्लॅनिंग जाल्लें आसा तो करून दिवचो अशें विनंती करता ते प्रोविजना भितर दुसरें आमचें स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स जे बांदपाचे अर्दकुटे पडलेले आसा 2014च्यान तेय मातशें कंप्लीट करचे अशें विनंती करता एक स्कील डेव्हलपमेंट सेंटर आमच्या मतदारसंघात शेळडे ह्या गांवांत पयलीं आशिल्ले ते बिल्डींग अर्देकुटे पेंडींग उरलेले आहा तेय मातशें कंप्लीट करचे कित्याक बजेट प्रोविजन केल्लें आहा प्रायोरिटायज करचे अशे 6-7 प्रोजेक्ट आमच्या मतदारसंघात कंप्लीट करपाचे उरले आसा ह्या वर्साक करून घेवचे अशी विनंती करता आनी बरें बजेट केल्लें आसा हेका शाबासकी दिता आनी म्हजे 2 उतरां बंद करता. थँक्यू स्पीकर सर. Michael Lobo. Speaker sir, general discussion on budget. हेका हांव डॉक्टर प्रमोद सावंतान जे मांडला 24-25 बजेटाक हेका सपोर्ट करपाक हांव उबो रावल्लो आसा. स्पीकर सर, डॉक्टर प्रमोद सावंतान जेन्ना बजेट मांडलें तेणें विजन आमच्या प्रायम मिनिस्टराचें विजन विकसीत भारत 2047 हे पळोवन तेणें गोंयचें बजेट मांडलेलें आहा. विकसीत भारत प्रायम मिनिस्टराचें विजन कितें की 2047 भारत देश कसो आसचो, अखंड देश, वायब्रंट इंडिया, सगळे लोक एम्प्लॉयड, थोडे सेल्फ एम्प्लॉयड, तितून यूथ सगळे लिटरेट,
बरे बरे स्कुलां कॉलेजी IITs सगळे भाशेचे शिक्षण people talking about only progress, people talking about developed India, people talking about stronger, economically stronger India, अशें हें विजन. आनी हे विजनान आमचो चीफ मिनिस्टर जेन्ना पयलोच सुरवात करता की स्वच्छ भारत अभियान जे आमचे प्रायम मिनिस्टरान सुरवात केल्लें तितूनसून तो सुरवात करता. आनी हे स्वच्छ भारत अभियान जे आमी हिंगासर गोंयान चालू केल्लें आनी ह्या स्वच्छ भारत अभियानानसून कितलेशेच टॉयलेट्स 2016 आमी चालू केले दिवपाक आनी 2022 पासून आमी डिक्लेअर केले की सगळे गोंयकारा कडेन टॉयलेट्स आहा म्हणून. पूण हितून म्हाका दिसता बरी गजाल की फर्स्ट टायम गव्हर्मेंटान हे बारीक समाजाचे लोक, बारीक लोक, गरीब लोक जे आहा तेंचे चिंतले आनी हे सगळे जे टॉयलेट्स आहा तांकां पावोशे केले. पूण हितून म्हाका दिसता थोडे टॉयलेट्स आजुनूय उरल्या दिवपाचे. हे स्वच्छ भारत अभियान आसूं तितून आमचे डिपार्टमेंट जे इनवॉल्ड आसले सायन्स एंड टेक्नॉलॉजी, सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन हेंच्यांनी परत एक रिव्यू करपाक जाय. तेंचे जे कोणाक मेळवल्या कोणाक मेळोंक ना, कोणाचे बांदतना स्टॉप जाले. आनी हे स्वच्छ भारत अभियान जे प्रायम मिनिस्टराचे ड्रीम आहा की स्वच्छ टॉयलेट, शौचालय सगळ्या कडेन आसचो हो दिवपाक हेल्प करचे. स्पीकर सर, चीफ मिनिस्टरान बजेट स्पिचीन बरयल्लें आहा की वी वील एस्टॅब्लिश IIT गोवा आनी मच डिबेट इट हॅज बीन डिस्कस्ड. डिबेटूय भरपूर जाल्या ह्या सभागृहात आनी डिबेट जावन आयज पासून आमी सक्सेसफूल जावंक ना. 2012 आमी ह्या सभागृहान चर्चा जायत आहा. लोकेशनां 3 चेंज जाली पूण IITचो जागो आजून पासून फायनल जायना. फायनल जाता, मिटींग जाता, लोक हात उबारता जाय म्हणून एक वाटेन, फुडल्या म्हयन्यान आनीक लोक येता त्याच भागांतले आनी परत हात वयर उबारता नाका म्हणून. म्हणजे हे काय लोकांचेर IIT आहा काय गोंयची. म्हणजे आमचे 15 लाख आमचे पॉप्युलेशन स्पीकर सर आनी 15 लाख जेन्ना आमचे पॉप्युलेशन आहा तितून एक 200-300 लोक येता आनी हात उबारता वयर की आमकां IIT नाका म्हणून आनी IIT बंद जाता. आनी म्हाका दिसता की गव्हर्मेंट ऑफ द डे नीड्स टू थिंक अबाउट इट व्हेरी सिरियसली की आमचे भुरगे यूथ गोंया भायर मुंबय वयता. मुंबय IIT आसूं, पुणे आसूं, हैदराबाद आसूं, दुसरे स्टेटींनी म्हणजे बेंगलोर आसूं, म्हणजे ह्या स्टेटींनी वचून IIT शिकता. IIT शिकोवन ते परत आनी गोंया येना. ते परत थिंगाच रावता नाजाल्यार इंटरनॅशनली म्हणजे खंय तरी भायर वयता. म्हणजे हो अनरिजॉल्वड इश्यू जो आहा IITचो हो ह्या वर्सा तरी रिजॉल्व करचो आनी चीफ मिनिस्टरान आमकां सांगचें की IIT फायनली गोंया येता आनी हिंगासर येता आनी आमी तेजो फावंडेशन स्टोन उमके दिसा घालता म्हणून. सगळे यूथ खोशी जातले जे आयज SSCन आहा आनी ते तेंचे विचार आहा की आमी फुडें IIT करतले म्हणून ते भुरगे खोशी जातले. आनी हे जे पॉलिटिकल एक हें चालू आहा तेजेर की IIT येत जाल्यार हो कॅम्पस वील हार्म आवर लोकॅलिटी. म्हाका दिसता तशें कांयच ना. IIT इज अ एड्युकेशनल हब, एड्युकेशनल institution. It will not make any problem for any individual or family staying within that vicinity. Speaker sir, Prime Ministerचे vision make in India आणि आमचे Chief Ministerचे vision make in Goa. हे vision जेन्ना Chief Minister म्हणटा I am ready to help the entrepreneur, I am ready to help the youth to start some startup in the state of Goa, to see that our ladies are self-employed, to see that all our self-help groups get the required premises,
टू स्टार्ट सम बाजार सिस्टम, म्हणजे एक बरो व्हडलो बाजार लायलो. पूण खंय तरी हें पेपराचेर बरें दिसता. स्पीकर सर, चीफ मिनिस्टराचें विजन एकदम बरें आहा. ही वॉन्ट्स टू डू इट, बट फायनली इन रियलिटी तें जायना. रियलिटी कित्याक जायना? आमचे कडेन जागो आहा, सगळीं बस स्टँडां आहा. म्हापसा बस स्टँड तुमचें आहा, पणजे आहा, मडगांव आहा, पोंडा आहा, सगळे वेगवेगळे जाग्यांचेर बस स्टँड आहा. त्याच जाग्याचेर एक जो तर बरो जागो मार्क केलो आनी सेल्फ हेल्प ग्रूप जी महिला आहा, आमची गोंयची महिला आहा, सेल्फ हेल्प ग्रूप हेंकां जर तर दिलें जाल्यार विजन of Chief Minister that I have given employment to n number of ladies under self-help group or directly individual to come and sell their product. तर मेक इन गोवा म्हणजे कितें? आमचे लेडीज जे आहा ते हुशार आहा, ते बरे पिकल करता, आमचे काजूचे बियोय बऱ्यो हे करून ते पॅक करता, तेजे भायर कितले भाशेचे स्वीट्स करता, लाडू आसूं. आमचो केन्नाय आमचो धवलीकर बाब आमकां कितलेच फाटी पुरणपोळ्यो आनी कितें कितें हाडटा तूं, ते सेल्फ हेल्प ग्रूप तुमचे करता पळय ते आमकां हाडटा तूं. ते सगळे एक मार्केट, तांकां एक जागो जावो विकपाक, आनी हो जागो खंय आसूंक शकता. बेस्ट इज द बस स्टँड, आनी आमी हें सेल्फ एम्प्लॉयमेंट तांकां दिवंक शकता. पूण हें आमी करपाक फाटी सोदता. हांव नकळो कित्याक सोदता पळय ते, हें म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टरान करपाची अत्यंत गरज आहा. स्पीकर सर, हांव एड्युकेशनाचेर एक डिस्कस करूंक सोदता. बजेटरी प्रोविजन बरें केल्लें आहा, बजेटरी प्रोविजन ऑन एड्युकेशन बरें केल्लें आहा. जेन्ना आमी म्हणटा फावंडेशन ऑफ आवर स्टेट इज एड्युकेशन, रायट फ्रॉम प्रायमरी टील सेकंडरी एन हायर सेकंडरी एन कॉलेज सेक्शन, युनिवर्सिटी, पोस्ट ग्रॅज्युएशन सगळें आहा. पूण क्वॉलिटी ऑफ एड्युकेशन जेन्ना आमी दिता तेन्ना म्हाका दिसता, आयज चर्चा येयल्ली ती सकाळीं, की चडशे स्कॉलांनी गव्हर्मेंट एडीड स्कूल जे पोस्ट क्रिएट आसले, जे पोस्ट क्रिएट आहा फॉर इंग्लीश टिचर आसूं, सायन्स टिचर आसूं, मॅथ्स आसूं, वेगवेगळे भाशेचे टिचरी आसूं, 5th to 10th ह्यो ज्यो टिचरी आहा तेंचे जेन्ना रिटायरमेंट जाता वा ते सोडून वयता, तो न्यू जॉब जेन्ना क्रिएट जाता तो कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचेर जाता. बजेटरी प्रोविजन केल्लें आहा. बजेटरी प्रोविजन फॉर स्कूल्स इज वॉट? प्रॅक्टिकली फॉर सॅलरीज, प्रॅक्टिकली फॉर ग्रांट इन एड सॅलरीज. दीज आर द ओनली प्रोविजन्स. आनी very स्मॉल अमावंट इज बींग गिवन टू रिपेर अँड रिनोवेट द स्कूल्स. म्हणजे कितें? खंयच्या स्कुलांक पेंट मारप, कोणाचे टायल्स मातशे पिड्यायला ते घालप, म्हणजे मायनर रिपेर्स. जे प्रोविजन आहा म्हयन्याक वर्साक इतले पयशे ह्या स्कुलाक मेवतले फॉर मेंटेनन्स ग्रांट, वीच इज ग्रांट इन एड, वीच आर गव्हर्मेंट स्कूल्स. They are being painted once in 5 years or whatever small maintenance requires to be done, they are being done. But main जी हो budget हा educationacho हो utilize जाता for salaries. But I am failing to understand why the jobs which are actually created as permanent jobs are being given on contract basis. हेचेर म्हाका दिसता आयज चीफ मिनिस्टरान जेन्ना रिप्लाय दितलो आमकां तेन्ना सांगपाची गरज आहा की हें आतां ही प्रथा जाली, आतां 2-3 वर्सां जालीं चलता. पयलीं रेग्युलर मेवताले पोस्ट. जेन्ना पोस्ट क्रिएट जाल्लो आहा आदीसून तेन्ना कॉन्ट्रॅक्टाचेर वचनासलो तो डायरेक्ट न्यू पोस्ट दिताले ते. म्हणजे डायरेक्ट पोस्ट जो आहा हो परमनंटूच आसतालो. आतां हे ग्रांटेड एड स्कूल्स, स्पेशली डायसिजन सोसायटी ऑफ एड्युकेशन एंड लॉट ऑफ अदर स्कूल्स आर गेटिंग इट ऑन कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस. हेचेर म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टरान जे एड्युकेशन बजेट केल्लो आहा त्या बजेटा प्रमाणे दिवचे आनी स्पेशली परमनंट जॉब दिवचे. स्पीकर सर, हांव आनेकूय रिक्वेस्ट करता ह्या एड्युकेशन बजेटाचेर उलयतना की जी स्कुलांक टॉयलेट फॅसिलिटीज सारक्यो ना त्यो अपग्रेड करच्यो. खुबशे स्कुलांनी आमी पळयल्या टॉयलेट फॅसिलिटी सारके ना तेंचे प्ले ग्राउंड जे आहा इन डिलॅपिडेटेड कंडिशन. Some schools have got good ones. Some schools do not have good ones. They have land, but there is no funds. एकाय जाता जाल्यार हेल्प करचे. स्पीकर सर, आमी
स्वयंपूर्ण गोवाचे जेन्ना उल्लेख केला ह्या बजेटान, स्वयंपूर्ण गोवा मिन्स सेल्फ रिलायंट, म्हणजे आमचे कडेन सगल्यो वस्तू आसा आनी आमी कशें यूज करप ते, आनी ही फॅमिली स्वयंपूर्ण कशी जावची, हो विलेज स्वयंपूर्ण कसो जावचो, हो वाडो स्वयंपूर्ण कसो जावचो, हे हेचेर 2.0 जे आमचो एक विजन आमच्या चीफ मिनिस्टरान दवरलेलें आहा, आत्मनिर्भर भारत जेन्ना आमचो प्रायम मिनिस्टर म्हणटा, हितून स्वयंपूर्ण गोवा आमचो चीफ मिनिस्टर म्हणटा, हितून हांव आतां जे उलयलां की युथाक आमी कशें फुडें काडप, युथाक हाव डज द गव्हर्मेंट हेल्प द यूथ हू वॉन्ट टू स्टँड ऑन देयर ओन फीट. चीफ मिनिस्टरान एक बरें काम केल्लें आहा, चीफ मिनिस्टर रोजगार योजना, तेणें बजेट वाडयला तितून, तेणें प्रायम मिनिस्टर ते सायडीनसून एक लोन दिता, प्रायम मिनिस्टर रोजगार योजना ह्या सायडीन CMRY स्किमीनसून थिंगासून लोन मेळटा, नॅशनलायज बँक्स लोन दिता, स्टार्टअप करपा खातीर लोन मेळटा. पूण हितून जे प्रॉब्लम्स येता आमच्या युथाक, हे प्रॉब्लम्स वेगवेगळे आहा, हे सिम्प्लिफाय करपाक जेन्ना आमी म्हणटा सिंगल विंडो क्लियरन्स मेळतले स्टार्टअपाक, आमचो लोकल यूथ जेन्ना एक स्टार्टअप करूंक वयता तेका 6 म्हयने लागता हे सगळे NOCs घेवपाक. वाय देर इज सो मच ऑफ डिले? गव्हर्मेंट स्टाफाक आमी सगळे जाण सॅलरी दिता, मीन्स स्टाफ इज गेटिंग पेड एवरी मंथ, बट इट इज नॉट लायक बिफोर. Today, we have seen that files which are being inverted for various things are not getting cleared. Whether if you want to do some startup business, if you are going to put some, तुझे म्युटेशन होता, तर तुझा डॅडी तुका NOC दिता, वा धाकटुले गिफ्ट डीड करता, आनी ते गिफ्ट डीड जेन्ना म्युटेशनाक वयता ते 6 म्हयने लायता, ते 5 म्हयने लायता, हो रिकॉर्ड हाड, तो तेजो फाटलो रिकॉर्ड हाड. अरे गिफ्ट डीड केला तुजे पायन, तेजें नांव ऑलरेडी आहा वयर, ते एड करूंक जाय खाली तुजे चेड्याचें नांव ओ चेडवाचें नांव, ते एड करपाक 5-6 म्हयने लागता. म्हणजे म्हाका दिसता जे एडमिनिस्ट्रेटीव डिफिकल्टीज आहा हेचेर चीफ मिनिस्टरान भार दिवपाची गरज आहा, हेचेर सगळे मिनिस्टरांनी भार दिवपाची गरज आहा. नाजाल्यार आमचो यूथ जेन्ना म्हणटा आपूण स्टार्टअप करूंक सोदता, तेजे पयलेंच कंडिशन फुलफील जायना, म्युटेशनाक ताका 6 म्हयने लागता, आनी थिंगासोर एकलो एजंट येवन ताका मेवता, आनी हो एजंट कितें सांगता ताका, स्पीकर सर, एजंट ताका डायरेक्ट सांगता तूं आपल्या कडेन फायल दी, आपूण तुजी विदीन 3 or 4 days करून हाडटा. म्हाका दिसता हें कट जावपाची गरज आहा. This has to go. These people who are standing over there in these government offices as agents, telling them we are going to clear your file, has to go. हे रेड टेपिझम जे आहा हे काडपाची गरज आहा. आनी चीफ मिनिस्टर जेन्ना म्हणटा आय एम रेडी टू हेल्प, but there are some other people who are bringing obstacles. Government servants who are being paid salary by the government are not ready to help our local people. Then how he is going to do a startup? हिंगासून सगळे आडकोडी स्टार्ट जाता. Whether it is mutation process, whether it is partition process, whether it is conversion sanad, whether it is licenses, हे सगळे घेता म्हणून 6-8 म्हयने जाले, 1 वर्स जाले, बँक लोन तेजे उपरांतूच मेवतलो. आनी हो बँक लोन केन्ना दिता, जेन्ना तुजे कडेन म्युटेशन आहा, पार्टिशन कंप्लीट जालें, तुजें सनद जालें, तुजे पंचायतीन लायसन दिलें, तुजे TCPन तुका एप्रुवल दिलो, हें सगळें करपाक जर तर 1-1.5 वर्स लागले जाल्यार तो स्टार्टअप करपी भुरगो म्हणटलो आपूण नाका, आय एम पॅकिंग माय बॅग्स एंड आय एम गोईंग अब्रॉड एंड वर्किंग इन कुवेट और दुबय. स्पीकर सर, हे एक मोठे प्रॉब्लम आहा. चीफ मिनिस्टराचे विजन इज व्हेरी गुड, बट देर आर सर्टन, आय एम नॉट सेइंग ऑल गव्हर्मेंट सर्वंट्स आर बॅड. There are very good government servants who really work and who will go out of their way to help a local boy or a girl that he has said that I am going to do a startup and I need all these things to be cleared, then only I'll get the bank loan. But yes, there are some who are waiting for some bakshish and they want their file to come through some agent. हे जे मोदेकात कोण एजंट आहा तांकां काडून उडोवपाची गरज आहा, तेंचेर कारवाई करपाची गरज आहा. स्पीकर सर, आमी आतांच उलयल्ले आहा की चीफ मिनिस्टरान बजेट बरें मांडलां, इनकम फायनली इट इज ऑल द मनी which has to come in as taxes from various sectors, and finally
टॅक्स जेन्ना भितर येता तेजे भायर एक्सपेंडिचर आहा. स्पीकर सर, हांव एक हेचेर उलोवंक सोदतां की जो सब रेजिस्ट्रार आमचो बार्देज आहा ऑफिस, फाटल्या दिसांनी एक मोठे प्रॉब्लेम जाले थिंगा. सगळे लोक रावता सेल करपाक, पूण सेल जायना. डे टू डेट मेवता. Government had to receive so much of revenue, we had to bring it to the notice of the Chief Minister, then only we were sent to different sub-registrar office. Like my sale deed happened in Bicholim. म्हणजे इनकम जो सरकाराचो आहा तो 3 महिने पयलीं डिले जालो. म्हणजे 3 म्हयन्यांक हांव रावता म्हाजी सेल डीड करपाक, ती कशीच जायना. म्हणजे दीस इज अ इनकम, दॅट इज रेवन्यू ऑफ द गव्हर्मेंट वीच हॅज टू कम इन सो दॅट दे कॅन डू द एक्सपेंडिचर. म्हणजे खंय तरी कोणाचें बील फारीक करपाचें आहा, PWDचें बील फारीक करपाचें आहा, कॉन्ट्रॅक्टराचें, GSIDCच्या कॉन्ट्रॅक्टराचें बील फारीक करपाचें आहा, हे पयशे हितूनसून दिवंक जाता. पूण जो इनकम येवपाचो आहा हो डिले करीत आहा. अँड दीस इज नथींग बट एडमिनिस्ट्रेटीव डिफिकल्टीज वीच आर बींग क्रिएटेड बाय द ब्युरोक्रेसी. हेचेर म्हाका दिसता एक क्लॅरिटी आनी क्लियर कट इन्स्ट्रक्शन वचपाची गरज आहा. Speaker sir, our Chief Minister has rightly written in the budget book that Goa corporate social responsibility CSR authority केल्ली आहा. आनी हे CSR authority इतल्याकूच लागून केल्या की आदी कंपनी अशेच पयशे मोडटाले आनी कोणाकूच कळनासले ते. म्हणजे कंपनी is established in Goa, their head office is in Delhi, their head office is in Mumbai. But when they want to spend money, they used to spend money in Mumbai or Delhi. But factory is in Goa, their production is in Goa. So today, with this authority, a lot of money is being spent in the state of Goa. Our locals have benefited through various eye camps, medical camps, educational facilities, training for teachers, training for youth. Speaker sir, next I will talk on the funding which is being given to health आणि गोवा मेडिकल कॉलेजीक जो अत्यंत आमचे लायफलायन of the state of Goa, where every person has to rush to Goa Medical College for some small things if they are having some problem within them. म्हणजे सिकनस जो तर कितें येयलें जाल्यार गोवा मेडिकल कॉलेजीन धांवता. हांव चीफ मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता, तेणें सगळी हेल्थ जी आहा PHC CHC अपग्रेड करपाची गरज आहा. यू टेक अ लोन. ह्या गोष्टीक जाय जाल्यार लोन घे, बरे डॉक्टर घे आनी गोवा मेडिकल कॉलेजीचेर जो लोड आहा इतलो व्हडलो तो कमी कर. बारीक वस्तू ज्यो आहा जे आमचे भागान जावंक शकता, ज्यो 3 कॉन्स्टिट्युएन्सीक एक PHC आहा, लायक सालिगांव आहा, कलंगूट आहा आनी सरावंडींग एरिया जे आहा एक PHC आहा, CHC आहा. थिंगासर सगळीं बारीक ऑपरेशनां करूंक जाता. कोणाचो फ्रॅक्चर जालो, हातीचो फ्रॅक्चर जालो, कोणाक एक्सरे काडूंक जाय, all that load is being sent to Goa Medical College. It is being overburdened. Speaker sir, very good budget allocation has been done. 2,121.86 crore हेल्थाक बजेट दिल्लो आहा. तितून आमच्या प्रायमरी हेल्थ सेंटर जे कंस्ट्रक्शन चालू केल्लें आहा तेका एलोकेशन आहा 21.21 crore 31 lakhs. I want to thank the Chief Minister that was this primary health center was under dilapidated condition in very bad it has been taken up on war footing. Speaker sir, हांव PWDचेर उलयतना पयलीं I will start with water supply. PWD जेन्ना आमी उलयता, Public Works Department is the biggest revenue spender. म्हणजे एक्सपेंडिचर ह्या डिपार्टमेंटाचो भरपूर आहा. पावस इतलो भायर पडटा, गेली 8 दीस जालो इतलो पावस पडटा, पूण गेली 2 दीस जाले उदक ना आमचे कडेन. बार्देजान म्हाका दिसता हिंगा कितले आमदार आहा तांकां विचारूंक जाता, बार्देजान उदक 2 दीस जाले उदक ना. पावस इतलो आहा, लोक बालद्यो भायर लावन दवरलेले आहा आनी बालदेनी उदक भरता आनी भितर हाडटा. म्हणजे खंय तरी म्हाका दिसता आमी लक्ष सारकें घालिना.
इतले आमचे इंजिनियर्स आहा, प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियर आहा, तेजे सगळा सुप्रिटेंडिंग इंजिनियर आहा, तेजे सगळा एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर्स आहा. म्हणजे गव्हर्मेंटान एलोकेशन जे दिल्ले आहा PWD वॉटर सप्लाय, तेंचे सॅलरीज, तेंचे पर्क्स, तेंचे अदर बेनिफिट्स इतले आहा. म्हणजे तांकां पगार उणो दिता काय आमी? सॅलरी सारकी दिता, टायमार दिता. 30 तारीख जाली तेंचो अकाउंट क्रेडीट जाता. पूण आमकां उदक कित्याक ना? वाय वी आर नॉट हॅव्हिंग वॉटर? तेचेर म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टरान चवकशी करपाची गरज आहा. चीफ मिनिस्टर शूड call in that meeting, call our Bardes MLAs, check what is the problem. पावस पडटा भायर सारको, इतलो पावस पडटा की आमकां नाका म्हणटा आमी पावस. इतलो पावस पडटा पूण बालद्यो लोकांनी ते नोयांक बालद्यो लायल्ल्यो आहा पोनाक, म्हणजे उदक ना. 2 दीस जाले उदक ना. हें चालूच आहा. एंड जे कोस्टल बेल्ट आहा तांकां उदक ना 365 days, म्हणजे 2-2 दिसांनी उदक येता. whether it is constituency of Kedar Naik, Kalangut constituency, whether it is Sholim constituency, अंजुना वागातोर शापोरा तर तूं उदकूच येना, पयऱ्यान पासून उदक येना. म्हणजे आमी उलयत आहा वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट बांदपाचें काम चालू केलां. अशें न्हू की आमदार काम करिना, आमदारान काम केलां. वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट बांदपाक प्रोविजनूय केल्लें आहा, बजेटरी प्रोविजन केल्लें आहा, पयशेय दिल्ले आहा, वर्क ऑर्डर दिल्ली आहा. बट वेन इट वील कम, it will take time. Till then, what is the provision you are going to make so that our people get water? Kalangut constituency gets water, Anjuna Vagator Shapara and Sholim constituency get water, Bardes people get water. What is the provision? At the moment, people should not run from pillar to post. People should not bring the tankers in their house. म्हाका दिसता हेचेरूय चीफ मिनिस्टरान पळोवपाची गरज आहा की when all the engineers are paid well, 7th pay commission, जे हितून तांकां सॅलरी मेवता, सगळे मेवता तांकां बेनिफिट्स. कार आहा तेंच्या कडेन, गव्हर्मेंट हॅज गिवन देम कार so that they can go to Asnara water treatment plant, come back. What is the problem in the water treatment plant? Why the augmentation is not happening? Why the filtration plant is not working? What is the issue? Speaker sir, म्हाका दिसता water is very important. Without water nobody can survive. But budgetary provision जो तर केला, काम सुरवात केल्ले आहा water treatment plant in Kalangut बांदपाक on the plateau of Kalangut Saligaon, Anek in Asagaon, but it will take at least another 1.5 years for that to start and give the water to the people. The number of buildings which are increasing, hotels are increasing, the number of guest houses are increasing, flats are increasing. That 5 MLD and 15 MLD water treatment plant will not हे only, म्हणजे तो हुंयसरूच पावचो ना आमकां. सो डिमांड आनी सप्लाय हेचेर स्टडी करपाची गरज आहा. स्पीकर सर, म्हाका दिसता PWD जेन्ना आमी रोडांचेर उलयता, रोडांचे बजेट आनी रोडांचे जे इतले व्हडले लिस्ट आमकां दिल्ले आहा, कितले कितले रोडाची कामां घेतल्या, कामां चालू आहा आनी कितले रोडांची कामां आमी कंप्लीट केल्या, ते म्हाका दिसता भरपूर व्हडलो नंबर आहा. इतलो व्हडलो बजेट आनी खंयसरूच दिवंक ना. चीफ मिनिस्टरान रायट डिसिजन घेतला की सगळे बरे रोड जावचे, आनी म्हाका दिसता गोंयान जे रोड आहा ते दुसरे स्टेटींनी ना इतले बरे रोड. But at the same time, highest number of accidents are happening in the state of Goa. Speaker sir, म्हाका दिसता हेचेर चिंता व्यक्त करपाची गरज आहा. सगळ्या आमदारांनी, 40 आमदारांनी, we have to think why there are so many road accidents happening in the state of Goa. What is the reason? Every now and then we are saying that speed breakers are not painted, signboards are not proper, drinking, driving, सगळे भाशेचे वस्तू हे आहा. तिंगा मोदेगात 4 रस्ते जे आहा तिंगा बोर्ड लागलेले ना, 4 roads, dangerous road ahead, जे accident prone zone, बाकीचे वेगवेगळे reasons आहा. But highest number of fatalities are in the state of Goa. Highest number of accidents and thereby GMC getting filled up with accidents is in the state of Goa. Tourists meet with an accident on every second day basis. हेचेर म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टरान एक कमिटी काडून तेजेर एक चवकशी करपाची गरज आहा. स्पीकर सर, रोड सगळे हॉट मिक्स केले म्हणून एक्सिडंट कमी जायना. तेजे भायर म्हाका दिसता आमी कितें तरी
तेजेर काम करपाची गरज आहा. वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंट इज डुईंग अ गूड जॉब, बट एट द सेम टायम जे इतली वर्सां पयलीं आमी काम करूंक जाय आसलें ऑफ ट्रिटींग वॉटर इन विलेज वायज, म्हणजे एक वॉटर हार्वेस्टिंग पॉन्ड्स जे जी पॉन्ड्स आहात तितून वॉटर हार्वेस्टिंग करून लोकांक वॉटर सप्लाय करूंक जाय आसलें ते आमी करपाक फाटीं उरला. आनी त्या खातीर प्रायम मिनिस्टरान एक विजन दिल्लें आमकां, मन की बातानूय सांगलेलें तेणें की यू क्लीन युअर पॉन्ड्स, यू कॅन put filtration plant over there, you can do harvesting, water harvesting over there and supply that water for agriculture and also for drinking purpose. आणि खुबशे स्टेटींनी हें काम चालू केलें आनी आमच्या गोंयानूय चालू करपाची स्पीकर सर गरज आहा. स्पीकर सर, आमी जेन्ना पावराचेर उलयता, इलेक्ट्रिसिटी हायस्ट बजेट तेका दिलो, सेंटराचेय पयशे हाडले, मिनिस्टर हिंगात आहात, तेणें बरें काम केलें, अंडरग्रावंड केबलिंग भरपूर केलां, ना म्हणना, पूण फ्रिक्वेंट पावर फेलियर्स चालूच आहा. पावर फेलियर चालूच आहा म्हणजे रिजन्स कितें? वाय आर वी नॉट गोईंग इन फॉर न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जी? आमी बजेटाचेर येदें व्हडलें भाशण दिल्लें आहा, पूण हे बजेटाचेरूच उरतलें कशें म्हाका दिसता तें. न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जी तेजेर एक पेज, कितले पेजीत आहा ते, कितलेच पेजी आहा स्पीकर सर, पूण कांय ना. म्हणजे फुडल्या वर्सा हेंच भाशण हांव परत करतलो, तेजे फुडल्या वर्सा हेंच भाशण परत करतलो. कित्याक? आमचो हो येदो व्हडलो सभागृह आहा, हेचेरूच पयलें सोलर सिस्टम घालपाची गरज आहा. जो तर आमी रिन्युएबल एनर्जी म्हणटा हेचेर पयलीं घाला, सगळे स्कुलाचेर पयलीं घाला. ऑल स्कूल्स इन द स्टेट ऑफ गोवा, whether it is government school or government aided schools, सगळ्या स्कुलांनी हे जे आमी न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जी म्हणटा ती घाला न्हू. यू जनरेट इलेक्ट्रिसिटी, गिव इट टू द ग्रीड अँड लेट द ग्रीड पे यू बॅक. हे स्कुलांक थोडे पयशे येतले. खुबशीं स्कुलां आमचे कडेन मागता की वी वॉन्ट दिस स्कीम म्हणून. एक स्कीम काडल्या तेंच्यांनी, पूण स्कीम इज नॉट मेंट फॉर स्कूल्स, इट इज ओन्ली फॉर हावजीस. पूण स्पीकर सर, हांव कितें म्हणटा, आमचे गोंयान कित्याक जायना हें? सोलर एनर्जी गोंयान कित्याक जायना? वाय आर वी नॉट रेडी टू इन्वेस्ट मनी? आमचे कडेन येदो व्हडलो दर्या आहा, वाय आर वी नॉट रेडी टू डू विंड मिल्स इन द स्टेट ऑफ गोवा? दोंगर आहा, रिन्युएबल एनर्जी ना. वी ओन्ली वॉन्ट दॅट एनर्जी वीच इज कमिंग फ्रॉम बर्निंग ऑफ द कोल. कित्याक? वाय आर वी नॉट सिरियस ऑन दीस इश्यू? इलेक्ट्रिसिटी ना जाल्यार रावंक जायना 5 मिनटां आमकां, पण आमी काम करूंक सोदिना. स्पीकर सर, हांव ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाचेर उलयतना बजेट प्रोविजन बरें केल्लें आहा, ताका नेव गाडयो दिल्ल्यो आहा. ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान व्हडलो नालोय फोडला, येदो व्हडलो, तेतूंत हालींच फोडला आनी सांगला यू आर नॉट डुईंग वर्क म्हणून. ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान सांगला काम करिना म्हणून. कोण काम करिना? RTO काम करिना म्हणटा तो. म्हणजे यू आर नॉट चलानिंग द पीपल. चलानिंग द पीपल इज नॉट द सोल्युशन. वी वॉन्ट टू ईज द ट्रॅफिक इन द स्टेट ऑफ गोवा. वी वॉन्ट टू गिव गुड सर्वीस टू द पीपल. आमी जेन्ना म्हणटा डिजिटल इंडिया, प्रायम मिनिस्टर म्हणटा डिजिटल इंडिया, पूण थिंगा सगळ्या लोकांक उबे दवरता लायनीन डिपार्टमेंटान. हांव नको कितें चल्लां पळय तें चीफ मिनिस्टरान पळोवपाची गरज आहा, खऱ्यांनीच स्टडी करपाची गरज आहा. जेन्ना आमी म्हणटा डिजिटल इंडिया, आनी डिजिटल इंडियात ना, थिंगासर सगळे लोकांक हाडून उबे करप आनी थिंगासर सगळे भाशेचे हें जें आहा तें म्हाका दिसता पळोवपाची गरज आहा. ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान उलयतलो जाल्यार खूब वस्तू आहा, आनी उलयतना एकूच हांव सब्जेक्ट टच करता, जी झगडी आमचे गोंयकारां मदेकात लायिल्ली आहा ह्या डिपार्टमेंटान. जे एक गोंयकार दुसऱ्या गोंयकारा कडेन झगडटा एज फार एज टॅक्सी इज कन्सर्न, वेदर इट इज गोवा मायल्स टॅक्सी ओनर अँड लोकल टॅक्सी ओनर, हेंचे मदेकात जो झगडी चालू आहा, जे आमी कॅब एग्रिगेटर म्हणटा, ही झगडी आतां 4-5 वर्सां जालीं चालूच आहा. आनी असल्या टायमार पावल्या की चीफ मिनिस्टरा कडेन सगळे यूथ येवन मेवता आनी रिजॉल्व कर म्हणटा हो इश्यू, आनी हो इश्यू रिजॉल्व जायना. आमचो बाब रेजिनाल्ड खूब फाटी तेंच्या फेवरान उलयलो, पूण आतां ह्या दिसांनी तो उलयना.
आनी आमी उलयता आमी कोस्टल बेल्टांतले, तुका लागना ते टॅक्सीवाले, तुका लागना, पूण आमकां लागता. पूण फायनली आमी गोंयकार, आमी स्पीकर सर एक चिंतपाक जाय, वी आर ऑल गोवन्स and we have to see that the sons of the soil who are doing business on their own, who are doing self-employment business, तेंच्यांनी लोन काडलेलो आहा, तेणी आपले बायलेचे आवयचे भांगार घाण धरून बँकीन मार्जीन मनी घालून ती टॅक्सी घेतलेली आहा आनी तेंचे मदेगादूच आयज वाद आहा, तेंचे मदेगाद आयज झगडी आहा. हेंचे मदेगाद म्हाका दिसता खंय तरी हो सोल्युशन हाडपाची गरज आहा. आनी सोल्युशन हाडटना जिंगा जे हॉटेलांनी क्यू सिस्टम आहा तितून आनी कोण तरी येता आनी टॅक्सी भाडे व्हरता, तेंचे पोटार पांये धोत्ता, हें बंद जावपाची गरज आहा. आनी म्हाका दिसता सगळे सभागृहाचे मेंबर शूड बी व्हेरी सिंपॅथेटीक टू दीस इश्यू ऑफ आवर लोकल youth, boys and girls who have invested their money and bought one car, taken a loan, and they are still struggling and fighting over there. That other taxi driver is coming and taking their business who was not in the queue system. म्हाका दिसता हेचेर खंय तरी आमी एक सोल्युशन काडूंक जाय. आनी हांव मागता आमचो फ्रेंड बाब कार्लोस, तुमी इंटरव्यून करा, कित्याक तुजे खुबशे जाण टॅक्सी ओनर आनी ड्रायव्हर आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन थिंगासर ते भाडी मारता आनी वी आर हॅपिली अलावींग दॅम, म्हणजे वी हॅव गिवन दॅम दीस, बिकॉज आमचे गोंयकार ते तुजे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आहा म्हणून आमी स्टॉप करिना, ते पोट भरता, पूण ते आयज दुखोल्ले आहा, आयज ते हर्ट जाल्ले आहा. सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी, केदार नायक, आमचो प्रवीणाचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन, बाकीचे खुबशे जाणांचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन, दाजी सालकार, आमचो मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन, सगळे हे कॉन्स्टिट्युएन्सीनी, कोस्टल बेल्टाचे कॉन्स्टिट्युएन्सीनी हो प्रॉब्लम मोठो जाल्लो आहा, हो रिजॉल्व करपाची गरज आहा. जे हिसपान द हेड ऑफ द डिपार्टमेंट इज टॉकिंग इज नॉट एक्सेप्टेड. I respect our minister Movin Gudino. I respect him. He is the senior most leader of Goa. But when he talks so strongly against the taxi owners, I really do not like that. आमकां ते लायक जायना. कित्याक आमकां निवडून हाडटा हे सगळे आमचे गोंयकार. आमकां जेन्ना आमचे वोटर निवडून हाडटा, आमी वी हॅव टू स्टँड बाय देम, वी हॅव टू प्रोटेक्ट देम, वी हॅव टू प्रोटेक्ट देयर बिझनस. स्पीकर सर, हो वाद क्लियर जातलो. आनी जे प्रोविजन बरें केल्लें आहा, ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाक प्रोविजन बरें केल्लें आहा, पूण हो रिन्युअल ऑफ टॅक्सी मिटर जो आहा हो 5,000 लायिल्लो आहा. 5,000 कशें स्पीकर सर? तूं टॅक्सी मिटर घालता ह्या वर्सा 12,000 रुपया मोडटा, 11,000 रुपया मोडटा टॅक्सी मिटर घालता. फुडल्या वर्सा तूं रिन्यू करूंक वयता टॅक्सी मिटर, तुजो टॅक्सी मिटर कोणूच पळयना. तुका येदेशीर रिसीट दिवपाक, even without looking at that meter whether it is working or not, तुझे 5,000 रुपया घेता. म्हणजे कितें? what is the meaning of this? हें चीफ मिनिस्टरान बारीक मनशाची गजाल सोजमान घेवपाची गरज आहा. इवन मिनिस्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट मोविन गुदिनो तेणें सोजमान घेवपाची गरज आहा. हे आमचे गरीब लोक जे आहा ते दे आर लिव्हिंग ऑन दीस, ते तेंचे पोट, आनी हेच पोटाचेर 5,000 रुपया एवरी इयर फारीक कर. हे म्हाका दिसता खंय तरी रॉंग आहा आनी हेचेर करेक्शन करपाची गरज आहा. स्पीकर सर, हांव एक 5 मिनटांनी सोंपयता. चड जाण ना, 4च जाण आहा. स्पीकर सर, स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेर्स बजेटरी प्रोविजन बरें केल्लें आहा, पूण आदीं जे येदे व्हडले मोन्युमेंट्स बांदलेले आहा, म्हणजे स्ट्रक्चर्स बांदलेले आहा, हे जे सगळे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सीस बांदलेले आहा, वेदर दे आर रियली बींग यूज्ड फॉर दॅट पर्टिक्युलर स्पोर्ट, तें पळोवपाची गरज आहा. कांयच ना, यूज जायना. वेदर इट इज नावेली, वेदर इट इज श्यामा प्रसाद मुखर्जी स्टेडियमान, थिंगा बास्केटबॉल जावपाक जाय, थिंगा वेगवेगळे गेमी जावपाक जाय, जायना. आनी कित्याक जायना? इज द गव्हर्मेंट नॉट पेईंग द सॅलरीज टू द SAG, स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा अँड डिपार्टमेंट ऑफ स्पोर्ट्स स्टाफ? फारीक करता, पूण काम करिना. कोण कित्याक काम करिना तें कळना म्हाका. आमचे टॅलंटेड यूथ आहा गोंयान, बरे यूथ आहा, बरे बॅडमिंटन प्लेयर आहा, बरे क्रिकेट प्लेयर आहा, बरे फुटबॉल प्लेयर्स आहा. आवर फुटबॉल प्लेयर्स आर गोईंग अँड प्लेईंग आउटसायड द स्टेट. स्टेटीचे भायर खेळटा, थोडे जाण इवन अब्रॉड वयता आनी त्या खंयच्या क्लबाक खेळटा. आमचे कडेन सगळो टॅलंट आहा. गुड स्विमर्स आर देर, चॅस प्लेयर्स आर देर, everybody is there,
but there is no proper setup. There are no proper coaches. Coaches आहा पण coaching ना. कितें तरी डिफिकल्टी सांगता. तो ग्राउंड सारको ना म्हणटा, तेजी लायट गेल्या म्हणटा, ते बल्ब गेल्या म्हणटा. अरे कितें? I really don't understand this. We have the infrastructure. कोट्यांनी पैसे मोडलो. Lucifonia games, Kollio games, sarke crores of rupees came from the center, or we took loans and we have done these big stadiums, big grounds, indoor campuses. But there is nobody to give direction. Direction diwpi na kon. Speaker sir, maka dista Chief Minister has a vision. He has the vision. He wants our youth to play. He wants our youth to excel. He wants our youth to represent Goa in nationals. He wants our youth to go and play for Olympics, represent our country. But आमी काम करिना. एकटोच काम करतलो. चीफ मिनिस्टरूच काम करतलो आनी आमी कितें करप? खाली भोंवप गाडी घेवन अशेंच जाल्लें आहा तें. तुमीच चिता तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन स्पीकर सर सगळे आमदारांचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन ऑनरेबल एमएलएंचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितले बरे टॅलंट आहा ते, कितले बरे स्पोर्ट्स मॅन अँड स्पोर्ट्स वुमन आहा, धाकटी धाकटी भुरगीं वी आर बीइंग डिप्राइव्ड. देर इज नो कोच. स्पीकर सर, चीफ मिनिस्टर हॅज गिवन ऑल दीस थिंग्स टू अस, बट कोण करूंक सोदिना. कोण तिंगा ट्रेनिंग दिवंक सोदिना. क्रिकेटीचे ट्रेनिंग कोणूच दिवंक सोदिना. फुटबॉलाचे ट्रेनिंग दिवंक सोदिना. GFDC म्हणून असले ते नाच जाले. आमच्या ग्राउंडार येताले ते ना जाले. कितें तें म्हाका कळना. इतले पयशे बजेटरी एलोकेशन करता, आमी पयशे दिता, सॅलरीज दिता, कोचीज हाडटा, सगळे हाडटा, पूण कांय ना. निमणे लास्टाक झिरो. स्पीकर सर, एकूच तितून एड करूंक सोदता आमचे आर्ट एंड कल्चर. मंत्री एकदम बरो ना तो हिंगा आतां. मंत्री एकदम बरो, पूण कला अकॅडमी आयज पासून स्टार्ट जायना. सगळे लोक गोंयचे म्हणटा मंत्री एकदम बरो उलयता, नाटकान एकदम बरो पाठ करता, म्हणजे कलाकार. इतलो बरो कलाकार, पूण कला अकॅडमीन तेतूच हांव गेल्लो, साऊंड सिस्टम भायलो हाडचो पडलो. हांव कला अकॅडमीन गेल्लो गेस्ट म्हणून. आमचे ऑल गोवा कसलें तें नाट्य संगीत कितें तें एक बरें हें आहलें भारतनाट्यम आनी हें तें इतली धाकटी भुरगीं चेडवां आमची गोंयची बरी ट्रेन करून थिंगा येयल्ली. पयल्या दिसा इनॉग्रेशन केलें, साऊंड सिस्टम सारको ना. दुसऱ्या दिसा साऊंड सिस्टम आमी भायलो हाडलो. हांवें दिला 80,000, 80,000 हांवें दिल्या. चॅक दिला. हांव दितलो, मंत्र्याक दितलो. हांव म्हाका रिइम्बर्स करता जाल्यार म्हाका करूनी, नाल्यार तेंकां तरी दिवनी. म्हणजे इतले बरे टॅलंट स्पीकर सर आमच्या गोंयान आहा. मंत्री टॅलंटेड, मंत्री बरे बरे नाटकांनी पाठ करता. मंत्री कितें तरी जाल्लो तो, कितें तें शिवाजी जाल्लो. केन्ना केन्ना संभाजी जाता तो, केन्ना केन्ना शिवाजीचेय पाठ घेता तो. पूण तलवार काडटना ती सारकी तेणें काडपाची गरज आहा. म्हणजे थिंगा कोण रॉंग करता, म्हणजे कला अकॅडमी पावता कित्याक, उदक इतलें कित्याक आहा. पब्लिकाचे पयशे हिंगा बजेटान भरपूर प्रोविजन दिला. तुम्ही पळया, उकडून पळया, एकदम बरी गजाली. चीफ मिनिस्टराचेर फायनली ही हॅज टू बेंड डावन. म्हणजे फायनली कितें जाता, मुख्यमंत्र्याचेर येवप हें सगळें. तेणें बरी कला अकॅडमी जावची म्हणून सगळें बरें केलां. मंत्री म्हणटा बरें जावचें, पूण कोण तरी काम करिना. कोणाक समबडी हॅज टू बी फिक्स्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी. इतलें उदक जो तर भितर येयलें आनी बालदेनी तें काडचें पडलें, कोणें तरी रिस्पॉन्सिबल जावपाची गरज आहा ताका. आनी आमी खाली येवन उलयता आनी चल्ले. परतून आमी येतले तेच उलयतले, साऊंड सिस्टम सारको ना आनी उदक परतून फुडल्या पावसाक परत येयलें म्हणून. म्हाका दिसता हेचेर आमी स्पश्टपणी, म्हणजे आमकां जेन्ना लोक निवडून हाडटा, वी आर ऑल रिस्पॉन्सिबल पीपल. भारतीय जनता पार्टी इज अ पार्टी विथ अ डिफरन्स. प्रायम मिनिस्टर इन this year's speech, he said, I will not tolerate corruption. I will not tolerate corruption. If I see corruption happening with any of the departments, I will put him in jail. हे तो उलयल्ला.
तुम्ही पळया तेजी स्पीच पळया. आय वॉज लिसनिंग टू हिज स्पीच, द फर्स्ट स्पीच आफ्टर ही वॉज सोन इन. आनी म्हाका दिसता हें काला अकॅडमीचें प्रकरण जें आहा हें लॉजिकल एंडाक वचपाची गरज आहा. यू जस्ट कांट नेल द मिनिस्टर ओनली. You can't blame the chief minister, but there are contractors, there are engineers, there are people who are supposed to see that state of the art Kala Academy असली ती इतली वर्साची ती आमकां स्टेट ऑफ द आर्ट परत दिवंक जाय आसली, ती दिवंक ना. तेच कोणाक तरी रिस्पॉन्सिबल करपाची गरज आहा आनी तो कोण आहा ताका नेल करपाची गरज आहा. स्पीकर सर, हांव म्हाजे लास्ट फायनल करतना हांव होमाचेर उलोवंक सोदतां. होमाचोय बजेट भरपूर दिल्लो आहा आनी जेन्ना होमाचेर इतलो व्हडलो बजेट दिला, सगळ्या पुलिसांक मंथली सॅलरी वयता, कॉन्स्टेबल आसूं, ड्रायव्हर आसूं, PI आसूं, PSI आसूं, DIG आसूं, DG आसूं, SP आसूं, सगळ्यांक पगार म्हयन्याच्या म्हयन्या बरो वयता. तांकां गाडयो दिल्ल्यो आहा, तांकां कार दिल्ल्यो आहा, तांकां जीपी दिल्ल्यो आहा, तांकां घरा वचपाकूय लंचाक येवंक जाता, परतूय येवपाक जाता, पूण काम सारकें जायना. स्पीकर सर, CMाचेर कित्याक येवपाक जाय? सगळे वयता थिंगा थेफ्ट जाता, बर्गलरी जाता, फ्लॅटां फोडली, कोणाचे भांगार घेवन गेलो, कोणाचे हितूनसून एकावंटानसून पयशे काडटा. म्हणजे इतले भाशेचे फ्रॉड चालू आहा, वायट कॉलर्ड फ्रॉड चालू आहा. कोण तरी फोनार सांगता की तुका एकावंटान पयशे येता, तूं आमकां तुजो हें धाड, हो नंबर धाड, तो नंबर तेज्या एकावंटांतले पयशेच ना जाता. म्हणजे खूब भाशेचे फ्रॉड चालू आहा. आनी तितून होम डिपार्टमेंट वेगवेगळे, हे पुलीस डिपार्टमेंट वेगवेगळे केसीस चॅक करता. पूण हांव इतलेंच मागता की जेन्ना बजेटरी प्रोविजन इतले केल्ले आहा, गाडयो घेतलेल्यो आहा, मरामत केल्ली आहा बिल्डिंगेची, सॅलरी सगळ्यांचे टायमार वयता, तितून आमकां लोकांक पब्लिकेक सेफ्टी इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. पब्लीक हॅज गॉट कॉन्फिडन्स इन द पुलीस. स्लोली फाटल्या दिसांनी कॉन्फिडन्स हारलेलें. आसागांवचें प्रकरण जें जालें तें एकदम हें जालें आमकां, लॉस जाली आमकां की हेचें इनवॉल्वमेंट, तेचें इनवॉल्वमेंट, तो लेटर दिता आनी कोणाचें इनवॉल्वमेंट, अशें सगळें इनवॉल्वमेंट जेन्ना जालें आनी लोकांनी पळयलें आनी लोकांनी आयकलें, लोक भियेलो. म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टर ह्या रिप्लाय ऑफ द बजेट स्पिचान तो सांगतलो आनी रिस्पॉन्सिबिलिटी सांगतलो आनी तेणें एक व्हेरी क्लॅरिटी दिवपाची गरज आहा की आय वील नॉट टॉलरेट दीस. फाटले हे 2-3 दिसांक कितल्यो चोरयो जाल्या ते तुमी पळया, सोशल मिडियाचेर आहा. चोरयो वाडत आहा. लोक गोवा इज सेफ हेवन म्हणून ते हिंगा येत आहा. पोटली घेता, एक बांदता, धाकटी येदीत पोटली बांदता, ट्रेनीन बसता, गोंया येता, कोणाचो तरी रूम धरता, रावता. कोण रावता, कोणाक नोबडी नोज. देर इज नो चॅकिंग. विलेज पंचायत डजंट टेक रिस्पॉन्सिबिलिटी. पुलीस म्हणटा आमचे कडेन तितलो स्टाफ ना. आनी थेफ्ट, रॉबरीज वाडत आहा. काल मर्डर जालो आमच्या हितून, तेजो फोटो मेळलो म्हणजे CCTV कॅमेराचेर, पूण ही कॅनॉट बी आयडेंटिफायड. Why he cannot be identified, Speaker sir? There is a reason for that. Because तेजे काडूच करूंक ना, police verification card करूंक ना. That is why he cannot be identified. And this problem is not only in my constituency. This problem is overall in all the 40 constituencies. In search of job, they are coming from other states. कोण येता बिहारसून, कोण येता UPसून, कोण येता पाटणा आनी कोण आनी हुंचे कर्नाटका, महाराष्ट्रा, हुंचे सगळे वाटेनसून येता, MP सून येता. बट सम आर कमिंग फॉर अदर रिजन. सम आर कमिंग टू रॉब अस, सम आर कमिंग टू मेक थेफ्ट, सम आर कमिंग टू मर्डर, सम आर कमिंग टू डू डेकॉयटी. वेगवेगळे कांड करून चल्ले आनी आमकां खाली कांयच मेळना. लास्टाक ते गेले म्हणटा, थिंगा वचोन पुलीस परतून येता. 2-3 फावटी पुलीस वयता. अशें न्हू की पुलीस वचना. पुलीस ते स्टेटीन वयता, ताका सोदपाक फोटोग्राफ घेवन वयता, पूण तो मनीस मेळना. कित्याक? तेजें पुलीस व्हेरिफिकेशन जावंक ना. स्पीकर सर, म्हाका दिसता खुबशे क्लॅरिटी हाडपाची गरज आहा. बजेट बरो मांडला स्पीकर सर, ऑनरेबल CMान, इन द इंट्रस्ट ऑफ ऑल द 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीज. 40 आमदार, ऑपोजिशनाकूय सोडूंक ना. ऑपोजिशनाकूय कितें मागला तें दिलां.
पूण ह्यो थोड्यो गजाली ज्यो आहात त्या गजाली खातीर आमचें नांव बदनाम जाता, प्रायम मिनिस्टराचें नांव बदनाम जाता, प्रायम मिनिस्टराचें विजन जें आहा तें खंय तरी फाटीं उरता, चीफ मिनिस्टराचें विजन स्वयंपूर्ण गोवा तें फाटीं उरता. कित्याक फाटीं उरता? आमी पगार दिना काय तांकां? आमी पगार दिता स्पीकर सर तांकां, पूण ते काम करिना. कित्याक काम करिना तेजेर म्हाका दिसता खंय तरी सीएमान बोडी मारपाची गरज आहा. बजेट तर हें फुलफील करपाक जाय. इट इज हूज जॉब? It is our job as legislators and the job of the bureaucracy who is sitting inside and who is sitting in the offices, as the administrators over there, as the people who are responsible to see that this budget is implemented. स्पीकर सर नाजाल्यार आमी खाली उलयतले, प्रत्येक असेंब्लीन येतले आनी आमी भाशण दितले आनी वयतले आनी कांयच जावचें ना. स्पीकर सर, स्पीकर सर, बिफोर आय कॅन फिनिश, I just want to highlight that Chief Minister has also done very, very good jobs in terms of agriculture. Agriculturean तेणें खूब सबसिडी मांडलेल्यो आहा की गोंयान एग्रीकल्चर वाडचें म्हणून. एग्रीकल्चराची संवय आमी केली. एक टायमार आमी आमचे आदले शेत आहले ते लायनासले, गेली 10 वर्सां जाले आमी लायता. जो तर हांव शेत लायता जाल्यार म्हाका दिसता कितके जाणांची शेतां तेणी लावपाची गरज आहा. एकूच आमचो बरो आमदार हिंगा आहा, रेजिनाल्ड बाब, खूब काम करता, लोकां खातीरूय करता, आपल्या खातीर करता, म्हणजे शेतान. आनी अशें आमी सगळ्यांनी करपाची गरज आहा. वी हॅव टू सी दॅट ऑल दीस फिल्ड्स आर कल्टिवेटेड. आनी त्या खातीर चीफ मिनिस्टरान जे बजेटरी प्रोविजन केलां तितून थोड्यो गोश्टी आनीक एड करपाची गरज आहा. आनी एड करतना आमी कितें करपाक जाय, दॅट ही शूड स्टार्ट सबसिडी ऑन वेजिटेबल फार्मींग इन द स्टेट ऑफ गोवा. वेजिटेबल फार्मिंगाचेर आमी जर सबसिडी वाडयत आनी तांकां सांगीत तुमी वेजिटेबल इतले ग्रो करीत जाल्यार इतले, म्हणजे एक तांकां स्टार्ट करपाक एक स्टार्टअप दिवपाची गरज आहा. आनी जर तर आमी हें करिना जाल्यार वेजिटेबल आमी भायले स्टेटीचेच खातले. कर्नाटका, महाराष्ट्र एंड अदर स्टेट्स आर ब्रिंगींग इन वेजिटेबल्स इन द स्टेट ऑफ गोवा. वी आर नॉट ग्रोईंग वेजिटेबल्स. आमी खंयसरूच ना. वेजिटेबलान आमी सारके फाटीं उरल्या. स्पीकर सर, स्पीकर सर, मायन्साचेर तुमी मायनिंगाचे भागांतले सगळे जे अनएम्प्लॉयड यूथ आहा ते अजुनूय रावल्या की मायनिंग फूल स्विंग स्टार्ट जातले म्हणून. चीफ मिनिस्टरान सगळो प्रयत्न केला. सेंटरानूय आमकां सांगलें की ऑक्शनूय जाल्लें आहा. तेजे भायर फास्ट ट्रॅक कितें करपाचें आहा तें. फास्ट ट्रॅक म्हणून एक आसता, म्हणजे जो तर तुका तत्काल पासपोर्ट मेळोंक जाय जाल्यार तूं तत्काल फारीक करीत जाल्यार रोखडीच मेळटा दुसऱ्या दिसा. तशें कितें तें चीफ मिनिस्टरा कडेन उलया. आनी तुमच्या भागान, आमचो बाब काबराल आसूं, तुमच्या भागान बाकीचे आनी कोण कोण आहा तेंच्या भागान हे मायनिंग कशें फास्ट ट्रॅक करून स्टार्ट जातले. हितूनसून हे जे बारीक समाजाचे लोक जे आहा ते आपले पोट भरतले. वेदर इट इज ट्रक ड्रायव्हर, ट्रक ओनर, वेदर इट इज मॅकॅनीक, पंक्चर काडपी, एक वेजिटेबल्स इकपी, थिंगा कोण जेवणां करून 100 जेवणां करून इकपी, थिंगासर गाडो चलोवपी, ऑमलेट रोसवालो, चिकन स्टॉलवालो, हे सगळ्यांचे वेवसाय. म्हणजे इट इज अ रिवॉल्विंग इकॉनॉमी, इवॉल्विंग ती सारकी. सगळे भाशेचे धंदो चालू जातलो तो. एक टायमार आहलो हांव वयतालो त्या भागान, चीफ मिनिस्टराचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन हांव वचोन येवपी ते सायडीन. आमचे कितलेशेच फ्रेंड आहले. हांव पळयतालो हाव दॅट इकॉनॉमी इज वर्किंग. सो ही इकॉनॉमी आयज बंद जाल्ली आहा. हे मायनिंगाचेर तेणें बजेटरी प्रोविजन केलां, पूण सांगलां इतले पयशे ऑक्शनानसून भितर येयल्ले आहा, पूण ते अजुनूय स्पीकर सर मायनिंग फूल स्विंग जायना. स्पीकर सर, थँक्यू. स्पीकर सर. Speaker, sir, I rise to speak on the budget. उलयता आसतना मायकलान सगळे उलयलां. Michael is a leader. Michael Babu, I'm a leader of PEN Goa. So I endorse. Last time 5 seat dalne, 7 seat dalpasarita. So I will take his support also. He has spoken everything. So I will wish him all the best. I have no issues. But important is, actions, I always believe, should be louder than words. Words don't determine you. Likewise, looking at the budget, there are a lot of good things, as well as it is my duty as a legislator to see and bring to the notice of the Chief Minister and the government some things which need to be corrected or need to be analyzed and put into better perspective. Speaker, sir, there are a lot of good things that the government has projected in the last budget. The budget, I will go later on, but I will just take up the issues which are nice. For example, employees' loans was one of the things which everybody better perspective.
online services, I think, a lot of services have been increased. They are mandatory. Some of these online facilities are mandatory for getting grants from the center. Some of the things, like for example, grants from the center, almost 30% are free flow. They have no conditions, but 70% are with conditions. Therefore, some of the things are mandatory. For example, small things, like for example, cows and buffaloes needed, the cattle owners needed some pollution control by NSC. It was mandatory. So some of these things, mandatory issues, so we have to put it in perspective. Online maintenance, corruption, some of the things, one of the things that are necessary are online. I remember I was once criticized because I had said that we are going to close online. I criticism, but that was to correct it, to put it into proper perspective. We need to close the previous systems and add on new systems, put new systems in place. So I would request the government, all these new systems which they have done, they ani dekon kela, ani dekon koche. The panchayat, ZP members, honorarium adela. That's a good thing that the government has done. Incentives, industries and logistics and warehousing sector on. A lot of initiatives have been taken, have taken almost a 360 degrees turn for the good. Speaker sir, talking about a lot of things, some of the things in sand mining, materials which are required for construction, I think we have to work a little more better so that cost of construction for general public at least goes down. No doubt, the government is full-fledged. Some of the issues are like, I was hearing Michael's speech. He says there is no water, there is nothing. But the most important thing is that we are not taking any steps to stop the free flow of construction. Aaj construction dhongar paula hai. A dhongar kya kelle? A dhongar kelle is a sponge for plantations which are down. We have defeated the purpose. And am kiti right ha uloba ko amku da menam. Amku joter udo zay zaler poile am tiyan stop karpa zay. Existing facility na udka existing construction आहे. And new construction and हुई घातले. Thank God हुई घातले. Aha, तेजेर आम सारकोतले काय मुखार हाडले. That was the thing that has to be done. Speaker sir, I think full-fledged university, आमगे open universities जाल्या. I think which is good thing. Like for example, single window systems जायते जाले, no doubt. Every process, what was 10 years back, I have seen successive governments. म्हणजे हांवें government चोयले, हांव रुलींग आहलो, ऑपोजिशन आहलो, हांवें ऑपोजिशन दोन वर्सां, 3 वर्सां सारकें 2 टर्म कंटिन्युअस ऑपोजिशन केलें. आय हॅव सीन बोथ द सायड्स. बट इम्पॉर्टंट आमी कितें बरें कोत्ताय स्पीकर सर, ऑनलायन म्हणटा तें जावं तुगे सिंगल विंडो सिस्टम्स, एनओसीज अंडर तुगेलें एनवायरमेंट फॉर तियात्र एंड ऑल दॅट, ज्यो बारीक लोकां लागताय थिंगा ते चार्जीस काडपा जाय. स्पीकर सर, settlement records also deserve some changes. For example, registrar in the sub-registrar names changes in certificates, birth certificates require some improvement. But there are steps taken up by the government. No doubt, government has taken up steps. Speaker sir, a lot of things have been done in the education field also, but all other issues, like for example, jobs for the teachers, for the staff, grants for schools, grants for special schools. Special school hai tenka grants नी दिवपाचे ना दिवपाचे ते मातशे specifically जावपा जाय. Speaker sir, talking about cattle management, जावं new police stations, जायत new police stations जाले. आमगेलें police station tender जाला. I thank the government, I thank the chief minister. We have always आमकां already work out issues जाल्या आनी काम start जावपाचें आहा. As far as tourism is concerned, there are issues in the new tourism policy. I think we have to look at it. But although there have been a lot of allocation done, how to, keep that going, like how the people came. Goinkar zotor, Goya yelo kaina, ek culture haloli. Konako bore visalne. हुयोयता काय म्हणते सांगपा बरें मनीस हाडले. आज एस जालो हा, तूं हुयोयत म्हळ्यार किधर क्या बोला म्हण एस जाता. आमगेले the real गोंयकारपण needs to be protected. How to look at it differently should be our this. जायते video येतात, जावं जायते चर्चा जाता. And then, we don't want that Delhi to be made into Goa.
along with the temperature what is there. So tourism sector should sit and discuss those things. Although allocation has been there, although tourism is there, although ministers, the government is doing good work, these procedures have to be looked after. Various charges पडे आहे common manaक, त्यो आमी governmentan this burden reduce करपाक जाय तिचे हें केला. But due to the rising cost and some things where we can reduce a little, we should. Streamlining of implementation, e-governance and ani dekon kiten, there are a lot of things which people want. Taking into new procedures and putting that in order also would be the order of the day. Speaker sir, आमगे PHC पासून घेतल्या, so I am quite thankful and grateful. आमगे PHC work order दिल्या, and it's almost about to start. Primary health center. My underground cabling also has been taken up, and which is a good thing, which is required. But still I have seen constituencies which have underground. In that underground cabling also there are power cuts. 2 hours, 3 hours power cuts. How to stop this should be our criteria. Whether the new high tension lines coming from outside the state, which we buy electricity, whether those lines require changes, or new methods that have come in, or new items that have been, new gadgets that have been invented now. आतपड केले जाल्यार नवी गॅजेट जर तर घातले त्यो घालपाक जाय आनी तांकां इम्प्रुवमेंट जावपाक जाय. वॉटर सप्लायचे उलयता आसतना स्पीकर सर, आय थिंक वॉटर सप्लाय इज द नेक्स्ट इम्पॉर्टंट थिंग that every constituency have. I am grateful. आमगेलें जायतें काम घेतलां water supply and new things we have done. Lot of importance has to be given to sewage lines. Sewage linesanची उलयता आसतना sewage linesan जायत issue आहाय. जें काम सिवेजीन जाता, हांव सद्दां रिकॉर्डर आहा हौजाच्या. जें काम जाता तें क्वॉलिटी जावपाक जाय, ना जाल्यार budget allocation पड आसता for water supply and PWD is almost 44%. Of the total budget which goes, almost 40% goes for PWD, and this, it will go to 60%. A day will come, it will go to 60% because there will be all what has been done so many years. If quality is not maintained, it will reach a stage where we will require 80% of the budget just for water supply, sanitation and sewage. इतले कामाक बाकी काम करपा आनी पयशे आसपा नाय. So every time on record, Speaker sir, in fact, JMC चे उलयता आसतना I think the doctors, जे issues doctor आहाय, डॉक्टरांक कॉंग्रेच्युलेट करपा जाय. JMCन म्हाका सदां आजून देखून बरे प्रायवेट हॉस्पिटलांत जर तर पेशंट तेक पयशान काबार कोन्न, हेल्थान काबार कोन्न, आय एम ऑन रिकॉर्ड, हेल्थान काबार कोन्न देखून जर तर तो काबार जावपा येयला तेक लास्ट म्हणटे JMC हाडून सोडटाय. म्हणजे JMC is the last thing. People fail to go there first to JMC because they feel that they are getting better services. But the doctors that are working there are incredible. The operations they conduct, the work they do in that existing setup is immense. हे आमच्यान केन्ना विसरूंक जायना. खंयच्या गोंयकारान ना म्हणपाक जायना. ते मागीर कोणाकूय क्रेडीट असो. Along with credit goes discredit also. की बरें जाता थिंग वायटूय जाता, बट बरें करपाचें काम आमगे जावपा जाय. स्पीकर सर, जे दोतोरांगे सॅलरीज आहाय जावं कितें इश्यूज आहाय, we have to take it to a different level. Today we are talking of cost increasing, we are talking of everything rising. We have to give them better services. Nothing comes for free. Like आमगे Honorable Minister Gadkarin म्हणला, nothing comes for free. Good things come for a price. And bad things also come for a price. But आमगेले good things should come for a price. Speaker sir, talking about transportaचे उलयता आसतना मायकल बाबान उल्लेख केले, हांव टॅक्सीचे उलयता मो. आय एम रिमाइंडिंग मायकल की मायकलान म्हाका सदां टॅक्सी पड जेन्ना फर्स्ट इश्यू जालो तेन्ना मायकलान टॅक्सी इश्यूआंक सगळे जे येयल्ले ते मुजे बोलेक हांव ऑपोजिशन आहलो, सगळ्यांगेन तो तेस गेल्लो आनी तेदो हांव हे सायडी आहलोलो ऑपोजिशनाक. आनी तेणें सांगलो तो प्रॉब्लम सॉल्व करता म्हूण तांकां ते सायडीन वयल्ले तेणें. मायकल बाबा उगडास करता, आज पासून मायकल बाबान तेंगेलो इश्यू सॉल्व केलो ना. मनोहर पर्रीकर आसतना ते वयल्ले, ते आज पासून तेंगे प्रॉब्लम सॉल्व केलो ना. बट आय एम जस्ट टेलिंग बाब मायकल, come with a solution. What is happening in other states, other countries? What is happening? What is happening there? Tenko camera ha gadiyant. Everything is monitored. The price is monitored.
They have a GPRS. Put those things in order. Give fixed rates. Do something. Sit down and come to a solution. That is the way. Wastage ulo in maksada ing kam zaina. That's why I said action should speak louder than words. Speaker sir, asa health homanchi ulayta asthana. I just want to tell the request the chief minister. Asa go zalte is just tip of the iceberg. North go areas ahe je goinkaran bitar soran zaine. तेंचेरी अटॅक मार ब्युरोक्रेसी आहे थोडे ब्युरोक्रेट्स आहे थोडे ऑफिसर्स आहे आमगे गोंयचे आहे बायले आहे ते म्हाका दिसता सारके हिंग हें जालो आहे कितें जालो आहे दे हॅव बिकम किंग्स ऑफ देयर ओन किंगडम द चीफ मिनिस्टर शुड लुक इनटू दिस and should put them in place because it is the need of the hour. कोंगान मातशें एक म्हणया येता चुकल जाल्यार हांव चुकोत म्हूण ते भाशेन हांव चुकले आमी येता आनी उरलो ना. So we have to see that all these things are concerned or have to be paid attention. Taxi driverange उलयता आसतना एकूच आमचे मतें जें फायट जाता तें मातशें खंय तरी गव्हर्मेंटान इनिशिएटीव घेवन तो बंद करपाक जाय. स्पीकर सर हेल्थान उलयता आसतना एक पॉयंट सार गोरजे विसर म्हणटात स्ट्रोक्स एंड किडनी केसीस वाडत आहाय ते कित्याक वाडटाय बिकॉज ऑफ वॉट food is not there, the quality of food is not going well, that has to be checked. Speaker sir, talking about all this, jenna budgetache ulayta asthana, I'll directly go to the budget analysis. Speaker sir, budgetache ulayta asthana, I just want to tell you, just say a few things. Like for example, expenditure bade ha. Our expenditure for 2024-25 is almost 24 crores. Last time it was projected was 24 crores. Actuals came to 18 crores. Speaker sir, receipts pade high, they almost projected is 21 crores this time, showing a 3% increase in the RE budget. Speaker sir, revised budget and zotor mashe revise kelan 3% increase dakela. Gelte orsak 20 crores budgeted ahlole, tintu actuals were 17. But as far as other receipts are concerned, somewhere which is projected for last year, what was projected, the budget, what was projected for taxes or whatever taxes on central government shares, everything, all the receipts, there has been some increase. From the revenue receipts and from the revenue expenditure, there shows a little bit of difference somewhere. Huintori, when analyzing the budget, I have seen one thing you have to commend the Chief Minister for. When Manohar Parrikar, the Chief Minister, was there, he was always trying to tell us that he would have a budget with committed expenses like salaries, pension, and interest would not go to above 50%. I think Honorable Minister Dablegar will wonder what is this. He was always saying that it won't go to 50%, above 50%. But in his budgets, always it was going to almost more than 50%. But today, for this budget, at least when Chief Minister Dr. Pramod Sawant is there, it is gone to, if you see the analysis, it is nowhere close to more than 50%. It has gone below 50%, which is credible. It is his when the revenue receipts are more than what you project. That's the time when you get all this. But somewhere down the line, the Chief Minister has to understand, or the government has to understand, that when revenue receipts are more, since the FRBM is in place and we are much below FRBM borrowing limits, we have not to see that we borrow and put it for expenses of loans and loan expenditures. The difference is that when we are getting more revenues, that we should spend money more for loans and for previous balances of loans and interest, everything. So all this, Speaker sir, looking at the budgets, there is a 8% reduction in health and welfare. But there is 34% rise in water supply and sanitation.
So all these rises, you know, I would prefer, we would request the Chief Minister, we could increase some in education and put those teachers' jobs in place. Because, sir, as far as shares from central government are there, the utilization of share of central taxes, central grants, 70% comes in the form of with conditions, 30% come without conditions. That 70% somehow we have utilized less from the grants that have been given less. So Speaker sir, I think we should somehow work on this and see that whatever money we have, we spend it more gracefully and see that our expenditure on loans and all this is reduced. Because sir, we have had allocation for education which is almost from all the states. If you go to an average of all the states in education, we are almost touching them. For health, we are on the higher side. What is in other states, we are spending more on health. Although even this amount is less for us. Speakers of agriculture, we have spent less. In other states, it is spent more. For energy, for electrical energy and for electricity, maybe because all other, purchase of power and all those things we are doing on the department, because in other states, they do it in PSUs. I think we have spent more money, almost 15.9%, whereas spendings in other states is only 4.7%. Speakers are talking about housing. We have spent nothing. In other states, is almost 1.7% more. Speaker sir, spending on social welfare, ST, OBC, even there, we can raise a little high, we can go a little higher because in other states, they spend a little more. Maybe they have a more population, but as far as the revenues are concerned, we can touch a little more high. Speaker sir, overall view of revenue and expenditure, I think the capital outlay for 2022-23 was 4,759, that is revenue receipts. And, revenue expenditure. But the actuals were, I'm coming to figures where we are, where actual figures are little, where we can save on and spend money for loans and other issues. Speaker sir, the expenditure for revenues, the actuals, somewhere we have is around 15,000 crores for last year, 2022-23. Now, Speaker sir, we have, but the actuals were 17 more. The revenue receipts were more than what we have, actual figures. Now, as far as expenditure is concerned, the expenditure was 21,691 crores, but the actual spent were 18 crores. Somewhere there is a difference between what is spent and what is actual revenues, what revenues we got and what we spent. Now, all this, I will produce it before the Chief Minister and show him also from where I got these figures. But then this money could be spent wisely for loans and expenditures. Because, sir, talking about central tax, I have already spoken how we are missing out a little on that. Overall, I think, Speaker, sir, if we can reduce our expenditure in terms of other things and pay our loans, we will have a much prosperous state, because what actually today's situation is, where revenue receipts are more, where we have increased everything, from sale deeds, from everything, we have increased the taxes. We would look at, maybe after some time we will not have. Now people are buying lands, people are buying things in Goa where our revenues are increasing, our GST is increasing, but central GST also will stop. So therefore, I would request the Chief Minister that to be more prudent and to have a prosperous state under his leadership. What we look at as a legislator is to see that we have a very prosperous state, not only today. Today or tomorrow, all of us will be there again, but we will have a prosperous state. And under the leadership of the Chief Minister, we have a more vibrant and a more beautiful state, that is our Goa. Thank you, Speaker, sir. Dr. Chandrakant Jetty.
स्पीकर सर, आज जो हांव हांगा उबो रावला ती जनरल डिस्क्रिप्शन ऑफ बजेट हाचेर डिस्कस करपाक. हांव डिस्क्रायब करतना हांव 2 ग्रुपान करता. पयलीं बजेटीचे फिगर्साचेर डिस्कस करतलो, मागीर हे जे फिगर्स म्हणजे खंय खंय स्पेंड केला ते, आनी तिसरे जे एज अ लेजिस्लेचर म्हजे जे थोडे व्यू पॉयंट ऑन दॅट. सगळ्यांत पयलीं जर सांगपाचें जाल्यार हांव आमच्या मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता की तांणी जी बजेट अशी दवरली की खूब फावटी जर तुमी आयकशात जाल्यार ऑपोजिशन सदांच म्हणटा आमच्या सरकारान इतके लोन काडले, तितले लोन काडले, प्रत्येकाच्या तकलेचे लोन वाडत आसा. पण जर तुम्ही आमची जी फिस्कल डेफिसीट जर पळयशात जाल्यार ती 3001 करोड आसा, आनी विच इज 2.5% ऑफ द ग्रॉस स्टेट डोमेस्टीक प्रोडक्ट. एक्चुअली सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे लिमीट आसा ही मॅक्झिमम 3.5% जावंक जाय. सो ही लिमिटाच्या भितर आसा. दुसऱ्या खातीर कितलेशेच पॅरामिटर्स आसता बजेटीचे. मोस्ट ऑफ द पॅरामिटर्स जे आमचे बजेटीचे आसा, जे सेंट्रल गव्हर्मेंटान नॉर्म्स घातल्यात त्या नॉर्म्सा प्रमाणे आसा. 1-2 हांगा थंय म्हणजे हल्ले आसतले. सो त्या खातीर डेफिनेटली आमच्या मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता. आनी ही बजेट डिस्ट्रिब्युशनय करतना त्यांनी सगळ्या डिपार्टमेंटाचो विचार केल्लो आसा. म्हणजे गोंय फुडें कशें चलपाक जाय हाचो विचार करून ही त्यांनी बजेट एलोकेट केल्ली आसा. आतांच म्हजे कलीग बाब रेजिनाल्डान तुमकां फिगर सांगलेले आसा. जो आमचो टोटल एक्सपेंडिचर आसा तो अरावंड 26,631 क्रोर्स आसा. आनी हातून जो रिपेमेंट करता म्हणजे आमी जे लोन घेतलं ते रिपेमेंट करता ते अरावंड 1,880 क्रोर्स. पण हांव एक सांगता, अकॉर्डिंग टू कॅग रिपोर्ट हाचो जो रिपेमेंट 1,880 आसा न्ही, हो मातसो वयर वचपा जाय. कॅग ग्रुपान क्लियरली मेन्शन केला हो अरावंड 2,200 क्रोर्स जावपाक जाय. कित्याक हो जर आमी रिपेमेंट जितलो करता तितलो हे फुडें आमकांच बरें पडटलें. आमकां जे मेन कितें आसा न्ही, आमकां रेव्हेन्यू सरप्लस आसा. सो त्यामुळे आमचे डेलीचे जे सरकार चलोवपाक आसा आमकां खंय बॉरोवींग घेवपाची गरज ना. आमचो एक्सपेंडिचर जर पळयशात जाल्यार तो आसता एक रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर आनी दुसरो कॅपिटल आउटले. रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचरान आमचे जे पेन्शन्स वतात, सॅलरीज वतात, इंट्रेस्ट, ग्रांट्स हे सगळे वतात. आनी कॅपिटल आउटले जो आसा तो आमचो अरावंड वता, तो जो वता तो हाका इट टू क्रिएट एसेट, टू क्रिएट इन्फ्रास्ट्रक्चर. आनी ज्या सरकाराचो कॅपिटल आउटले बरो आसा म्हणजे ते सरकार प्रोग्रेस करता. तुमकां जर सांगपाचें म्हटल्यार आमच्या सरकारान ची जी हे आसा कमिटेड एक्सपेंडिचर आसा हो बिलो द नॅशनल एवरेज आसा. नॅशनल एवरेज आतांच जशें रेजिनाल्डान सांगलें ती अरावंड 50 आसा. आनी आमच्या सरकाराचो जो कमिटेड एक्सपेंडिचर आसा इज अरावंड 46%. तातूंतले 24% आसा ही सॅलरी आसा आनी पेन्शन आसा ती 22% आसा. दॅट मिन्स कितें, वी आर अगेन फॉलोइंग इन द पॅरामिटर. म्हणून परत एकदा मुख्यमंत्र्याचो अभिनंदन करपाचो की आपलो खर्च कसो आपल्या कंट्रोलान दवरपाचो हे तांकां कळलेलें आसा. फर्स्ट टायम अशी बजेट जाल्ली आसा की ताचेर जेंडर बजेटाचें हे स्टेटमेंट आसा. म्हणजेच कितें की लेडीजा खातीर स्पेसिफीक तांकां कितलो एलोकेशन फंड्स केल्लो आसा तो. म्हणजे थोडे जे स्किमी आसा ते 100% वुमेन स्पेसिफीक स्कीम आसा आनी ताचेर बजेट आसा अरावंड 332. म्हणजे आमचें सरकार लेडीजांक एम्पावर्ड कशें करता हाचेर भर दिता. अरावंड 30 to 90% जे स्किमी आसा ते वुमेन स्पेसिफीक आसा आनी ताचेर बजेट आसा 1,650. आनी लेस दॅन 30% वुमेन स्पेसिफीक स्कीम ताचेर अरावंड 27 करोड आसा. हे फर्स्ट टायम आमच्या बजेटीन हे केल्लें आसा. आमच्या बजेटीचेर थोडे हायलायट पळयशीत जाल्यार आमी रुरल डेव्हलपमेंटाचेर भर दिल्लो आसा. आनी हे रुरल डेव्हलपमेंट भर दितना आमी कितें केलां, जे आमी जे सेल्फ हेल्प ग्रुप सदांच म्हणटा ह्या सेल्फ हेल्प ग्रुपा खातीर आमी अरावंड 18 CLF म्हणजे क्लस्टर लेवल फेडरेशनां तयार करपाची हे केला. सरकारान तयार करपाचो विचार केला आनी तातूंत प्रत्येक क्लस्टर CLFान अरावंड 1,000 ते 1,500 सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे मेंबर्स, ग्रुप न्ही सेल्फ हेल्प मेंबर्स आसतले. आनी हांच्या खातीर तांच्यांनी तांचे डेली लायव्हलीहूड करपाच्या खातीर स्पेशली गांवांतल्या बायलांनी तांकां एक ऑफिस आनी तांकां स्टाफ आनी ताचो जो फंडींग आसा तो आमचो सरकार करतलो. म्हणजे तुमकां हांव कित्याक हे सांगता, बायलां खातीर रुरल बायलां खातीर केल्लें आसा, बायलां खातीर स्पेसिफीक स्किम्स केल्ले आसा. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली हल्लीच जर तुमी पळयलें जाल्यार लायटीचे बील टॅरीफ वाडयला म्हणून सगळे लोक बोवाळ घालतात.
पण जर बील टॅरिफ जर वाडपाक जायना म्हणून कितें प्रयत्न करपाक आमच्या सरकारान तेचो विचार केल्लो आसा. नीव आनी रिन्युएबल एनर्जी ही कशी आमी यूज करतले म्हणजे रूफटॉप सोलर हे सगळ्या गव्हर्मेंट ऑफिसांक आनी स्कुलांक घालपाचो सरकारान प्रयत्न केलो. त्याच्यामुळे एनर्जी कन्झम्पशन हे जातलें. म्हजो इतलोच रिक्वेस्ट आसा, ही फक्त पेपरा पुरती रावपाची ना. सो त्या खातीर आमच्या ऑफिसरांनी मिनिस्टरान सगळें सांगलेलें आसा. आमचो मिनिस्टर जो एनर्जी पावर मिनिस्टर आसा तो पावरफुलच आसा, एकदम सिनियर मोस्ट आसा. पण ताणी असली ताची जी सजेशन्स आसा ताचे जे आयडियाज आसात दॅट शूड गो डावन. मिनिस्टरान आमचे बुरेकर शूड फॉलो इट अप आणि जाता तितले हे सोलर जे इन्स्टॉलेशन करपाक जाय ते बेगीन करपाक जाय. आज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा स्पोर्ट्स हो मेजर पार्ट जाल्लो आसा. स्पोर्ट्साक आमचो जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसा स्वता स्पोर्ट्समॅन्स आसा. पोरू त्यांनी इव्हेंट गोंयान ऑर्गनायज केल्लो आनी तुमकां खबर आसा खंय जर इव्हेंट ऑर्गनायज करी जाल्यार थंय कितें तरी गफला आसता. इन हीज टेन्युअर अशें कांयच जावंक ना. सो आमच्या बजेटीन खेलो गोवा सेंटर हे प्रत्येक तालुका लेवल ऑर्गनायज करपाचे आमच्या बजेटीन मुख्यमंत्र्यान घातलेले आसा. खूब बरी आयडिया आसा. पण एट द सेम टायम खेलो गोवा सेंटर्स ही प्रत्येक तालुक्यान जावपाक जाय. आज वायट दिसता, आज कितलीशीच वर्सां जाली आमी स्पोर्ट्साक सपोर्ट करता, फंड करता, पूण अजून कितल्याशा तालुक्यांनी कितल्याशा कॉन्स्टिट्युएन्सीनी सादे स्पोर्ट्स गेम खेळटलो जाल्यार आमच्या कडेन ग्रावंड ना. आणि रिजन कशें आसता तर गव्हर्मेंटाची जागा अवेलेबल ना. म्हजो इतलोच आसा, हे अशे सादे एक्सक्यूज आमच्या असल्या सरकारान दिवन परवडना. हो एक्सक्यूज सदांच आसतलो. त्या खातीर खंय तरी एक स्टेप सरकारान घेवपाची आणि ही जागा एक्वायर करपाची. कदाचित जर आता डेव्हलप तो ग्राउंड करूंक जायना, आता तालुक्या लेवल जागा एक्वायर करपाची आणि फुडल्या 4 वर्सांक थंय स्पोर्ट्स सेंटर डेव्हलप करपाचे. आज स्पोर्ट्स हॅज बिकम अ पार्ट ऑफ एव्हरीवन्स लायफ जाल्लो आसा. आज जो स्पोर्ट्सान सरकारी सेंट्रल गव्हर्मेंट सपोर्ट करता इतलो बरो करता, पण आमच्या जर भुरग्यांक आमी बेजीक फॅसिलिटीज दिना. आज सादी स्विमींग पूल नसता तालुका लेवल किंवा कॉन्स्टिट्युएन्सी लेवल. सादे तुका इंडोर स्टेडियम नसतात, तांकां खेळपाक नसता. कितलेशेच किलोमिटर तांकां ट्रॅव्हल करचें पडटा. थोडे ट्रॅव्हल करू शकतात, थोडे भुरगे एफोर्ड करू शकतात, थोड्यांची परिस्थिती नसता. सो हो जो सरकारान आमच्या मुख्यमंत्र्यान खेलो गोवा सेंटर्स घातला हाचेर एक टायम फ्रेम दिवपाची की बाबा ह्या तालुक्यान हे खेलो गोवा सेंटर जातले, आमी अमक्या टायमाक सुरू करतले आणि फुडें आमी हे अशें सोंपयतले म्हणून एक हाचेर दिवपाची. फुडें सरतना जेन्ना आमचे ही जी बजेट आसा ती स्पेंड करपाक प्रत्येक डिपार्टमेंटाक फंडींग दिल्लो आसा. तुमी जर पळयशात आमचे जे अर्बन डेव्हलपमेंट आसा थंय आमचे एकूच हे आमच्या बजेटीन कितें आसा जर तुमी नोटीस करशात जाल्यार सेंट्रल ग्रांट जो मेळपाक जाय तो तितलो मेळना. आतां हो सेंट्रल ग्रांट कित्याक मेळना? जेन्ना सेंटर खंयचोय फंड दिता तेन्ना थोडे तांचे पेपर वर्क आसता, थोडे तांचे क्रायटेरियाज आसता आणि ते क्रायटेरिया जर आमी ओबे करना जाल्यार डेफिनेटली सेंटर आमकां फंड दिवचो ना. म्हजी रिक्वेस्ट आसा आमच्या एडमिनिस्ट्रेशनाक, आमच्या मुख्यमंत्र्याक रिक्वेस्ट आसा की मॅक्झिमम सेंट्रल ग्रांट गोव्यान कसो मेळटलो प्रत्येक डिपार्टमेंटांचे, ते वेदर ते अर्बन डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंट आसूं की खंयच्याय डिपार्टमेंटाचे आसूं, आणि तो आमी कसो युटीलायज हाचेर आमच्या एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ऑफिसरांनी लक्ष दिवपाची काळाची गरज आसा. कित्याक हो जितलो ग्रँड मेळत तितलो आमकां गोंयचे डेव्हलपमेंट करपाक खुबशें बरें जातलें. आमकां तुमी खबर आसा आमकां डेफिनेटली जेन्ना आमकां जो इनकम रेव्हेन्यू येता हो आमकां GSTच्यान येता, सेल टॅक्सान येता, टॅक्सीज ऑन व्हेहिकल येता, एक्सायजान येता. एक्सायजाचो आमचो जो इनकम आसा तो अरावंड 14% वाडलेलो आसा. हातून हांव नको एक्सायजाचो इनकमान म्हणजे ही बरी गोष्ट की वायट गोष्ट ही तुमी डिसायड करची, पूण 14% वाडलेलो आसा. जेन्ना स्पेंडींग येता जर आमी जर कंपेर करीत स्टेट वायज एक्सपेंडिचर ऑन की सेक्टर जाल्यार एज्युकेशनाक जो स्पेंडींग आसा ऑन एन एवरेज ऑफ ऑल द स्टेट इन इंडिया इज अरावंड 14.7%. वी आर क्वायट पार विथ इट. आमी एज्युकेशनाचे तिकटे स्पेंड करता पुरो आमी 14.5% करता, विच इज क्वायट गुड. म्हणजे दॅट मिन्स वॉट आमचो सरकार इज कन्सर्न अबाउट एज्युकेशन. हेल्थाचेर करशीत जाल्यार आमचे ऑन एन एवरेज सगळ्या स्टेटींनी 6.2, आमी 8.4% करता. पण हांव इतलेंच सांगता हो जेन्ना हेल्थाचेर स्पेंडींग करता तेन्ना इट शूड नॉट बी द स्पेंडींग ओनली ऑन
apex institute, that is medical college. I welcome that ki medical college being a tertiary institute, being an academic institute, we should spend more. But at the same time, we need to spend on peripheral community health centers. आज आमचे कितें जाला आसा कम्युनिटी हेल्थ सेंटरान आज आमचे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा. House by under half an hour, sitting of the house by under half an hour. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by half an hour. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The sitting of the House is extended by half an hour. सो जेन्ना हेल्थाचेर उलयतना जो एक्सपेंडिचर आमी बाकीच्या स्टेटीपेक्षा चड करता हे क्लियर कट हांगा आसा. बाकीच्या एवरेज जी आसा ती 6.2 आसा. वी आर स्पेंडींग अराउंड 8.4%. दीस 8.4% ऑफ द टोटल एक्सपेंडिचर. म्हाका इतलेंच सांगपाक जाय, जी आमची कम्युनिटी हेल्थ सेंटर्स आसा आज थिसर मेजर इश्यू जो आसा तो स्टाफाचो आसा. वेदर इट इज अ नर्स, डॉक्टर्स, कन्सल्टंट, सुपर स्पेशलिस्ट किंवा डायलिसीस सेंटर्स. आज जर कशें आसा इन्फ्रास्ट्रक्चर आसलो म्हणून हॉस्पिटल चलना. आज जर एक हॉस्पिटल चलयतलो जाल्यार देर इज समथींग कॉल बेड टू नर्स रेशो आसता. दॅट रेशो हॅज टू बी मेंशन. जर तो रेशो मेंटेन करूं ना जाल्यार क्वॉलिटी सर्वीस आमी दिवंक शकना. केन्ना केन्ना जर आज आमचे कम्युनिटी हेल्थ सेंटर बिचोले असल्या प्लेसीर जंय स्ट्रेंथ आसा 11 सिस्टर्स आनी थंय एक्चुअल सिस्टर फक्त 5 किंवा 6 आसात. एक इमर्जन्सी पेशंट जर आयलो कॅज्युअल्टीन जाल्यार त्या पेशंटाक एकच सिस्टर आसता हू मॅनेजीस कॅज्युअल्टी, हू मॅनेजीस ओपीडी, हू मॅनेजीस ड्रेसिंग. सो बेसिकली कितें करतली जेन्ना इमर्जन्सी पेशंट आयलो जाल्यार ती सिस्टर कॅज्युअल्टीन वता. जो ड्रेसिंगाक 10 पेशंट येता ताका 1 पर्यंत थंयच रावचें पडटा. ओपीडी थिंगा कन्सल्टंटाचे एफेक्ट जाता. आज जे एक्सरे टेक्निशियन आसात, पॅथॉलॉजी टेक्निशियन आसात, दे आर वर्किंग लायक अ गव्हर्मेंट ऑफिस. 9 to 6 जॉब. ते सकाळी येता 9 आणि सांजचे 5:30 वतात. दॅट मिन्स कट हे ऑफिस काय हॉस्पिटल. जर हॉस्पिटल आसा जाल्यार थंय 24/7 सर्वीस जायी. एक्सरे तुका रातचो जर एक्सिडंट जालो आनी जर एक सादो एक्सरे काडपाक जाय टू रूल आउट फ्रॅक्चर जाल्यार त्या पेशंटाक आमी काडटात कम्युनिटी हेल्थ सेंटर काडटा आजिलोन धाडटात. आजिलोचे लोड वाडटा नाल्यार आजिलो काडून जीएमसी धाडटा. हो अननेसेसरी लोड एक एकाडेमीक इन्स्टिट्युशनाचेर धाडप हे गोंय असल्या स्टेटीक सोबना. कित्याक ह्या एकाडेमीक इन्स्टिट्युशन आमचे गोंयचे दोतोर तयार जातात आनी ह्या जर दोतोरांक जर बरें शिकपाक जाय जाल्यार तांकां डेफिनेटली आमी तसो इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोवायड करपाक जाय. तशें आमी तांकां बाकीचो सपोर्ट प्रोवायड करपाक जाय. इफ दे आर बिजी इन हँडलिंग ऑल दीस थिंग्स ते केन्ना शिकतले. तांकां केन्ना तांच्या कन्सल्टंटांक शिकोवपाक टायम मेळटलो. सो त्या खातीर ही जी पेरिफरल सगळी कम्युनिटी हेल्थ सेंटर्स आसात थिंगा एक्सरे टेक्निशियन, पॅथॉलॉजी टेक्निशियन should be 24/7 and they should be available on every day. It should be not be like Monday to Saturday. Saturday to Sunday कितें लोक सीक जायनात अशें कितें घातलेलो आसा रूल आसात. आज आमचे कडेन इक्विपमेंट आसता कम्युनिटी हेल्थ सेंटरान पण ते इक्विपमेंट चलोवपाक कोण नासता. आज आमचे कडेन कन्सल्टंट ना आनी टायम अगेन एंड अगेन जशें मायकल बाबान सांगला हांव ह्या तिसरी म्हणजे ही जुलयान आतां हे 3rd जुलय 22तल्यान हांव हांगा ह्या असेंब्लीन होच इश्यू उलयता आनी ह्या इश्यूचेर उत्तर कितें मेळटा कांयच ना. उत्तर फक्त एश्युरन्स, रिजल्ट कांयच ना. सो म्हजे मुख्यमंत्र्याक आव्हान, आमच्या हेल्थ मिनिस्टराक आव्हान की असल्या बारीक बारीक गोश्टीन त्यांनी पळोवपाचें. आज बारीक गोश्टीतच क्वॉलिटी येता, ओव्हरनायट क्वॉलिटी कशीच येवपाची ना. आणि हे बारीक गोष्टी जे असतात हे सामान्य मनशाक लागता. आज आमचो दुसरो इश्यू आसा ट्रान्सपोर्टेशनाचो. आज आमी सदांच आमचो चेअरमॅन कदंबाचो आमचे कडेन बशी मागता, तो म्हणटा आपल्या कडेन बशी ना. हे बशी कोण ऑफरता? कदंबा बशीस. तुम्ही आमी ऑफरतात ना, आमकां सरकारान गाडी दिल्यात. आमची भुरगीं ऑफरतात ना कित्याक वी कॅन एफोर्ड. आमची भुरगीं वतात प्रायवेट गाडयेन. सामान्य मनीस वापरता. सामान्य मनशाची गरज कितें आसता? आज हे आमी सरकार कोणा खातीर चलयता? तर सामान्य मनशाची गरज असता फक्त त्याचे हॅपीनेस लायज इन स्मॉल थिंग्स. सकाळी आपल्या घराक कदंबा बस मेळ्ळी, तो बाबडो घरांतल्यान भायर सरता आनी ताका सडनली रियलायज आज कदंबा बस येवचीच ना, काल येयल्ली 4 दीस फुडले येनात ना. हांव जाणा की कदंबा बशी हे खूप जुने जाल्यात. स्क्रॅप करपाक जाय अकॉर्डिंग टू रूल विच इज एब्सोल्युटली करेक्ट.
पण म्हजें एकूच मत आसा, आमची जी ही बजेट आसा, हे जे बारीक बारीक इश्यू आसा हांकां अलोकेट करपाक जाय. आनी नुस्तें अलोकेट करून न्हय तर ती रिजल्ट दिसपाक जाय. आय वेलकम म्हणजे आमच्या मुख्यमंत्र्यान म्हणजे सांगला त्यांनी रिवॅम्पिंग ऑफ एंटायर कदंबा फ्लीट बाय बॅटरी ऑपरेटेड इलेक्ट्रिकल व्हेकल थ्रू IIT ग्लोबल एल्युमिनाय हब at the cost of ₹700 crore. I welcome this. I am really happy की हे त्यांनी केल्लें आसा. पण हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक 5 मिनटां दियात सर. कोण आनीक दोगूच जाण आसात. सो आनीक 4 जाण उरलेले आसा तातूंत. हांव रिक्वेस्ट करता की आमच्या ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक जाता तितले बेगीन हो कदंबाचो इशू. आय एम शुअर ऑल MLAs सिटींग हियर वील एग्री की प्रत्येकाक ते बाय आमचे डॉक्टर देविया राणे जावं प्रेमेन जावं सगळ्यांक कदंबा बशीचो प्रॉब्लेम आसा. आमचो चेअरमॅनूय बरो, आमचो मिनिस्टरूय बेस्ट, सिनियर लिडर, व्हेरी प्रॉम, व्हेरी गुड. पण खंय तरी अडकता, खंय तरी अडकपत. आमी जर तांकां लोकांक सोल्युशन जाल्यार लोक वतले खंय. सो त्या खातीर हे सोल्युशन जे करपाक जाय ते आमी सिरियसली घेवन करपाक जाय. हे नुस्तें घेवन करपाक जायना. हांव आमच्या मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता की त्यांनी बिचोलीचो बस स्टँड कंप्लीट करपाक 20 crore एलोकेट केला. पण हांव एट द सेम टायम सांगता आमच्या GSIDCक मातसो बाबांनो तेतून लक्ष घालात. नाजाल्यार तुमचे जे प्रोजेक्ट आसत ते सोंपपाक आमदाराचो एक टेन्युअर लागना, 2-2 टेन्युअर लागता. अशें जावपाचें न्हू. अकॉर्डिंग टू मी प्रॉमीस केलात अंदू करता म्हटल्यार बजेटीन फंड्सूय एलोट जालात ते बेगीन करपाचे. हांव ZP मेंबर्स आसा त्यांचो हॉनोरियम रिवायज करपाचो म्हणून बजेटीन घातलेले आसा. हे खूब बरें डिसिजन आसा. आमचे जे ZP आसात खुबशे जाण आमचे ZP जावन हांगा आमदारूय जाल्ले आसात. ZP म्हणजे तो ऑलमोस्ट हाफ मतदारसंघ सांबाळटा. तांकां तितलो हॉनोरियम मेळना. गरज आसा आज जशी आमकां जशी प्रत्येक मतदारसंघातली कोणाचे बरे जावं की वायट फंक्शनां असतात, कोणाचे लग्न आसता किंवा कोणा वायटपणाचे आसता, तशें तांकांय असतात. तांकांय म्हणून खंयचो फंड आसतलो. सो दे शूल गेट अ हॉनोरियम तेंचे रिवायज जावन आनी ते बरें जावपाक जाय. इट इज व्हेरी गुड. कित्याक अशें जर करीत जाल्यार आमी ही सिस्टम इट शूड बी नॉट ओन्ली MLA ZP. हल्लीच हांव आमच्या कॅबिनेटान आमच्या पंच आनी सरपंचांची हे वाडयल्ली आसा, हॉनोरियम वाडयल्लो आसा. आय वेलकम दॅट. इट इज रियली अ गुड डिसिजन. आय रियली थँक आमच्या मुख्यमंत्र्याक. आमचो मुख्यमंत्री तसो कशें आसता बारीक बारीक गोरी चिंतता तो खरी सदांच पॉझिटिव्ह आसता. नेगेटिव्ह म्हणून केन्ना नासता आनी गुड सजेशन आसता ताका. सेकंडली भाऊसाहेब बांदोडकर आमचे गोंय राज्याचे पहिले मुख्यमंत्री तांचे मेमोरियल मिरामार रिनोवेट करपाक 10 कोटी केल्ले आसा. खूब बरें आसा. भाऊसाहेब बांदोडकरांचें नांव हांव सदांच याद करता कित्याक तांच्यामुळेच आज आमी शिकलेले आसा. तांणी गांवांनी शाळा सुरू केल्ली आसा. फक्त हे शाळा त्यांनी बाबड्यान सुरू केल्ले. पण केन्ना केन्ना हे शाळेंची जर स्टेट पळयत जाल्यार खूब दुखता. आतां म्हाका कळना हे शाळेंची स्टेट अशी कित्याक. खंयचे तरी फोटो येता आनी त्या शाळेचेर वयर ग्रीन कवर आसता. हे एज्युकेशन डिपार्टमेंटाच्या प्रॉब्लेमा खातीर आसता काय PWDच्या डिपार्टमेंटा खातीर? कोण रिस्पॉन्सिबल आसता हे गोष्टी? काय ते हेड मिस्ट्रेस ती बसता तिका खबर नासता ही शाळा कशी आसा ती? कोणी कोणाक लेटर बरोवप आसता? हे आमचे खंय तरी ऍडमिनिस्ट्रेशनान हो घोळ आसा. हो मातसो बेगीन क्लियर जावपाक जाय. कित्याक एक लक्षान दवरपाक जाय आतां आनी आमच्या कडेन नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी येयला. आमचे सरकार प्रयत्न करीत आसा. नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसीन फॉर्म्युला कसो आसा 5-3-3-4 म्हणजे कशें नर्सरी लोअर KG अपर KG फर्स्ट 2 एक ग्रुप, सेकंड थर्ड फोर्थ एक आणि 5th 7th 8th आणि 9th 10th 11th 12 असे 4 ग्रुप केल्ले आसात. आता ही आमी इंट्रोड्यूस करतात. आमचे सरकार प्रयत्न करता. आमचो मुख्यमंत्री एज्युकेशन मिनिस्टर आसता मिटींग घेतात प्रत्येक डिपार्टमेंटाक. म्हाका एकूच विचारपा जाय हे सगळे करतना आर अवर स्कूल वेदर इट इज प्रायवेट ऑर ग्रांट इन एड स्कूल इन्फ्रास्ट्रक्चरली आर दे केपेबल ऑफ हँडलिंग डुईंग दीस? सरकाराचो असो फुडें कितें तरी आयडिया आसा की स्टेट लेवल किंवा तालुका लेवल एक क्लस्टर एज्युकेशन कितें कॉम्प्लेक्स सुरू करपाचो? हाचेर सगळ्याचेर विचार करून हाका बजेट घालची पडटा. हांव म्हाजे कडेन उलोवपाक खूब आसा. म्हाका सगळ्यान एक व्हडलो जर गोश्ट दुखता आनी ही सगळ्यांक दुखता हांगा आसा तांकां आनी प्रत्येकाक फेस जाता आनी प्रत्येक जेन्ना आमदार किंवा मंत्री आपलो दरबार घेता तेन्ना एकूच प्रश्न आसता एम्प्लॉयमेंट. खंयचीय जशी एडवर्टिजमेंट आयली काय दुसरे दिसा घेवन येतात आपणाक हो जॉब जाय म्हणटा. आमची बजेट अशी जावपाक जाय
की एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी जावपाक जाय, एम्प्लॉयमेंट रिव्हॉल्युशन जावपाक जाय आणि बजेट शूड मूव अराउंड दॅट. हांव आमच्या मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता, त्यांनी स्किलिंग, अपस्किलिंग, रिस्किलिंग हे सगळें करपाक केलां. आमचो तुमकां एक सांगता, एक सेन्सस आसा, पिरियडिक लेबर फोर्स सर्वे रिपोर्ट released by Union Ministry of Statistics and Program Implementation in the year 23 has indicated Goa's unemployment rate at 9.7% of all age group. And this is supposed to be the second highest unemployment rate. 7% is this, which is really bad. And तुमकां खबर आसा, आमचे according to Goa population survey conducted in the year 2011, the literacy rate in Goa was 88.7%. आणि आमचो मुख्यमंत्री सदांच हो 100% जावचो प्रयत्न करता आणि प्रोबेबली आता जालो आसतलो. द इश्यू कितें आसा, एम्प्लॉयड, एज्युकेटेड, अनएम्प्लॉयड इज अ बिग रिस्क फॉर सोसायटी. क्रायम रेट वाडटा, ड्रग पेडलर्स वाडटा, सगळें कितें तर आमचो भुरगो आज एज्युकेटेड आसा आणि अनएम्प्लॉयड आसा. सो त्यामुळे आमचे अशे पॉलिसी जावपाक जाय, वेदर आमची इंडस्ट्रियल पॉलिसी आसूं किंवा न्यू इंडस्ट्रीज हाडपाचे आसूं गोंयांत, अशें आसूं जाय एम्प्लॉयबिलिटी, एम्प्लॉयमेंट कशें वाडटलें तें आसा ताचेर भर दिवपाची खूब गरज आसा. नाजाल्यार कितें जातलें, व्हडली गजाल वायट कित्याक दिसता, ओदू म्हाका दिसता मायकल बाबान म्हाका दिसता म्हटलें की आमचो जो बरो बरो इंटेलिजंट जो भुरगो आसा, ब्रेन ड्रेन जातलो, वील गो आउट ऑफ अवर दिस थिंग गोवा, तो खंय तरी भायर वतलो जॉबा खातीर, आमी ताका स्टॉप करूं शकनात आनी रावतले कितें मागीर गोव्यान. सो आमचो जो एम्प्लॉयमेंट जो आमी कसो वाडयतलो ताचेर कितें विचार करपाक जाय जाल्यार इट हॅज टू बी वी नीड टू बी व्हेरी व्हेरी सिरियस अबाउट इट. सगळे जाण ह्या गोष्टीक म्हाका एम्प्लॉय करतले. आय कॅन ओन्ली टेल यू, म्हाका हांगा उबे रावन हे भाशण दिवपाक खूब इजी. हेचो अर्थ मुख्यमंत्री किंवा खंयचो मंत्री प्रयत्न करपाक अशें म्हाका खूब इजी हे भाशण दिवपाक. पण म्हजें एकूच म्हणणें आसा, आमी जर कितें तरी जर एग्रेसिवली सुरू केलें, देर वील बी सम इम्प्रुवमेंट. लेट दॅट बी इम्प्रुवमेंट बी 5%. वॉट इज रॉंग इन दॅट? लॉस कितें जावपाचोच ना. पण हेचेर काळाची गरज आसा विचार करपाची. कशें आमी इंडस्ट्रीजांक हे दितले, ऑफर्स दितले, कितें आमी तांकां कशें टॅक्स हॉलिडेज दितले, वॉट एवर वॉट कॅन वी गीव. आय नो इट इज व्हेरी डिफिकल्ट, हांवूच सांगता खूब डिफिकल्ट. कदाचित आमी त्या खुर्चेर बसलेले आमी करपाक जावचें ना, पण तरी पूण ह्या हाचेर विचार करपाची खूबशी गरज आसा. म्हजो एक रिक्वेस्ट आसा, जे आमचे डिपार्टमेंट ऑफ प्लॅनिंग, एकच मिनट, प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स आसा, हाडी जो डेटा आसा हो प्रॉपरली गॅदर करपाची गरज आसा. खुबशे फावटी कितें जाता न्ही, आमकां खंयचे गोश्टीची सिरियसनेस कळना, तर कित्याक आमचे कडेन डेटा करेक्ट नासता. एंड इफ यू नोटीस, आमचे कडेन डेटा जर ना, आतां हांव तुमकां सांगलें आमचे गोव्याचो कमिटेड एक्सपेंडिचर इज बिलो द नॅशनल एवरेज, विच इज व्हेरी गुड. तर कित्याक देर इज अ डेटा ऑफ ऑल द स्टेट्स, आनी त्या खातीर तो आमचो कमी आसा. वी शूड बी 50%, आमचो अराउंड 46 आसा, विच इज व्हेरी गुड आसा. आमी आतां जशें सांगलां, वॉटर सप्लाय आनी सॅनिटेशनाचेर आमी खुबशे हें करता, इलेक्ट्रिसिटीचेर करता, पण आमच्या लोकांचे अजूनय खूब प्रॉब्लेम आसा. आतां म्हाका कळना आमी इलेक्ट्रिसिटीचेर इतले 1000 कोटी मोडटा आनी कित्याक प्रॉब्लेम आसा. थोडे गोष्टी प्रॉब्लेम केन्ना सॉल्व जावचे ना. दीस इज ऑन गोईंग प्रोसेस. सगळेच जर प्रॉब्लेम ह्या टर्माक सॉल्व जाल्यार फुडल्या टर्माक कशें आसतलें. पण आमी ज्या डायरेक्शनान वता ती डायरेक्शन करेक्ट आसा काय प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक, हाचो विचार करपाक जाय. आनी हे जर आमी विचार करीत जाल्यार डेफिनेटलीच आमचें जें गोंय आसा, माणकुलेशें गोंय आसा आमचें सगळ्यांचें, तें डेफिनेटली बरें इम्प्रूव जातलें. आमचें बरें गोंय आसा हें आनीक इम्प्रूव जातलें, इतली आशा बाळगता आनी देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. Honorable Member Prem Sheth, please keep it brief. Speaker sir, Honorable Chief Minister श्री प्रमोद सावंत यांच्यानी जे 2024-25 सालाचे जे बजेट मारला तेजेर डिस्कस करपाक वर रावल्लो आसा. स्पीकर सर, आमच्या माणकुल्या गोंयान जे लोक एकदां येता ते परत वचोंक सोदिना. हेजें कारण म्हणजे हें गोंय आनी गोंयांतलें जें वातावरण हें लोकांक मानवलेलें आसा. आनी एक मुख्य कारण म्हणजे जे गोंयांतले राज्यकर्ते आसा जांच्यांनी हो एक एडमिनिस्ट्रेशन जे हांगासर दवरता ते लोकांक मानवता. म्हणून हांव
आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्यांनी जे 2024-25 साला खातीर जे बजेटरी प्रोविजन केल्लें आसा तितून समाजांतल्या चडशा घटकांक न्याय दिवपाचें दिलासा दिवपाचें काम केल्लें आसा म्हणून हांव पयल्या सुवातीचेर माननीय मुख्यमंत्र्यांचें हांव अभिनंदन करतां. स्पीकर सर, आरोग्य हें सगळ्यांत म्हत्वाची गोश्ट आसा आनी आरोग्या खातीर जी तरतूद आमच्या सरकारान केल्ली आसा ही भरीव तरतूद पळयल्यार गेल्यार खूब बरी आसा. पण जी एक गोश्ट हांव एक सभागृहाच्या निदर्शनाक हाडूंक सोदतां आनी ती आमचे माननीय सदस्य श्री चंद्रकांत शेटये यांच्यांनी सांगलें, जी गोश्ट आमकां आरोग्याच्या दृश्टीन GMCन मेळटा ती भयंकर अशी बरी आसा आनी ह्यो सुविधा सगळ्यो आमच्या गोंयानूच अश्यो बरे पर्यंत मेळटा अशें हांव सांगूंक शकता. पण जी लॅकिंग्स आहा CHC कडेन PHC कडेन ते आतां डॉक्टर चंद्रकांत शेटयेन उलयलें, हांव परत उलयना. पण ह्या गोश्टीचेर थोडोसो भर दिवन CHC लेवलाचेर PHC लेवलाचेर थंय फॅसिलिटी आहा न्हू ते वाडोवपाक जायो, जेणे करून जे लोड GMCचेर पडटा तो लोड खंय तरी डिस्ट्रिब्यूट जावपाक जायो. आतांच जें सांगलां तें तंतोतंत खरें आसा. जे CHC सेंटराचेर इतली सुविधा आसता पण स्टाफ नासता, हे कमतरता जी आसा ती भरून काडपाक लागून आमचें सरकार वावुरतलें अशी एक आस्त बाळगता. स्पीकर सर, PWD खात्याचेर उलयता आसतना वॉटर सप्लाय जे उदकाचे पुरवठो आमकां मेळपाक जायो, आमच्या गोंयान जास्तीन जास्त उदक लोकां पर्यंत पावता आनी ते डेली पावता असो अंदाज आसा. पण काही ठिकाणाचेर स्पीकर सर 2-2 दिसांनी 3-3 दिसांनी उदक येता आनी हेका लागून थोड्या लोकांक त्रास जाता. आतां ही जर सुविधा वाडयतलो जाल्यार जे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट करपाक जाय, जे ग्रावंड वॉटर रिजर्वर बांदपाक जाय, जे वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट घालपाक जाय, हे करपाक लागून हांव स्पीकर सर माननीय मुख्यमंत्र्याक अर्ज करतां की ज्या ज्या जाग्याचेर फॉर एग्जाम्पल मया सारक्या गांवांत ज्या जाग्यार आमचे चोडण पंचायत, नार्वे पंचायत हांगासर 2 दिसांनी एक फावटी उदक येता, पण त्या जाग्याचेर आमकां उदक कंटिन्यूस डेली दितलो जाल्यार आमकां एक वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट आनी ग्रावंड वॉटर रिजर्वर टँक्स अशा तरेचे प्रोविजन करचें पडटलें. हें करपाक लागून हांव माननीय मुख्यमंत्र्यांक विनंती करतां. स्पीकर सर, आमच्या सरकारान एग्रीकल्चर सेक्टरान खूब प्रगती केल्ली आसा. ज्यो स्किमी सेल्फ हेल्प ग्रुपांक दितात ह्यो येवजणेच्या अंतर्गत आमच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांक भाजी उत्पादन करपाक लागून 1 लाख रुपया पर्यंत अनुदान दिता. हे आमच्या गोंयानूच जाता हे हांव म्हाका सर नमूद करपाक खूब आनंद जाता. स्पीकर सर, तशेंच जी आमच्या गोंयांतली खाजन शेतां आसा ही खाजन शेतां सांबाळून दवरपाक लागून आमच्या गव्हर्मेंटान जो खाजन बांदपाक जे खर्च केल्लो आसा हो खूब गरजेचो आसा आनी हितून आनीक थोडीशी वाड करून जे जीर्ण जाल्लेले बांद आसात आमच्या गोंयान ज्या ज्या जाग्यार अशी खाजन शेतां आसा हे बांद जीर्ण जाल्ले आसा हेजी सगळ्यांची पाहणी करून प्रत्येक आमचे सदस्य आपल्या मतदारसंघाचे रिक्वायरमेंट आहा ते सरकारा पर्यंत हाडटा आनी हे जीर्ण जाल्लेले बांदपाक लागून स्पीकर सर थोडेशे आनीक देस्पेस आमच्या सरकारान करचो आनी हे बांद परत रिवॅम्प करचे अशी एक म्हाका सूचना करपाची आहा. स्पीकर सर, टुरिजम सेक्टरान आमचे सरकार बरें काम करीत आसा. जे एक नवी योजना केल्ली आसा होम स्टे आनी ब्रेड एंड बेटर पॉलिसी म्हणजे इंटरलँड टुरिजम बूस्ट करपाक लागून आमच्या सरकारान जी ही स्कीम केल्ली आसा की एखादो टुरिस्ट स्पॉट जर आसलो जाल्यार त्या स्पॉटाचेर लोक होम स्टेन रावपाक सोदता आनी हो होम स्टे आमच्या लोकांचो जे लोकल रेजिडंट्स आहा तेंच्यांनी ते करूंक शकता. अशा तरेची एक ही पॉलिसी जी केल्ली आसा होम स्टे एंड ब्रेड बेटर पॉलिसी ही आमच्या लोकल लोकांक फायदेशीर आसा आनी ही पॉलिसी करून जर एखादो टुरिस्ट स्पॉट आसा त्या जाग्यार वयर लोकांनी जर फायदो घेतलो जाल्यार हेजे एम्प्लॉयमेंटाक लागून खूब बरी सवलत मेळटली. स्पीकर सर,
रिगार्डींग वॉटर सप्लाय हे जे डिपार्टमेंट आहा स्पीकर सर, ह्या डिपार्टमेंटान 675 कोटीची भरीव अशी तरतूद करता आणि जो खर्च फ्लड कंट्रोल प्रोग्रामाक वापरता तो थोडोसो वाडोवन ह्या कामा खातीर वापरपाचो अशें हांव सभागृहा फुडें विनंती करता. स्पीकर सर, कितें जाता ग्रामीण भागांतले जास्तीत जास्त जे भाग आसता हे सगळ्या कडेन नदी आसतात आनी तो ओवरफ्लो जाल्या नंतर आतां ह्या फ्लड सिच्युएशन जालां. जे फ्लड सिच्युएशन जाता ते कंट्रोल जर करतलो जाल्यार नियमीतपणे डिसिल्टिंग बीन करप हें खूब गरजेचें आसता. तर वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंट जे आमचें आसा ते हे सगळे काळजी घेता, पण हेजें नियमीत जर इन्स्पेक्शन केलें, फाटलो रिकॉर्ड चॅक केलो, डेप्थ चॅक केले आनी फ्लो कसो आसतलो हेजी जर स्टडी केली जाल्यार हे फ्लड कंट्रोल सिच्युएशन जे आयज उद्भवलेलें आसा हे फ्लड कंट्रोल आमी कंट्रोल करूंक शकता. स्पीकर सर, हांव सांगपाक सोदतां की जे बजट हे फ्लड कंट्रोल सिच्युएशन कंट्रोल करपाक दवरलेलें आहा ते थोडेशें वाडोवन प्रत्येक भागांनी जशी गरज आसतली तशें इन्स्पेक्शन करून ह्या डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत डिसिल्टिंग जे गरज आसता ते करप हें खूब इम्पॉर्टंट आहा. स्पीकर सर, ट्रान्सपोर्ट रुरल पंचायतींनी स्पीकर सर रुरल पॉप्युलेशन ज्या जाग्यार आसा थंय आपल्या रुरल लोकांक जो ट्रान्सपोर्टेशन आहा तो फक्त आतां आधारीत आहा तो फक्त कदंबाचेर. आनी आयज पळयात सरकारान आमच्या म्हजी बस योजना केली. आमच्यो कदंबा बसीस कमी जाल्यो कित्याक त्यो स्क्रॅप करच्यो पडल्यो. 15 वर्सां जाले म्हणून त्यो स्क्रॅप करच्यो पडल्यो. त्या कदंबाक रिप्लेस करपाक लागून दुसऱ्यो इलेक्ट्रीक व्हेकल्स दिल्यो पण ते अजून सुरू जावंक ना. हेच्या बदलाक जी आमच्या सरकारान एक म्हजी बस योजना केली त्यो बसी इम्प्लिमेंट जावपाक लागून थोडोसो वेळ लागलेलो आसा. हांव विनंती करता माननीय मुख्यमंत्र्यांक की जर कदंबा बसीस येवपाक लेट जाता, उशीर जाता जाल्यार आमच्या ह्या ग्रामीण भागांनी ह्यो म्हजी बस योजनेच्या अंतर्गत ह्यो बसी चालू करच्यो जेणे करून आमच्या रुरल विद्यार्थ्यांक किंवा रुरल आमचे जे लोकल्स आसतले तांकां मिन्स ऑफ ट्रान्सपोर्ट हो बरो सुविस्कर जातलो अशें सांगपाक सोदता. स्पीकर सर, स्पीकर सर, आमचे फायर एंड इमर्जन्सी डिपार्टमेंट गोंयांत बरें काम करता आनी काल तेजो एक नमुनो आमकां पळोवपाक मेळ्ळो. जे एक 100-150 वर्सां पयलींचें झाड आमच्या बिचोले बस स्टँडार हांगासर आसलेलें अशें हें झाड पडोवन एक गाडी तेच्या पोंदार ट्रॅप जाली आनी भितर 3 पॅसेंजर आसले. तांकां काडटा आसतना 2 मनशांक इजिली काडले आनी तिसरो जो मनीस भितर ट्रॅप जावन उरलेलो ताका काडपाक लागून 4.5 वरां लागली. आनी आयज ह्या डिपार्टमेंटान सुखरूपपणे ताका ते काडल्या बद्दल ह्या फायर एंड इमर्जन्सी सर्वीस ह्या डिपार्टमेंटाचें हांव अभिनंदन करतां. तशेंच सरकारा कडेन विनंती करतां आमच्या बिचोले तालुक्यांतले फायर एंड इमर्जन्सी स्टेशन तशेंच वाळपयचे फायर एंड इमर्जन्सी स्टेशन आनी वास्कोचे इमर्जन्सी स्टेशन हे बांदपाक सरकारान घेतलेलें आसा. ह्या व्यतिरिक्त ज्यो सुविधा आमकां मेळपाक जायो आमच्या बिचोले सब स्टेशनाचेर ज्यो 2 इमर्जन्सी व्हेकल्स आसा ती खंय तरी आमचो तालुको लांब आसल्या कारणान 25 किलोमिटर आसल्या पर्यंत तो ताका उसगांव पर्यंत वयचें पडटा आनी तेवट्यान गेल्या नंतर हेवट्यान जर इमर्जन्सी दोनूय जाग्यार येयली जाल्यार कदाचित त्यो इमर्जन्सी व्हेकल पावना. म्हणून आमकां आमच्या डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडानसून आमी व्हेकल्स सुद्दां प्रोवायड करपाचें एक प्रोविजन सरकारान केल्लें पण ते बेगीन करपाक लागून हांव सरकारा कडेन अर्ज करता की ही जी इमर्जन्सी व्हेकल्स जी आसतली तांकां ते बेगींतल्या बेगीन दिवची. स्पीकर सर, रिगार्डींग हँडीक्राफ्ट स्पीकर सर, आमचें सरकार सगळ्या स्तराच्या लोकांक म्हणजे जे कितें आमचें सांस्कृतीक दायज आहा तें टिकोवन दवरपाक लागून खूब काम करता. आनी म्हाका अभिनंदन करीन दिसता आमच्या सरकाराचे माननीय मुख्यमंत्र्याचे ज्यांच्यांनी मुख्यमंत्री हस्तकला आधुनिकरण योजना जी केली हितून 90% सबसिडी कितें तरी काम करतलो आनी ते अवजार घेतलो जाल्यार सबसिडी दिवपाक लागून जे
एक योजना केल्ली आसा. हे सबसिडीक लागून आमचे बरेचशे नव युवक हे काम करपाक लागून तो पारंपारीक धंदो आसूं किंवा तो जो आर्ट जाका जे खबर आसा ते आर्ट तो धंद्याच्या रुपान कन्वर्ट करपाक लागून तो ज्या सरकाराची जी उपलब्धता आसा हे घेवंक शकता. हेका लागून हांव सरकाराचें अभिनंदन करता. स्पीकर सर, मायन्स डिपार्टमेंटान आमच्या सरकारान जे मायनींग चालू करपाक लागून मायनींग ब्लॉक्स ऑक्शन केले ताका लागून हांव माननीय मुख्यमंत्र्याचें पयलें अभिनंदन करता. जे मायनींग ब्लॉक आमच्या मय मतदारसंघातले आसा तितले 4 ब्लॉक पयलीं सुरवातीक करून आमकां तेंच्यांनी एक दिलासो दिलो. तशेंच हांव स्पीकर सर ह्या सभागृहाक एक लक्षांत हाडून दिवपाक सोदतां जे मायनर मिनरल्स आहा आनी सँड एक्सट्रॅक्शन आहा हो विशय गंभीर जाल्लो आहा गोंयांत. आमच्या सरकारान एक घोशणा केल्ली की हे सगळें आमी कायदेशीर करतले आनी जे इम्प्लिमेंटेशन आहा ते खंय तरी थकबाकी उरल्या तेजी कित्याक लागून उरता तें हांव पळोवना. पण जो प्रोसिजर आहा तो सिम्प्लिफाय करून मायनर मिनरल्स जे आसा चिरे काडपाक लागून किंवा रेंव काडपाक लागून जे सवलत गोंयांत आमच्या गव्हर्मेंटान दिवपाक जाय इतर राज्यांनी जशी आसा ते सगळ्या वेवस्थीत रित्या ते चलता तशें आमच्या गोंयांत करपाक लागून सरकारान सिम्प्लिफायड प्रोसिजर करचो जेणे करून जो आमचो ओर आहा मिनरल ओर आहा म्हणजे मायनर मिनरल ओर्स आहा हो इजिली लोकांक अवेलेबल जातलो. आयज आमकां पळया रेंवे खातीर भायल्या राज्यांचेर डिपेंड रावचें पडटा. आयज आमच्या गोंयांत इतली उपलब्धता आसतना सुद्दां आमकां त्या भायल्या राज्यांचेर रावचें पडटा. म्हूण आमच्या सरकाराक हांव विनंती करतां जें कितें प्रोसिजर करपाक जाय हे सिम्प्लिफायड करचें आनी सँड एक्सट्रॅक्शन आनी मायनर मिनरल म्हणजे स्पेशली चिरे हे काडपाक लागून सरकारान लोकांक हेजेर सिम्प्लिफायड प्रोसिजर करचो जेणे करून हें बरें जातलें. स्पीकर सर, आमच्या सरकारान जे एम्प्लॉयमेंटा संदर्भान स्केलिंग अपस्केलिंग आनी रिस्केलिंग ही जी स्कीम केल्ली आहा मान्य मुख्यमंत्र्याचे आभार मानता. ज्यांच्यांनी आमच्या नव भुरग्यांक नव पिढीक जे नुकतेच पास जाल्ले आसता तांकां 1 वर्साची जी ट्रेनींग स्कीम केली त्या आदाराचेर तांकां एक एम्प्लॉयमेंट मेळपाक लागून एक एक्सपिरियन्स घेवपाक लागून एक चान्स पडलो. तशेंच आमच्या सरकारान आमचे गोवा ह्युमन रिसोर्सीस डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन आसा त्या एम्प्लॉयमेंटाच्या आदाराचेर जे भुरगे आमच्या त्या कॉर्पोरेशनान काम करतात तांकां खंय तरी पुलीस डिपार्टमेंटान या फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान काम करपाची संदी मेळटली ही एक घोशणा करून आमच्या सरकारान त्या भुरग्यांक दिलासो दिल्लो आहा. स्पीकर सर, पंचायतीचेर उलयता आसतना स्पीकर सर आमच्या सरकारान जी दीनदयाळ इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट स्किमी सारकी ज्यो स्किमी केल्ल्यो आसा ह्यो स्किमी लो इन्कम पंचायती ज्यो आसा तांकां खूब हेल्पफूल आहा. एखादे पंचायत बिल्डींग एखादे कम्युनिटी हॉल अशें जर मार्केट कॉम्प्लेक्स बांदतलो जाल्यार ह्यो स्किमी सरकारान ज्यो दिल्ल्यो आहा ह्यो खूब फायदेशीर आहा. स्पीकर सर, हांव मागतां स्पीकर सर की हितून जे तरतूद केल्ली आसा ही तरतूद वाडोवन थोडेशे आमचे रुरल पंचायती ज्यो आसा ज्यो जांकां उत्पन्न कमी आहा तांकां थोडोसो दिलासो दिवपाक लागून हें बजेट वाडोवचें अशें स्पीकर सर हांव सांगूंक सोदतां. इलेक्ट्रिसिटीचेर उलयता आसतना स्पीकर सर आमच्या गोंयांत वीज खातें म्हत्वपूर्ण आनी बरी कामगिरी करता. आयज स्पीकर सर आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराच्या फुडारपणान सबंद गोंयभर अंडरग्रावंड केबलिंग सुरू आसा. तशेंच अपग्रेडेशन ऑफ ट्रान्सफॉर्मर्स सुरू आसा आनी हें जर काम वेवस्थीत सगळ्याक जालें जाल्यार गोंयांत खंडीत वीज जी आसा ती कमी जातली. हांव एक निदर्शनाक हाडूंक सोदतां स्पीकर सर की जे ह्या 2 म्हयन्यांक आमकां जे त्रास जाल्ले आहा फ्रिक्वेंट इलेक्ट्रिसिटी फेल्युअर हे जे जातात हे ओवरकम करतले जाल्यार आमच्या स्टाफांनी वेवस्थीत काम करचें पडटलें. आयज आमकां अशें दिसता की जो स्टाफ आमचो खंय तरी कमी पडटा की ह्या कामा खातीर लोकांक त्रास जाता. म्हणून हांव
माननीय मुख्यमंत्र्यांक आनी ऑनरेबल पॉवर मिनिस्टराक सांगपाक सोदता की जें काम आमच्या स्टाफांनी वेळार करपाक जाय. फॉर एग्जाम्पल आतां मॉन्सून सुरू जावच्या पयलीं जर आमची ती झाडां बी वाडटा ती मारली जाल्यार पॉवर फेल्युअर जाता तो कमी जाता. हें जर केलें जाल्यार व्यवस्थीत Honorable जाता. member. 2 मिनटां घेता. Under the business, I request that the duration of the sitting of the House be extended by another half an hour. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by half an hour. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The sitting of the House is extended by half an hour. Because sir, लायटीचे वाडट्या बिलाचे सगळ्यांक त्रास जाताच आनी त्याचो चड फटको बसता तो गरीब लोकांक बसता. स्पीकर सर, आमच्या सरकारान जे डेव्हलपमेंट कामां केल्लें आहा ह्या डिपार्टमेंटाच्या अंदर हेज्या बद्दल हांव माननीय मुख्यमंत्र्याचे आनी माननीय पॉवर मिनिस्टराचे खूब अभिनंदन करता. पण हेच्या बरोबर जो आमच्या गरीब लोकांक जो दिलासो मेळटलो तो थोडेशे आमचे ते टॅरीफ आहा ते कमी करून जर मेळ्ळो जाल्यार खूब बरें जातलें. हितून कितें जाता स्पीकर सर की जो आमच्या रेवेन्यू लिकेज आसता हो लिकेज खंय तरी कंट्रोल करपाक लागून आमच्या डिपार्टमेंटान काम सारकें वेवस्थीत करचें पडटलें. हो रेवेन्यू लिकेज कसो जाता, खंय वीज चोरी जाता ही जर फायंड आवट केली जाल्यार ती जर कंट्रोल जाली जाल्यार आमच्या गरीब लोकांक हेजो आमी फायदो पास ऑन करतले. हांव सांगपाक सोदतां स्पीकर सर, हेजेर जर वेवस्थीत नियंत्रण दवरलें, आमच्या जर डिपार्टमेंटाच्या कामगारांनी जर वेवस्थीत काम केलें जाल्यार सगळे हे रेवेन्यू लिकेजीस आहा ते स्टॉप जातले. स्पीकर सर, एज्युकेशनाचेर उलयता आसतना हे एज्युकेशनाचेर आमच्या सरकारान भरीव अशें बजट प्रोवायड केल्लें आसा. पण काही सूचना ज्यो आसा आमच्या गव्हर्मेंट स्कुलांनी किंवा प्रायमरी स्कूल ज्यो मराठी माध्यमाची जी स्कुल्स आहा ज्या जाग्यार भुरग्यांची संख्या खूब आसा आनी त्या जाग्यार जो इनफ स्टाफ जो आमकां जायो तो आयज प्रोवायड केल्लो ना. आमच्या रुरल एरियान अशी प्रायमरी मराठी मिडियमाची स्कूल आसा ज्या जाग्यार खुबशे विद्यार्थी विद्या घेता आनी ह्या जाग्याचेर इन्फ्रास्ट्रक्चर जरी असलें जाल्यार स्टाफ जर ना जाल्यार खंय पेरंट्सांक खंय तेजेर बरें दिसना. म्हूण हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराच्या निदर्शनाक हाडपाक सोदता स्पीकर सर, जे इन्फ्रास्ट्रक्चर आमकां दिल्लें आसा तें मेंटेन करून दवरपाक लागून ताका योग्य त्या पद्दतीन हावजकीपिंग स्टाफ मागीर ताका सेक्युरिटी LDCs प्रोवायड करचे जेणे करून ह्या स्कुलांचे जे एडमिनिस्ट्रेशन आहा ते बरे भशेन चलतलें. स्पीकर सर, जे बजट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान मांडलेलें आसा हें आमच्या सर्वसामान्य जनतेक दिलासो देणारें अशें बजट आहा. म्हणून हांव म्हणूंक सोदतां जे नागरीक आमच्या गोंयांत येता ते गोंयांतले नागरीक परत वचोंक सोदिना. पण एक होम डिपार्टमेंटांतल्या पुलीस डिपार्टमेंटाक हांव एक सांगपाक सोदतां, जे लोक हांगासर येवन रावतात तेंची तुमचे कडेन सर्वेक्षण आसपाक जाय आनी तें व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा. आयज गुन्हेगार सुद्दां येवन आमच्या गोंयांत रावतात आनी हांगासर सुशेगाद रावतात, तांकां कसलीच चिंता नासता. पूण हेजें सर्वेक्षण करप, तो येयल्लो मनीस तेजे पुलीस कार्ड करप, तेजे कंप्लीट रिपोर्ट दवरप आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटा कडेन हें गरजेचें आसा. अशे अनेक लोक आमच्या ग्रामीण भागांत स्पेशली येवन रावतात, कोणाच्या बिराडाक रावतात आनी नाका जाल्ले धंदे, नाका जाल्ले वेवसाय ते गांवांत करपाक सोदता आनी आमच्या गांवांतल्या लोकांक डिस्टर्ब जाता. म्हणून ह्या डिपार्टमेंटाक हांव सांगपाक सोदतां, माननीय मुख्यमंत्र्याक सांगपाक सोदतां, जे होम डिपार्टमेंटान तेंच्या कडेन आसा तेंच्यांनी ही पुलीस यंत्रणा थोडीशी सतर्क करपाक जाय, जेणे करून हे ड्रग्स आसा सारके जे एब्यूज हे जाता हे हांगासर स्टॉप जावपाक जाय. हे जर केलें जाल्यार आमचें सुंदरशें गोंय आयज जो माननीय मुख्यमंत्री प्रयत्न करता त्या प्रयत्नाक नक्कीच यश येयल्लें आसा आनी ह्यान फुडें येत रावतलें अशी आस्त बाळगता. थँक्यू स्पीकर सर. श्री गणेश गांवकर. Speaker sir,
हांव उबो रावलां की डिस्कशन करपाक जनरल बजेटाचेर जे बजेट आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्यान एज फायनान्स मिनिस्टर म्हणून 2024-25 मांडला त्या बजेटाचेर डिस्कशन करता आसतना पयली सुवातेर हांव उलयता आसतना PWD डिपार्टमेंटाचेर उलयतलो. PWD डिपार्टमेंटाचेर एक बरी गजाल केल्या माननीय मुख्यमंत्र्यान, ती म्हणजे प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी त्या आमदाराच्या सोयी प्रमाणे 40 कोटी रुपया ह्या वर्साची तरतूद केल्ली आसा. त्या खातीर त्या आमदाराक आपल्या मतदारसंघाची जी नीड आसा तेजे प्रमाणे प्रायोरिटी दिवपाची संदी मेळटली, ही एक बरी गजाल केल्ली आसा. त्याच बरोबर हांव एक गोश्ट सांगपाक सोदतां स्पिकर सर, ह्या वर्साचे सादारण म्हाका दिसता मोर दॅन 100 days ऑलरेडी कंज्यूम जाल्या. सादारण 106 दीस आजचो धरून सोंपल्या आनी फुडें सादारण आमकां म्हाका दिसता 170 दीस मेळटले ह्या वर्साचे. आनी तितून भितर हॉलिडेज, संडे, सॅटर्डे जर काडले जायत आमी जाल्यार हार्डली 150 दीस मेळटले. त्या खातीर म्हाजी एक सजेशन आसा माननीय मुख्यमंत्र्याक की हे बजेट जे सामकें जे रियलिस्टीक बजेट तेणी जे हाडलां तें बजेट योग्य रितीन आनी योग्य टायमार जर समज तर आमी जर एक्झिक्यूट केलें आनी इम्प्लिमेंट जर केलें जायत जाल्यार तेजो भरपूर लाभ आमच्या गोंयकारांक जातलो. त्याच डिपार्टमेंटा भितर एक जर आमी जर विशय जर पळयलो जायत जाल्यार खुबशे लोक आमगेले स्पिकर सर दिल्ली, मुंबय वयता तेन्ना तांकां खूब अडचणी फेस करचे पडटा. तेजे फाटल्यान रिजन म्हणजे रिफर्बिशमेंट आनी रिनोवेशन. जे मुंबयचें गोवा भवन, दिल्लीचें गोवा सदन आनी गोवा निवास. इवन माननीय मुख्यमंत्र्यांनी एक बरी गजाल केल्ली आसा, PWD मिनिस्टर म्हणूनय ते तेंचे कडेन आतां जबाबदारी आसा. ह्या कामाक 42.96 crores एलोकेशन केल्ल्या. ते जर समज योग्य रितीन जर काम जर स्टार्ट जालें जायत इन टायम, म्हाका दिसता जे लोक आमगेले कोण पळय जे पळय दिल्ली, मुंबय वयता त्या लोकांक जी सोय मेळपा जाय थंय आमकां गोंयकार म्हणून ती मेळपाची बरी फॅसिलिटी मेळटली. तेजे नंतर थोडेशें हांव मायनींग ब्लॉकाचेर उलयतलो स्पिकर सर. मायनींग बंद जाल्यार 12 वर्सां जालीं, पूण माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान भरपूर प्रयत्न करून मायनिंगाचे 9 blocks ऑलरेडी ऑक्शन केल्ले आसा. ते जर समज हो पावस सोंपले उपरांत जर आमी काम जर करपाक जर शकले जायत जाल्यार म्हाका दिसता गोंयची इकनॉमी रोटेट जावपाक, ज्या पद्दतीन आतां सगळे ट्रक बी सगळे बंद पडलेले मायनींग वाठाराक आनी लोक खूब त्रासान आसा. तर हे जे पळय सुप्रीम कोर्टाच्या गायडलायन्सा प्रमाणे जर समज केले आमी जाल्यार म्हाका दिसता खूब रिलीफ मेळटली लोकांक. तेच बरोबर हांव एक गोश्ट सांगात की ट्रक ओनर्सच्या पळय आसा न्ही तेंचे टॅक्सेशनाक लागून खुबश्यो तक्रारी आसता. ते माननीय मुख्यमंत्र्याक मेळटा तेन्ना ह्यो गजाली उलयता, तेजेर थोडेशें लक्ष दिवपाची अत्यंत गरज आसा. म्हाका दिसता की जो मायनिंगांतल्यान रेवेन्यू येवपाक जाय तो जर येतलो जायत जाल्यार डम्प्स जे आसा ते सुप्रीम कोर्टाच्या गायडलायन्सा प्रमाणे ऑक्शन जावपाक जाय. आनी ही जर आमी तयारी जर केली जायत आतां म्हाका दिसता येता त्या सिजनाक जेन्ना ऑक्टोबर स्टार्ट जातलो तेन्ना थोड्योश्यो एक्टिविटी जर जाली जायत जाल्यार सगळ्या गोंयभर इकनॉमी वाडटली. फुडें वयता आसतना एक विशय हांव मुद्दाम करून मांडटलो स्पिकर सर तुमच्या माध्यमांतल्यान की डिझास्टर मॅनेजमेंटाचो जो विशय आसा तो आमी ह्या दिसांनी सारको प्रत्येकान लागींच्यान पळयला. पावस पडटा, उदक भरलेलें सगळ्याक, झाडां पडटा, पूण ही झाडां जेन्ना पळय पडटा तेन्ना एक विशय लक्षांत येता, रस्त्यार बिस्त्यार झाडां पडटा, ते शिवाय कोणाच्या घराचे झाडां पडटा, खूब नुकसानी जाल्ली आसा. आमचे जे पळय वेगळे वेगळे डिपार्टमेंट आसा, आमी फायर एंड इमर्जन्सी म्हणा, कलेक्टराचें ऑफिस म्हणा, PWDचें ऑफिस म्हणा, ह्या हितून कितें जाता की एक दीस समज जर खंय एक झाड जर पडटा म्हणून सांगपा जर गेले जायत आनी आमचे
फायर एंड एमर्जन्सी लोक येयले जाल्यार कितें करता, आडवे पडलेले झाड जाल्यार ते कापता, उबे आसता झाड जाल्यार अर्दे पडोन उरले जाल्यार ते कापिना. लोकांची तक्रार आसता म्हणजे कितें आहा की त्या झाडाक आमी हात लायना. आमकां अत्यंत माननीय मुख्यमंत्र्याक अत्यंत सामकी गरजेन इन्स्ट्रक्शन दिवपाची आनी क्लॅरिटी दिवपाची गरज आसा. असले ज्यो पळय केसी आसता, जेन्ना अशे प्रसंग पळय येता न्ही, तेन्ना कोणाक पूण आमी रावूंक शकना. ते अटेंड करपाची सामकी अत्यंत गरज आसा. म्हाजी विनंती आसा माननीय मुख्यमंत्र्याक की ह्या विशयाचेर लक्ष दिवन एक सोल्युशन काडचें. आनी एक विशय हांव बजेटा भितर पळयतालो की ऑल ओवर इंडिया बजेटाचे प्रोविजन जे SC, OBC आनी ST जो पळय मोठो वर्ग आसा, आमच्या गोंयांत सुद्दां सगळ्यांत मोठो वर्ग आसा, मोर ऑर लेस सगळे स्टेटींनी ऑल ओवर इंडिया 3.5% ऑफ द बजेट दवरिता. पूण ते आमच्या बजेटान एबावट 0.7% आसा. ही पर्संटेज खूब कमी आसा. माननीय मुख्यमंत्र्याक ही विनंती आसा की ते सप्लिमेंटरी बजेट वो बाकीच्या पद्दतीन ह्या वर्गाक म्हणटा ते थंय न्याय दिवपाचो प्रयत्न करपाची गरज आसा. आनी एक विशय म्हाका मांडपा जाय स्पिकर सर, की सेल्फ हेल्प ग्रूप जे मिड डे मिल्स सर्व करता स्कुलांनी, तांकां जी पळय रेट पळय दिल्ली आसा न्ही, ती सामकी एकदम नगण्य म्हणजे कशी आसा की नेग्लिजिबल रेट दिल्ली आसा. आनी त्या रेटी भितर ते बरे पद्दतीचे फूड स्टफ कितें आसा तें दिवपाक शकना. तेजेर थोडोसो अत्यंत विचार करपाची गरज आसा. एक विशय म्हाका दिसता स्पिकर सर, जेन्ना जेन्ना अश्यो नॅचरल कॅलॅमिटी जाता, जावं लोकांचे डॅमेजीस ज्यो पळय जाता असले डिझास्टर मॅनेजमेंटा लागून, ते विजीट करता. आमचे मामलेदार वयता, तलाटे वयता, बाकीची टीम वयता, नुकसान जालें तें पळयता. पूण त्या मनशाक त्या टायमाक ती गजाल तिचे हेल्प मेळपा जाय तें मेळना. म्हणजे विनंती आसा माननीय मुख्यमंत्र्याक की अशी परिस्थिती लोकांचेर येवपा जायना. आनी तें जर करतले जायत जाल्यार जे कितें नुकसानी दिवपाची सरकाराची इच्छा आसा ती तांकां ताबडतोब दिवपाक जाय. नाजाल्यार त्या मनशाक ती मेळना. म्हणजे हेजें मिनींग अशें जाता की कोणूय जो पळय मनीस आसा ताका जेन्ना पळय वखद मेळपा जाय जावं मॅडिकल ट्रिटमेंट मेळपा जाय तेन्ना मेळना आनी तो मागीर दगावता. एक्झॅक्टली तशी परिस्थिती नॅचरल कॅलॅमिटीच्या बाबतींत जाल्ली आसता. एक विशय मुद्दाम करून हांव तुमच्या मुखार मांडटलो, जो विलेज पंचायत जे पळय मटेरियल रिकवरी फॅसिलिटी पळय करता न्ही, घेता न्ही, ते म्हाका दिसता तांकां फंड्स अवेलेबिलिटी ह्या कामाक सामकी कमी आसा. हांव पयर 2-4 पंचायतींनी भोंवलो तेन्ना पळयलें जाल्यार कशें आसा की हें चड रुरल एरियेक आसा. रुरल एरियेक हो प्रॉब्लेम सामको चड आसा. कितें जाता की लोकांक तें सगळें कलेक्शन करून ते दवरचें पडटा. तें करता आसतना जर तर तांकां प्रॉपर जाय तितले फायनान्स जर हेल्प मेळना जायत जाल्यार तांकां भयंकर मोठी अडचण जाता. तेजेर थोडोसो विशय आमी हो हाती घेवचो पडटलो अशी म्हजी विनंती आसा माननीय मुख्यमंत्र्याक. त्याच प्रमाणे आमकां एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपा लागून ह्या बजेटाचो आमकां भरपूर फायदो जातलो. माननीय मुख्यमंत्र्याचें हें आसा, जबरदस्त विजन आसा की गोंयकारांक कशा पद्दतीन आमी एम्प्लॉयमेंट दिवपाक शकतले. त्या विशया लागून आनी त्या विशयाचेर जें काम केल्लें आसा त्या खातीर हांव तांकां तेंचें अभिनंदन करतां. आनी सदैव फाटल्या अधिवेशनाक हांव उलयल्लो आसा सोशल वेलफेराचेर की लोकांक ह्यो स्किमी ज्यो पळय दिता न्ही त्यो टायमली दिवपा जाय. पयशे सरकार आपल्या बजेटांतल्यान दिताच, पूण त्या टायमाक ते मेळना जाल्यार जी अडचण निर्माण जाता त्या लोकांक, ते नंतर मागीर कितें जाता की आतां एक तुमकां हांव मुद्दाम करून केस सांगता की फाटल्या विधानसभेक हांव उलयल्लो की कोण जे पळय बेनिफिट्स घेता, फॉर एग्जाम्पल आमचे गृह आधार स्कीम, आनी एक समज महिला आसा तिका जर समज तर 60 क्रॉस जाले उपरांत सिनियर सिटीजन म्हणून बेनिफीट तिका मागीर मेळटा. तो एक विशय आमी मुख्यमंत्र्या कडेन डिस्कशनूय बी केला. म्हणजे मागणी आसा तुमच्या माध्यमांतल्यान की हें ऑटोमॅटीक जावपा जाय. त्या मनशाक एप्लाय करूंक पडों जायना. एप्लाय केलें जाल्यार ताका 6 म्हयने 1 वर्स थंय मदीं गॅप पडटा
आनी तेतून भितर खूब मागीर कितें जाता अडचणी निर्माण जाता. तर हेजेर माननीय मुख्यमंत्र्यांनी लक्ष दिवचें आनी अश्यो काही ज्यो डिफिकल्टी आसता लोकांच्यो त्यो सॉल्व करपाक मदत करची. एक बरें बजेट ह्या वर्साक रियलिस्टीक बजेट जे कितें येतलें रिसीव जातलें आनी एक्सपेंडिचर जो करपाक जायो तें रियलिस्टीक बजेट हे फावटी माननीय मुख्यमंत्र्यांनी मांडलां. त्या खातीर हांव तुमचें अभिनंदन करता. स्पिकर सर, तुम्ही म्हाका तुमच्या मुखार उबे रावन उलोवपाची संदी दिली त्या खातीर तुमकांय धन्यवाद म्हणटा. थँक्यू स्पिकर सर. Kailash Pereira. Honorable Speaker, I will speak on a few topics on the general budget. First is I'm talking on infrastructure and the condition of the newly built roads and bridges. We have seen everywhere that the condition of the roads are not very good. Despite so much money being spent, our roads are not even smooth. Roads are developing cracks, and now even the bridges are collapsing. And I think it is not good that we are investing so much money where infrastructure is collapsing. There is one more thing. In PWD, there is an old saying, water, water everywhere, not a drop to drink. It's raining, it's pouring, but people don't have water in the houses for days together. आमचे सडनी आमकां सांगलां बार्देस तालुका 2 दिसां उदो ना म्हूण. तिसरे दीस जाले आयज पासून उदो ना. हांव नेना लोकांक कितको सोंसू जाता. लोक आमकां फोन मारता परत परत, सर कितें जालें, आमचेर कितें आन्सर दिवपाक जाता. डिपार्टमेंटाक फोन केल्यार हें पंप फेल जाला, तो पंप फेल जाला, आनी हें प्रॉब्लम सगल्यांक जाता, फूल बार्देस तालुका. सो आय थिंक इवन जोशुआ यू विल agree with me on that. So I think that I believe, म्हाका दिसता एक syndicate आसा, ते उदका टँकराचे syndicate आसा, ते बिझनसाक चालू करतले in connivance with the engineers, and that is how they will profit, and so that they will make business even in the rainy season. आमचे मायकल लोबोनान सांगला, there are good roads. एक सायडीन प्रेस केला, दुसरे सायडीन चॉप केला, आनी तो म्हणटा we have to find out why so many accidents. मायकल लोबो, तू नाशिल्लो तेन्ना मायकल लोबोन सांगला, एक सायडीन प्रेस केला, दुसरे सायडीन चॉप केला. तुमचो मायकल लोबो म्हटलं म्हणून म्हणले तो सध्या आता तुमच्या सायडीन आसा. आनी तेणें सांगला हायेस्ट नंबर ऑफ फेटॅलिटीज म्हूण. आतां तो ते सायडीन बसून सांगता जाल्यार सामकें लॉस जाता. आनी ऑनरेबल CM आनीक एक सांगता, तूं नाशिल्लो तेन्ना आनीक कितें सांगलें तेणें म्हणल्यार आतां एजंट येतात म्हूण फायली पास करपाक. गेले त्या पाटी सांगलोले ब्लॅक सूट घेवन येतात म्हूण लोक, and they are interfering with the government policy decision. आतां तूं म्हणटा एजंट येतात म्हूण फायल पास करपाक. हें लॉज. When it is somebody from the ruling dispensation who talks like this, it is honestly total shame. I respectfully submit, Honorable Speaker, that the budget lacks focus on generating jobs for our people. कित्याक एक budget focus आसपाचें, फकत salary फारीक करपाचें न्ही, आनी only infrastructure development or repair or maintenance. It has to focus. म्हाका याद आसा, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान 2022 एक टाय अप हें केलो तेन्ना, सायन केलो तेन्ना MOU, तेन्ना म्हणल्यार एड्युकेशन हब करतलो म्हूण. मागीर 2023 म्हणल्यार परत एड्युकेशन हब, 2024 परत एड्युकेशन हब. आय एम विथ यू विथ इट. आय बिलीव दॅट वी शूड हॅव एन एड्युकेशन हब, कित्याक आमकां बरें बेनिफीट जातलें. आनी having these education hubs can even be in remote places, because you will give not only the boost to the rural places. Huh? Oi. Oi. Okay. आता तुम्ही कायदो चेंज केलो, आता कन्स्ट्रक्शन लायसन्स 1 म्हयन्यान दिना जाल्यार BDO. हय ना, कितें हांव म्हणटा, नॉट ओनली सेटिंग अप institution, if you can collaborate so that you can have, as your vision was, educational hub, not simply institutions.
which can coordinate with one another to give this kind of, if you provide that basis, because you have land, you can give that. Like how we had this Bambolim, this thing where all these educational institutions are together. Like this, you can create a hub and give that so that it can move in from arts, literature, engineering, or even skill development, whatever way you want it. But this, if we have this kind of a foundation, our children don't have to go out of Goa. Then they don't have to have education outside Goa, which is also difficult, expensive. And then parents are worried, burgin kit kottat thinga. On transport, Goa miles magi oloitlo, not this time, but on the demands day I will speak because that will be a little lengthy. Honorable Speaker, I think that in Mapsa bus stand amche bharpur developments hai, and I think we need to have better infrastructure. Fakat ek shared ha tinga, and I think Honorable MLA of Mapsa is also here, who will be on board with me to make that demand so that we can have something. Clean asti mun kai na facility. Nothing helipad pasun kelo tumi. Ata I think now that it has been put, I think we can do something, because Mapsa is the hub for TV railway station, even Mopa, even amche from the Perne railway station. People are coming over there, and that is the central hub for any person, not only Bardes Taluka, but even tourists, which can come from Mapsa and then they can move around. There is one thing which I have noticed to me, Mulda te Kadambache, electric vehicles. Electric vehicles may be welcome because of this green movement. But te electric vehicle olde astat, and amche rostyan bosnat. I request kelo tanna. But allole amka ek bus, te node tankle, lokan basi tamboile, conductor malle, my re murpa lagle amay inat mona, te bus bonzale magi thinga. Kita aw sangta ti olde bus, look happy. Bito aspa bori bus ahamon, mon zaina magi. So I think that please focus on giving this. Kita amge old fleet aate kadambache scrap kono potoli. I think if you auction them, you will get at least some scrap value. But don't put them kita bus mold is aler. Lok amko phone mata ki bus na mon. This is common. This is not just in my constituency. Everywhere it is happening. So I would request that please give some this thing, make some allocation for getting these other regular buses also. On the health sector, the Chief Minister had assured generic Jan Aushadhi Kendra. What is the status? Because that was something very good also, but we have not got anything on that. Ata, on the river navigation, tumi janat ki lok ashile against the Sagarmala project because boy asa ki it will promote coal transportation. But tumgot podel zalya te amche bands ahat te along the rivers, amche Mapsa river side in, Noe side in, band ahat te sogle futtat. Ani band repair konna time ma shetan bito udo yata. Ma shetkar bo adkottat, rottat kita poish gaile, shet kele, shet roile, kai zaina magi, kai mena tenka, sogle kusta magi. So I think that we have to have something which we have to do it. Amche ramps ahat te, ferry ramps. They have to be repaired. Some of them are very dangerous. And even some amenities must be provided at the ramps. And I believe that amchi ferry boat pasun mache increase korpachi. Row boat and teso na kam. Just a simple ferry boat will be enough for us. In panchayats, I think there should be a bigger budget allocation. Kita 7.5 crores will not be enough even for 10% of the pending proposals. I believe also, amge gawant musundiche sites hai. Because crematoriums have to be there. People otherwise are having fights. And people are not getting decent burial places. And I think through the panchayats we can have this common burial sites. And we can have this for community halls and playgrounds. Zilla panchayats were promised Zilla Bhawan. But I don't know what is the status of this Zilla Bhavan. In RDA, 16 crore project was announced of Goa Bazaar. This project was announced in 2018 with 55 crores. In 2023, you proposed to construct Goa Bazaar project at Mercedes
at a total estimate of 53 crores for allowing selling opportunity to our self-help groups. Then RDA Minister Gowde announced project is being constructed by GTDC for around 22 crores on the lines of Guwahat. So GTDC is also building Unity Mall of 132 crores. Now how is Goa Bazaar going to be different from Unity Mall and Guwahat? Ki त्या सगळे हाडले जाल्यार they are going to have the same purpose. 3 projects. Because they are all meant to sell Goan handicraft and other traditional items. In Industries Department, एक proposal गायल्लो that you will have a residential hostel for workers. In केन्ना येल ना. Then it was proposed in last year to allocate plots in industrial areas or in the vicinity of industrial areas for building of hostels and commercial outlets. This is a shift. Kita, you all were going to have the residential hostel for workers. Now you all are giving plots. In these plots, tumki yaad astole that there was in IDC plot kelle for SEZ. And SEZ che borpur real estate company upa lagle. So if you start making plots like this, by saying that you're giving it for hostel workers and commercial buildings, for hostels and commercial outlets, Porat real estate is going to come by the back door. You spoke in information technology, there was this idea of digital nomad and co-working spaces to attract traditional IT companies. But even if the idea is good, what has been done? Because people come here not to work, people come here for sun, sand and sea. So what are they going to do and how are we going to do it? In environment, Honorable Chief Minister had proposed to carry out noise mapping. Honorable Chief Minister, you had suggested noise mapping to identify hotspot sources. Now, what is this noise mapping and why not live installation, live ambient noise monitors? Because when you have live ambient noise monitors, I think it will be live directly recorded with the... Yes. In Women and Child, we have a Women and Child Commission. But with great respect, I don't feel they are doing their job well. I don't think they are even performing. Because what matters need to be taken up by the commission is not being taken. Even in case where there were some male inmates in Kolwale jail, Bailenge Sally Geltenna, they never even took up this issue. Human Rights Commission took it up and gave justice. North Goa Collectorate, the Revenue Department, was supposed to be set up in Mercedes. I don't know what is the state. Honorable Chief Minister, आता एक book launch केलो, Kill Bill म्हणलोलो. It is about spellings, books on spelling in Marathi. But I don't know, is it a government book or it is a private book? Government or private though? Kill Bill, आता release केलो तो. With the government. ते पडोवपाक जाय आसले. तूं हांव नेणा तुमी पडोयल जाल्यार. One for the Honorable Speaker, one for the Honorable Chief Minister. I think some proofreading mache korum pota before you release it. It is supposed to be in Marathi, I think. I guess it's in Marathi. Just pass that copy. I think our spelling of Marathi only is wrong. Martha hi mulla thinga. Tin choila? To photo tumi gaila to ain karda ne print kala. If a book on spellings is going to have on its cover a misspelling, I think you better. In the education sector, Honorable Chief Minister, I request that primary schools are very unsafe. Some of our primary schools, and especially in my constituency. Ceiling parts are falling down, washe gele, nole podle. So if we can do something for making these repairs, I will specifically
give you all those. Only 3 schools at least if you just can look into it. I'm not saying major works, but at least if something attended, it will that tantoka. Thank you. And in skill development, I make job fairs kelle. Whatever the government tries to do for this, I think that if we can try to see that secure the jobs for the children who are going for the job fairs, otherwise it becomes a wastage of money. Sorry. नमगे झाले, just one. सभागृहाचे कामकाज एक 10 मिनिटांनी वाढायचं. In job fairs, we are spending money, a huge amount of money, inviting so many companies, having the whole thing on the ground, and sometimes even giving food and snacks and all to the people. But the resultant, I think, before you start the job fair, you should be able to know how many jobs are there in offering so that you will be able to make. Kita line lagtat tingane kona kain job mena finally. And if they come only on contract or just for a short period of time. Magi tenkan gara dattat. So I think that this can be done. And if we look at all this, one small request I have, Honorable Chief Minister, ki jata amche band ahat te, we start the work by WRD. WRD mage officers sogle estimate kotat, soil conservation takes it over. There are notified bands and there are non-notified bands. Notified, yes, Agriculture Department will take it. But there is certain value, I think, which now soil conservation is taking. So they start the work, soil conservation takes over, and the file keeps rotating for 2 years. That side in Sheta kabar jatat. Even I will give you files where everything was approved, you got everything done, but finally file just simply came back for no reason. Please make sure that this is streamlined, so that if whatever is being done by WRD, let it be done by them. If it's by agriculture, let it be done by them. I'm not saying give here or there, but let it not be duplication of work. Then they come back, they start looking at the whole thing, they come again for inspections, and tessa gunan file thing out. Because if we are saying we are promoting agriculture, if we expect an output to increase, then I don't think that we require to put this in circles. I'm obliged. Yes. ओके. सभागृह मुखार आनी कांय कामकाज नाशिल्ले कारणान की सभागृह मंगळार 16 जुलय 2024 सकाळी 11:30 स्थगीत करता.